सगळ्यांनी उभे राहूया. बापा सर्व यामी एकटाय झाल्या भक्ती राणी मना उतरले आयको आमका समर्पो पवित्र बलिदाना येया गव्यासरी कास्ताया उल्लास प्रिय दिवा गीता गायानी अर्घा दिव्या ताने दिल्या सरकारा येया गव्यास रेखास्ताया उल्लास प्रिय दिवा गीता गायानी अर्घा दिव्या ताने दिल्या सरकारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. आमच्या फिरगेजेच्या रुपाल्या जुबलेवा संदर्भी 2 दिसाचो दैवीक काकुलताचो आटाव हांगासर आसा केला. एका कुटुंबाच्या स्पिरितान सोम्याच्या जेवणांत वंटेली जावं आमी सोम्याचे वेदी बवरी सांगाता जमल्या. आईची देवस्तुती आमकां पुन्हा जिवन जेजू गवळी जावन आमकां भेटता, सांबाळता आनी सस्नीक जिवीत दिता म्हणलो संदेश दिता. बरो गवळी आपल्या बोकऱ्यांक नवान वळखता, तांकां बरो सरोव दिता, सुकून गेल्यांक पाटी हाडटा आनी तांचे पासो जीव दिवंकय तो मुखार सरता. जेजू बरो गवली आनी आमी ताच्या हिंड्याच्यो शेळयो. ताची वळख धरून ताणें फावो केल्ले जिवीत भरपूर मापान जिवंक निरंतर प्रयत्न करया. आज आमी देव आपोवणेचो आयतार संभ्रमतना आमच्या कुटुंबांत हांव देव आपोवणी फुलोव नेमच्याक आनी पवित्र सभेंत क्रिस्ता सारके बरे गवळी आमकां मेलच्याक मागया. तशेंच ही रिती चलोवन व्हरच्या आनी हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या मनादीक बाप अल्बन डिसोजा आनी ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा तशेंच हांगासर ह्या रितीरेन हाजीर आसच्या पेरवै फिरगुजेच्या सर कुटुंबा पासत आनी यात्रिका पासत पिडेस्त भावा भयण पासत तशेंच पयशेल्या गांवांत हांव ऑनलायन मुखांत्र ह्या रितीरेक हाजीर जमच्या सर पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. दैवीक काकुळत मागोवंक देवाच्या वडा काकुळतीन जिवानपणाच्या संतोषान आमी आसाव. देवा बापान वर्ती काकुळत आपल्या पुता मारिफात आमचे थंय दाखयल्या. जेजू जिवान जायना तुलो जाल्यार आमी कोणूच आसनासल्या. देवाची काकुळती इतली वर्ती की ताच्या काकुळतीचो अनुभव जोडिल्ल्या आमकां ते समजता. हांगासर आमी ह्या सांजेच्या वेळार आनी तशेंच फाल्यां पर्यंत देवाची काकुळत जोडूंक आमी आयल्या. जिवान जेजू आमचे थंय आपली काकुळत दाखयता. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाच्या वडा काकुळतीन कुडी आनी आत्म्याची भलायकी आमी जोड घेवया. देव आमचे थंय काकुळ दाखयता. ताणें पातक्यांक बोगशिलें, कोड्यांक देश चलय, तोट्यांक चलाशें केलें, मेल्ल्यांक जीव केलें. 2000 वर्सां आदीं देवा बापान दाखयल्ली तीच काकुळत
आज या राती आम्ही जोड घेवया आणि ह्या मारिफात जेजूच्या जिवांत पडसो अनुभव जोडूंक जायची कृपा आम्ही मागया. मिसाचें बलिदान वरती काकूळ चोडूंक एक अवकाश थंयसर आमकां देवाच्या उतरांत काकूळट मेळटा. ह्या पवित्र बलिदानांत काकूळट मेळटा. आमकांच आमी समर्पण दिल्ल्या मारिफात काकूळट आमी जोड घेता. बरी भलायकी जोड घेता. देखून ह्या मिसाच्या बलिदानांत फोव ते परी वांटो घेवच्या खातीर 2000 वर्सां आदीं त्या दोंगरार जेजून मीस पेटयतना म्हणजे ताणें मीस आसा केलें. त्या 2000 वर्सां आदीं 5000 लोकांक वाडटना ह्या दादोशी करतना तांची तान भूक ताणें थांबयतना देवाचे उतार दिवच्या पयलें हजर आशिल्ल्या लोकां थंय आपली काकूळट ताणें दाखयली. पिडेस्तांक ताणें आपुडलें, पातक्यांक ताणें आपुडलें, बरें केलें. आज हे मिसाचें बलिदान पेटोवच्या ह्या वेळार ह्या दोंगरार आमी आसा. ह्या दोंगरार देवाची काकूळट आमी मागया. हर एकल्यांक जेजू ह्या घडये आपडूं दी. हर एकल्यांक आमकां पवित्र आत्म्यान भरों दी. थंयचे अभिषेक आमकां करूं दी. हाडिल्ल्या पिडेस्तांक ताणें आपुडलें आनी बरें केलें. आमी एक ना अनेक रितीन पिडेस्त जावन आसा. ह्या प्राजताच्या ह्या वेळार पातकां बोगसूंक देवाची कृपा मागया. सर्व पातकां बोगसतना आमची पिडा गूण जाता. जाकोबाच्या उतरा प्रमाणे कोणी तुमचे मध्ये पिडेस्त आसा जाल्यार तो याजक आपोवं दी. याजक ताका तेलान मागोवं दी. ताची पातकां बोगसतना पिडा गूण जाता. देखून आज तावन फाल्यां पर्यंत हांगासरी रेतेरी चलतना ह्यो प्राजताचो आटोव करतना आमची पातकां आमी वळखुया. पातकां बोगसल्ल्या शिवाय देवाची काकूळट आमकां मेळना. देवाची काकूळट आमकां मेळिल्ल्या शिवाय आमच्या कुडीक भलायकी लागना. देखून पातकांचे बोगसाणें मागया. ही रेतेरी हो आटो हो नियाळ अपूर्बायन जावच्याक पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी भरच्याक. देवाची पवित्र आत्म्याची देण्यांनी आमी भरच्याक ती कृपा मागून घेवया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबून जगण्या वचून सांगता मनान चिंतून मुद्दाम सरून वायट गजाली बरी सरून हांवें जायती पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या पुस्तकाचे वचनां संवादले सगळ्या लोकांक करिताना आनी तुमकां बाबा म्हज्या सगळ्या रक्षा सेवेस्परा देवाची विनंती करात प्रार्थना. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूंक आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाचें जिवीत फावो करूंक. सोमिया काकूट सोमिया काकूट क्रिस्ता काकूट क्रिस्ता काकूट सोमिया काकूट सोमिया काकूट. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उंचोली आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सद्विचाराया सर्वविधान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता. सोम्याचे ख्रिस्ता पापाच्या एकल्या स्तोता सोमिया देवा देवाची शैली तू संसारा
पोचलाय आमचे मागणे मानून घे दिव्या पवित्र त्या सांगाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थया देवा आमच्या बापा तुझ्या नावान ससनाच्या जिविताविशीं आमकां सोलोवन व्हरून जेजूक तुवें तुज्या शेळयांचो गवळी करून धाडलोय ह्या शेळयांच्या हिंडांत सर मनशां एकठांय जावची ससनाचें जिवीत सुभामपणान तांकां मेळचें म्हणून जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें तर सौमेस मनशांक ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हिणांत भितर सरून ताचो ताळो आयकोन घेवंक ताचो पाटलाव करूंक जिविताचे जराशी पावन कृपा दी म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन देवदूताच्या क्रिस्त्या पुस्तकांतले वसा तवळ पावल आनी ताचे संगाती परगे तांव तांचे पयल मुंदारून पिसिदियांतल्या अंतियोक शाराक पावले हांगा एक सबत दिसा सिनागोगा भितर सन थंय बसले सभा समता सुदेव भितरले आनी आयल्या वार सुदेव धर्माक परतल्या भितरले जायते जण पावल आनी बार्नबासाचो सांगात धरून गेले देवदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाचे कृपेन ती रावूंक तांणी तांकां उमेद दिली दुसऱ्या दिसा सडुणे सगळे शारास देवाचे उतार आयकूंक जमा जाले पूण लोकांची कट पळोवन सुदेव मोसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले तितल्यार पावल आनी बार्नबास कांय पाटी फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले देवाचे उतार पयले तुमकां कलीत करची गरज आसली पूण तुमी ते इन्कार करून सस्ती जिवीत तुमकां फावूं न्हय म्हूण लेखताक जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगता आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतता तशें करून सर्वेस्पणास आमकां ताकीद दिल्ली आसा पृथ्वीच्या पंता पर्यान बाचे बाचे हाते तूं जमच्याक हे राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुमकां नेमला हे आयकून सुदेवने आसलेले संतोसले आनी देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली सस्ती जिवितां नेमलेल्या सुमेस्तांनी सतमानले अशें सुम्याचे उतार त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारले पूण सुदेवानी थोड्या भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शहराच्या मुखेस्तांक सलवायले आनी पावला आनी बार्नबासाचेर खटकाय उडयली शकी आपल्या प्रांतांतले तांकां दंडयले देवदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयांची दोर पापडली आनी ते इकोनियाक भायर गेले पूण सी संतोशान आनी पवित्र आत्म्यान भरले देवाचे उतार
सर्वेस्पराक जय जय म्हूण ये पृथ्वीये उल्हासांताची सेवा कर संतोषान गितां गावून ये ताचे समर आमी तासलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो सर्वेस्परस देव म्हूण जाणा जाया तो आमचो रचणार आमी ताची जावन आसाव आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. उगडापण पुस्तकांतले वसाप हांवें सुवावन कोणाच्या निमेसूंक सादिना तितलो वोट एकलो कसो मोदेकलो तांतू सर देसा बसांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो तवल तांणी म्हाका सांगलें तो वोट आकांत उतरोवन आयलेले म्हळ्यार हेंच ते तांणी आपले दगले शिलयांच्या रक्तान धुल्यात आनी दवे केल्यात देखूनच ते देवाच्या सिंहासना समोर उबे आसात दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा करतात सिंहासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता तांकां ह्या फुडां ताण भूक लागची ना सुर्याची किरणां वा दाव मरचो ना कित्याक सिंहासनार आसलेली शेली तांचो राखणो जातली तीच तांकां जीव दितल्या उदकाचे झरीसरशी व्हरतली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटलो देवाचे उतर हे Hallelujah. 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 Sabduzo jividinso vato vusadaita काळी तुझी तो संतोषता साके वाटेन चलयता हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू सांजोवंक परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता त्या वेळी जेजू म्हणालो म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात हांव तांकां सासनीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नास जावचे नात म्हज्या हातांतलें तांकां ओडून काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सगळां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यांनी जावचें ना हांव आनी बाप एकच. देवाचे उतर हे
क्रिस्तांतय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, पास्का फेस्तांतल्या उपरांतल्या आयतारा देवाच्या काकुळतीचें फेस्त, देवी काकुळतीचें फेस्त आमी आचरण करता. देवाची काकुळत अपार. देवान इतली काकुळत दाखयली की इजिप्तांतून फाटी आयिल्लो लोक इस्रायल पदकान पडलो. देवान इतली काकूळ दाखोवन शेतां बाटां पणगेल पडलें ती रुतां केली. पडलें देव टेंपल जेरुसलेम परत बांदलें. 40 वर्सांच्या तांच्या पयणा वेळार मान्ना काण दिवन तांकां पोसलें. 40 वर्सां तांकां आकाशांत तें पीठ दान तांकां खावंक दिलें. कडपांत उदक जरी फुटोवन उदक दिलें आनी देवान त्या लोकां थंय काकूळ दाखयली. फाटी आयिल्लो लोक पातकान पडलो. देवाक विसरोवन सोडलें. देवाचे कायदे तांणी मोडले. अन्य कुड्ड्या देवाची पुजा केली. भांगाराचे वस्त्र करून ताका पुजा केली. देवाच्या काकुळतीतावन पयस केले. पूण देवान तांकां सोन घालेना. देवान तांचे थंय काकूळ दाखयली. देव तांचे थंय बिरमोत पावलो आनी तांकां परत मोइशे मार्फत, जोशुआ मार्फत, आरोना मार्फत देवान वर्त्या तरान काकूळ दाखयली. जुळाव सवांजेल अध्याय 3 ओळ 16 म्हणटा, देवान संवसार असो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. ताका पातये येतल्या, ताका सत मानतल्या, कोणीय नाश जायनाये, बागार सस्तीक जिवी जोडी जाय म्हणून देवाची खुशी जावन आसली. देवाची काकूळत मागतल्या हर एकल्याक, बॉक्साने मागतल्या हर एकल्याक सर्ग लाभा जाय, सस्तीक जिवीत लाभा जाय, ही जावन आसली बापाची खुशी. देखून देवान इतली काकूळ दाखयली की देवच मनीस जालो, आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची काकूळत वर्ती जावन आसा. देवाची काकूळत एक कल्पने न्ही, ही कल्पीत न्ही. तें इज नॉट इमॅजिनेशन म्हणटा हांव, इज नॅचरल, स्वाभाविक. देवाची काकूळत स्वाभाविक जावन आसा. पाप फ्रांसीस म्हणटा, एक मनीस वारें नासतना थोडे दीस या थोडे वरां वारें नासतना जियेत, उदक नासतना थोडे दीस म्हणी जियेत. पूण देवाची काकूळत नासतना, विदाउट मर्सी ऑफ गॉड, एक सेकंड मनीस वांचना. जर तर तुमी थंयसर बसल्यात, ह्या मिसाच्या बलिदानाक, ह्या रेतेरेक, ह्या आठोवाक, ह्या नियाळ्याक तुमी आयल्यात, देवाची काकूळत मागून आयल्यात, देवाचे बोगसाणे मागोवन आयल्यात, देवाच्या काकूळतीन बरी भलायकी जोडूंक आयल्यात, देवाच्या काकूळतीन मोतीक समाधान जोडूंक आयल्यात, देवाच्या व्हडा काकूळतीन बंदडे बंद पासत हांव सुडका जोडूंक आयल्यात, ती देवाची काकूळत. हांव हांगासर उबो आसा जाल्यार, तुमी थंयसर बसून आसा जाल्यार देवाची काकूळत. देवाची काकूळत नासतना पापा फ्रांसीस म्हणटा, एक मनीस एक सेकंड, एक वरां चड, एक घडी चड, एक सेकंडी वाचना. देवाच्या काकूळतीन मात आमी वाचता. आमकां बळगना जावंक पुरो, आमकां देवाच्या काकूळतीचो अनुभव ना जावंक पुरो, पूण देवाच्या काकूळतीचो अनुभव वर्तो जावन आसा. देवान आमचे थंय दया दाखयल्या, आमचे थंय दया दाखयल्या. देखून हांगासर ह्या थळार आयच्या दिसा आमी आसा देवाच्या काकूळतीचो नियाळ करूंक.
जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या फेस्ताचो अनुभव आमी जोडला. हे 50 दीस देवाच्या काकुळतीचो आमी नियाळ करता. आमी त्या पास्का फेस्ता दिसा आमी वाचपाक वाचले पोरण्या सोल्ल्यान कितें घडलें म्हणून देवाची काकुळतीन आमी कितें आयकल्लें. देवान आमकां एक अवकाश दिला देवाच्या काकुळत जोडूंक. आसलो एकलो जॉन गिल्बर्ट म्हणून, तो इटलींत वस्ती करतलो. ताच्या बापायचें नांव फ्रांसीस आल्बर्ट. तो फ्रांसीस आल्बर्ट आफ्रिकांत काम करतलो. ताचें काम काले जावन आशिल्लें गे म्हळ्यार मनशांक तरणाट्यांक धरचें आनी तांकां अमेरिकाक बॉन्डेड लेबर्स या गुलाम जावन धाडचें. मानवा काडला सागणे म्हणटात तांकां कन्नडान. मनशांचें सरपाण करचें, मनशांक सरचें. आनी हे बापूय काम करनासलो आनी हेंच बापायचें काम पूत शिकलो. कित्याक म्हळ्यार तो वाडटा आसतना ताची आवय सरली. एकलोच पूत तो हो जॉन गाल्बर्ट, एकलोच पूत. देखून आवय सरली, देखून कालें काम करचें कळोना. बापूय आफ्रिकांत आसलो, देखून तोय आफ्रिका गेलो. आफ्रिकाक वचून थंयसर ताणें काम केलें तितलेंच बापायचें. मनशांक सरचें, तरणाट्यांक सरचें आनी धरचें आनी तांकां आफ्रिकाक तावन अमेरिकाक सागसूंचें. आनी हें काम करनासल्या ताका कितें जालें. एक दीस तो बोटीर एका 50 जाण तरणाट्यांक बोटीर सागसितना दर्या मदें वारें वादळायलें. आनी ह्या वेळार जायते उदक त्या बोटी भितर रिगलें. बोट बुडोवंक जाली. ह्या वेळार कितें करचें म्हणून जॉन गाल्बर्टाक समजोवना. देखून तेणें धांवलो तो निमाणें ताणें दिंबयेर तो पडलो. कित्याक बोट बुडली जाल्यार सगळें मेल्ल्या बरीच. देखून दिंबयेर पडलो. सोम्याक ताणें उलो मारलो आनी सोम्याक तो म्हणलो, सोम्या म्हाका एक अवकाश दी, म्हजी तें काकूळ दाखय, म्हजी बिरमत पाव, म्हाका एक अवकाश दी. जर तर हांव वाचलो जाल्यार म्हज्या ह्या 50 जाणांक हांव सोडटलो आनी हांव तुजे खातीर काम करतलो, तुज्या नांवा खातीर काम करतलो, तुजी सुवार्थ हांव परगट करतलो. देखून म्हाका वाचय आनी म्हज्या ह्या सांगात्यांक वाचय. हांव तुका दिल्ली बासवणी जारी करता, देखून म्हजें तें काकूळ दाखय. आनी त्याच वेळार ताचें मागणें देवान आयकलें. दर्यो शांत जालो. उसमळ दर्यो शांत जालो आनी बोट तडीक येवन पावली. बोट तडीक हाडून आयलो. बोट तडीक पावली. 50 जाणांक ताणें सुटका दिली आनी दिल्ल्या बसवणे प्रकार जॉन गाल्बर्ट एक आंग्लिकन याजक जालो. सेमिनरीक भरती जावन एक आंग्लिकन याजक जावन ताणें दिल्ली देवाची बासवणी ताणें कितें म्हळें, म्हाका एक अवकाश दी, हांव दिल्ली बासवणी जारी करता, म्हजी तें काकूळ दाखय. देवान ताची तें काकूळ दाखयली आनी एक वर्तो आंग्लिकन बिस्प तो जालो. तो जावन आसा जॉन गल्बर्ट. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, ताचे तें अनुभव जालो, मागण्याचो अनुभव. मागण्याच्या अनुभवान जेजून ताचे तें दया दाखयली, काकूळ दाखयली आनी त्या पुनर्जिवान जेजूचो काकुळतीचो अनुभव ताचे तें जालो. अवकाश. आज आमी हांगासर आयल्या, देवाची काकूळ जोडूंक आमी आयल्या. न्हय गी कितें गी जाता म्हणून न्हय. देवाची काकूळ, देवाचो अनुभव, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव जोडूंक आमी आयल्या. हो संतोश आज ही नव्यान ही इगर्ज जाल्या, देव मंदिर जाल्या,
देवान काकूळ दाखयल्या देवाची कृपा आमकां जाल्या देखून आमी संतोशान आत्मीक तरान तयाराई करच्याक वो आत्मीक आठव करच्याक देवान केल्ल्या उपकारांक अर्घां दिवच्याक देवाची काकूळ जोडल्याक देव मंदिर म्हळ्यार केवल हे बांदप मात्र न्हय आमचे अध्यात्मीक स्पिरिच्युअल वाडवड वर्ती जावन आसा भाव बांदवपणाचे स्पिरितान जियोवचे फिरगज कुटुंब बांदचे देवाची काकूळ तूं जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या काकुळतीक आमी आज साक्ष दिवंक जाय देवाच्या वर्त्या काकुळतीक आमी आज साक्ष दिवंक जाय म्हणून देवाचे उतार आमकां उलो दिता हांवें एक फावटी हांवें सांगिल्लें आसा मस्त फावटी फालमाडी वेलंकणी मायच्या त्या पवित्र थळार आसल्या त्या वेळार थोड्या वर्सां आदीं सांजेर मंगळाराचो दीस मंगळाराचो दीस तो सांजेच्या वेळार एक स्त्री आयली फादर म्हणलें कितें जालें बाये म्हजो घोव हुशार ना फादर दयेकन फाल्यां सकाळीं तुमी येवन मागणें करयेत की म्हणाली हांवें म्हळें जायत हांव येतां फाल्यां सकाळीं येतां मीस हांगासर आसा 7 वरां मीस ताचे उपरांत हांव येतां म्हळें जायत म्हणाली आनी गेली दुसरे दिसा 7 वरां मीस जालें मीस जाल्या उपरांत ती आयिल्ली आनी हांव तिच्या घोवा खातीर मागोवंक गेलो तिचो घोव मणिपाल आस्पत्र्यांत ICUंत आसली फाटल्या एका म्हयन्यांत जावन तो विशेष पिडेन कसतालो देखून वाटेर वेताना तिणें सांगलें फादर तुमकां गजल सांगूंक आसा कितें जालें बाये हांव विचारलें फादर म्हजो घोव तितलो बरो न्ही फादर म्हजो घोव हांवें एका उतरान सांगचें जाल्यार एकदम कठीण मनीस 20 वर्सां तावन तो मिसाक वचना फादर 20 वर्सां तावन तो मिसाक वचना मीस म्हणलें ना ताका आनी तो पवित्र सभेचो विरोध याजकांचो विरोध धार्मिकाचो विरोध मीस मागण्याचो विरोध घरा तो कुटुंबाच्या मागण्याक येना मिसाक मागण्याक तो वचना जर तर आमी रेतेरेक मागण्याक कुर्सावाटेक वाड्या जमती गेलो जाल्यार आमकां तो गाळी सोवता आमकां तो उलयता आनी अन्या देवाची कुड्ड्या देवाची तो पुजा करता घरा कितेंगी हाण तो बांदता नानातरच्या कोंबेटाक यक्षगानाक ताका आकापुरा वेता आनी बलमेय सरूंक तो वेता घरा एकदम पियोन गालटो करता पाद्रपांक विरोध तो विलता आनी हांव समजता ताका देवान दिल्ली शिक्षा गी कितें गी फादर ताचे खातीर तुमी मागा जायत पे हांव म्हळें देव काकुळदार देव व्हरतो काकुळदार देव बिरमोत पावता देव केदींच सण घालिना अशें आमी मणिपाल कालमडे तावन मणिपाल वेच्या त्या वेळार लागीं लागीं पावलें हांव आस्पत्रे लागीं पावतना हांव गेलो ICU गेलो आनी थंयसर पावतना तो आसलो म्हळ्यार न्हिदोन आसलो म्हाका पळयलेंच ताणें हात जोडले आनी दोळ्यान ताच्या दुकां देंवलीं नर्सांनी कर्टन घालें त्या वेळार तो म्हणूंक लागलो फादर म्हाका तुमच्या लागीं उलोवंक आसा कित्याक म्हळ्यार फाटल्या एका म्हयन्यांत हांव ताची पिडा कळनासली ताच्या आंगार सूज आसली आंग सुजोवन गेल्लें कितलें टेस्ट केलें MRI केलें स्कॅन केलें फाटल्यान पाटीच्या कोण्याचें उदक काडलें पिडा मेळनासली वखदां लागनासलीं खंयची वखदां दिवची म्हूण कळनासलें आनी ह्या वेळार तो म्हणूंक लागलो फादर हांव एक पातकी जावन आसा फाटल्या 20 वर्सां तावन मीस मागणे रजार खंयचेंच ना फादर सगळी ताच्या जिवितांतली काणी जाल्ली गजल ताणें सांगतना ताच्या दोळ्यांत हांव दुकां देंवतलीं हांव मरोंक तयार आसा फादर एक फावटी म्हाका बक्षिया तो मागा लागलो म्हजे हात धरन म्हणूंक लागलो म्हाका बक्षिया म्हणून म्हजे हाताचो उमो ताणें घेतलो हांवें ताका कुमसार केलें प्राजीत दिलें अब्सोल्युशन दिलें आनी ताका तेल आयलें
आनी ताचेर माथ्यार हात दवरून कुरीस दवरून मागणें केलें आनी हांव वेता म्हणें ताणें बेसांव मागलें आनी हांव आयलो फाटीं. तो बुधवार असो दीस ब्रेस्ताराच्या दिसा सांजेच्या वेळार हांव इगर्जेंत आसतना ती स्त्री ताची पतीन परत आयली. कारार्थान देवली. फादर म्हणली. हांवें कितें जालें म्हूण चिंतलें. येतना फादर फादर कितें जालें बाये, तुमकां एक गजल सांगूंक आसा फादर. कितें जालें विचारलें. फादर तुमी काल पोर मंगळारा भोरपी काल सकाळीं म्हज्या घोवा खातीर मागोवंक येयल्यात वय. कसो आसा तो. कितें सांगचें फादर. तुमी मागोवन गेल्या उपरांत कुमसार करून जाल्या उपरांत कावन्सिलींग करून जाल्या उपरांत मागणें करून दिल्या उपरांत म्हजो घोव बरो जालो फादर. डॉक्टरांनी परीक्षा करतना ताचे उपरांत ब्लड टेस्ट करतना ताचे उपरांत रगत काण पळयतना ताचे उपरांत सगळें टेस्ट करतना ताची पिडा करी म्हूण कळ्ळें फादर. कालच्या दिसा ताका वखद स्टार्ट केलें. वखद स्टार्ट केल्लें ताची पिडा गूण जावन आंगाची सूज देंवन देंवन आयली. सांजेर ताणें एका म्हयन्या उपरांत पोटा केलें फादर. आनी आज दनपारां ताका एका म्हयन्या उपरांत ICU तावन वार्डाक शिफ्ट केला. वखद ताका लागता आनी तो म्हणलो फादर वच कलमडीच्या पाद्रापाक वचून सांग. पळया मोगाच्या भाऊ पिंड देवाची काकूळत पळया. केन्ना तो पाताक वळखलो गी, पाश्चात्याप पावलो गी, प्रायजीत ताणें केलें गी, देवाक सरेंडर जालो गी, देवाची काकूळ ताका लाभली. आनी आज मोगाच्या भाऊ भयणीनो फाटल्या 20 वर्सां बंदडेन बंदपासान खोटेपणान अन्य देवाते पुजा करनासलो तस्सो व्यक्ती आज एका वाड्याचो गुरकार तो जावन आसा. एका संघाचो अध्यक्ष जावन आसा. एका सकाळी तो सांजे पर्यंत इगर्जेंत तो याजकाची सेवा करता. याजकाच्या गरजांक पावता. मोनियाराच्या गरजांक तो पावता. आनी वर्ती सेवा तो पिरगजेक आपल्या लोकांक तो दिता. कुटुंबाक तो वर्तो जावन आसा. ताच्या कुटुंबाक समाधान आयला. ताच्या बायले भुरग्यांक ते समाधान आयला. होगडायल्ली काकूळत देवान ताचे ते पाठी दाखयल्या. आज तो वर्तो सुवार्थेगर जावन आसा. ही नेंगी देवाची काकूळत. हे नेंगीत पुनर्जिवंतपणाच्या जेजूच्या खऱ्या काकूळतीचो अनुभव वय. आज देवाची काकूळत अपार जावन आसा. देखून देवाचे उतार म्हणटा देवाची काकूळत एक इमॅजिनेशन न्हय. देवाची काकूळत एक स्वाभाविक जावन आसा. ही स्वाभाविक काकूळत आमी बघूंक हांगाच आसा. देवाच्या काकूळतीचो अनुभव हांवें आनी तुवें हर एकल्यान बघूंक आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. त्या देखून जेजूच्या जिवांतपणाचो बरवसो, जेजूच्या जिवांतपणाचो बरवसो हांवें आनी तुवें साक्ष दिवंक आसा. बिस्प रोमेरो, ऑस्कर रोमेरो तुमी आयकला अमेरिकान. ताणें देवाच्या काकूळतीक जिवंतपणाक साथ दिली. कितल्याशा लोकांक ताणें देवाक थंय हाडलें, क्रिस्ता थंय हाडलें, देवाच्या काकूळती थंय हाडलें. ताका वत्ताड गेलें मीस करून नजो, मागणें करून नजो म्हणून. आनी त्या एका दिसा तो मीस पेटयतना, उंडो काळस पेटयतना ताका गुळो घालून जुवेशी मारलें. ही नेंगी देवाच्या काकूळतीची साक्ष. मदर तेरेसान दुपड्या धाकट्यान थंय पिडेस्ता थंय काकूळ दाखयली. त्या पिडेस्ता थंय तिणें दाया दाखयली. जेजूक तिणें परगट केलें. जिवंत जेजूक तिणें परगट केलें. त्या पिडेस्तांचे गाय तिणें धुले, रुवां तिणें धुली, किडी तिणें काडले. त्या कुड्ड्यांक, त्या तोंट्यांक, त्या जायत्या बंदडेंत आसल्यांक तिणें जिवीत दिलें. हे नेंगी तिणें साक्ष दिली. त्या ग्लॅडिसान तिचो घोवाक आनी तिच्या भुरग्यांक जिवंत उलपयल्ल्या वेळार तिणें म्हणली ती उतरां, जेजू जिवंत आसा, म्हजो देव जिवंत आसा,
मेल्ल्यांचो न्ही तो म्हज्या गोवाक आनी म्हज्या भुरग्यांक उलपेल्ल्यांक देव काकूळ दाखोवंदी म्हणून तिणें दिल्ली ती साक्ष देवाच्या काकुळतीक साक्ष जेजूच्या जिवंतपणाक साक्ष न्ही आज जेजूच्या जिवंतपणाक हांव आनी तुमी साक्ष जावन आसा आज जावं दी फादर विशालान ह्या फिरगेचेंत वावर केला जायतीं कामां केल्यात जायतीं योजना दिल्यात जायतें सामाजीक बरेंपण केलां जायतें धार्मीक बरेंपण केलां ही इगज परत नवीकरण केल्या अपूर्वेची इमाज भायर बांदल्या ही जिवंतपण जेजूच्या सक्तेन केल्लें न्ही आज तुम्ही गुरकार जावन प्रतिनिधी जावन वाड्याचे संघ संस्थेचे अध्यक्ष कार्यदर्शी जावन फिरगेचे खातीर ह्या फिरगेच्या अभिवृद्धी खातीर ह्या समाज फिरगेच्या उदारके खातीर तुम्ही वावर करतात मुखेलपण दाखयतात सकाळी हांव सांजे पर्यंत हांगासर कुमो करतात हे न्ही पुनर्जिवंत जेजूक दिल्ली साक्ष आज कितलेशे बरे मनीस बरो वावर करतात ही न्ही देवाची वर्ती काकुळत देखून जेजून म्हळें ते माथेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता हांव तो पिडेस्त बरो जालो जेजून त्या पिडेस्ताक बरें केलें ते देंवसार लागिल्ल्या पिडेस्ताक बरें केलें आनी जेजून म्हळें वोस तुज्या कुटुंबाक सांग वोस आनी तुज्या कुटुंबाक सांग तुज्या सर्वेस्परा देवान तुजे ते दया दाखयल्या म्हणून आज ह्या जाग्यार आनी फाल्यां तुमी येतात हांगासर तुमकां मेळिल्लो तो जिवंत जेजूचो अनुभव दैवीक काकुळत तुमी हेरांक सांगतना तो दैवीक अनुभव वांटून घेतना ते जिवंत जेजूक दिल्ली साक्ष न्ही वय आज जायतो अनुभव म्हाका जाय आमच्या जिवितांत जेजूचो अनुभव जायचे मोगाच्या भाव भयणीनो जिवंत जेजूचो अनुभव जायचे कसो जावचो एक मार्क टेलिस म्हणलो आसलो तो जेजूचे जिवंतपण पातयेन नासलो जेजू जिवंतच जावना म्हणून ताणें वाद विवाद केलो जेजू जिवंत जावना म्हणून जायतो वाद केलो आनी एक दीस ताणें व्हडली एक सभा आपयली एका हॉलांत जायतो लोक जमो जालो लगभग 2000 वयर लोक त्या एका हॉलांत आसलो आनी 2 वरां तो भाशण ताणें केलें मंडन केलें एक व्हडलें टॉक एक भाशण बरोवन ताणें बरें प्रूफ घालून साक्षी घालून जेजू जिवंत जावना म्हणून ताणें प्रगट केलें ताका पुराक जावन थोडे थोडे साक्षी आनी थोडे प्रूफ्स ताणें प्रबंध करून मंडन केलें हें थोड्या लोकांक ब्रेन वॉश केल्ल्या बरें जालें जेजू जिवंत जाला म्हणून पातयेन आयिल्ले कालबूल जाले देदेस्पोर जाले 2 अभिप्राय तांच्या मनांत आयले आनी उपरांत ताणें 2 घंटे भाशण दिल्या उपरांत ताणें सभाचेर ताणें सांगलें तुमी मूर्ख तुमी सगळे फुलीश तुमी सगळे एक मूर्ख जावन आसात जेजू जिवंत जाला म्हणून पातयेतात जेजू जिवंत जावना तुमचे मदें कोणायकी दैर आसा जाल्यार येया आनी हांगासर वाद करा जेजू जिवंत जाला म्हणून घट्ट तुमी सांगा हांव पातयेता म्हणलो सभेचेर ताणें धैर्यान सांगलें कोणायकी तुमकां धैर्य आसा जाल्यार येया आनी सांगा जेजू जिवंत जाला म्हणून ते आसले एकामेकां पळोवंक लागले मुखामुख पळोवंक लागले कोण येता गे म्हणून उठोवन चिंतून पळोवंक लागले कोणी येवना सुमार वेळ जाल्या उपरांत एक प्रायस्त हातांत एका हातांत दांडो घेवन एका हातांत एप्पल घेवन खावन मुखार आयलो मुखार येवन स्टेजीचेर रावलो आनी टेलिसाक म्हणालो टेलिस तुवें अपूर्वयेन भाशण केलां तुजें भाशण इतलें बरें आसा की म्हाका बारी खुशी जाली बरें इंग्लीश उलयताय तूं अपूर्वयेन तुवें भाशण केलां तुवें प्रूफ दिल्ले सगळे बरें आसात तुवें मंडन केल्लें सगळें बरें आसा म्हणून एप्पल खावन
निमाण कुडको आसलो सगळे पुटे आसताले वो म्हातारो काल उलयता म्हणून मग लास्ट ते कुडको आसलो तोय ताणें एप्पल गिल सोडलें आनी उपरांत जाल्या उपरांत त्या टेलिसाक ताणें सवाल केलें अले मिस्टर टेलिस हांवें तुका सिंपल सवाल विचारता एक सिंपल सवाल विचारता हांवें केल्लें तें एप्पल आसा पळय ते गोड की कोडू म्हाका सांग म्हणालो ह्या वेळार त्या टेलिसाक राग आयलो काल म्हणटाय तूं केलाय तुवें आनी म्हजे लागीं विचारताय ते एप्पल गोड की कोडू की म्हणून तुकाच गोत्तू एक कुडको तुवें दवरूं नाय तो कुडको दवरलो जाल्यार हांवें केल्लो जाल्यार हांव सांगता आसलो गोड की कोडू म्हणून रागान उलयलो ते वेळा तो प्रायस्त मनीस हांसलो आनी म्हणालो टेलिस समा सांगलें तुवें खावनाय देखून ते कोडू की गोड म्हूण तुका कळना हांव तुका सांगता तुवें जेजू जिवान जावना म्हूण सांगलें तुज्या जिवितांत तुवें अनुभव करूं नाय तुवें एप्पल खावनाय देखून तुका कळोवना ते कोडूगी या गोडगी म्हणून तुका ते रूच कळोवना तशेंच तुज्या लायफान तुज्या जिवितान जिवांत जेजूचो अनुभव तुका कळोवना देखून तूं हांगासर सांगताय जेजू जिवान जावना पूण आमच्या जिवितांत जिवंत देवाचो जिवान जेजूचो अनुभव जाला त्या देखून हांव सांगता जेजू जिवान जाला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या भाव भयणीनो जिवान जेजूचो अनुभव आमकां जाला जाल्यार मात्र आमी परगट करता पेद्रून आनी जुवान आनी ताणें सांगलें जे कितें आमी पळयलां आमच्या दोळ्यांनी जे कितें आमी आयकलां आमच्या कानांनी आमी ते परगट करिनासतना आमकां रावोंक जायना आज आमच्या दोळ्यांनी त्या दिश्टीन न्हय बावडताच्या दिश्टीन आमी समजता जिवान जेजूच्या काकुळतीचो अनुभव म्हाका आनी तुका कितल्या मापान जाला जिवंत जेजूचो खरो अनुभव आमच्या जिवितांत कितल्या मापान जाला न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो आमी म्हणटा देवान म्हाका राखून व्हेला सांबाळून व्हेला हो जावन आसा अनुभव कितले पावटी आमकां जिविताच्या ह्या घडीतांनी मेटांनी जिवान जेजून आपली काकूळ दाखयल्या पिडे शिडेंतले आमकां निवारलां आतांच्या घडये पर्यंत राखून व्हेला आतांच्या घडये पर्यंत सांबाळून व्हेला देखून पापसाय म्हणटा उदक नासतना मनीस वांचो ना वारें नासतना वांचो ना पूण देवाची काकुळत नासतना केदींच वांचो ना उदक नासतना वांचशीत वारें नासतना वांचशीत पूण देवाची काकूळ नासतना बिलकूल वांचूंक जायना आमचो बरो गवळी तो देखून देवाची जेजूची काकूळ तूं व्हरती मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता जेजू बिरमोत पावलो ते लोक ताणेन बुकेन पायिल्लो 3 दीस 3 रात लोक जेजू सांगात आयिल्लो तांकां पळोवन जेजूचे काळीज मोवाळ्ळें म्हणटा जेजूचे काळीज मोवाळ्ळें म्हणटा लुकाचो वांजेल जेजूचे काळीज मोवाळ्ळें त्या लोकाची बिरमोत पावोन गवळीनांतल्या हिंडांबरी तो लोक आसलो गवळी नातले तांकां कोणी नातले इसारतले नातले ताणेन बुकेन तो आयिल्लो न्हयच खाणा खातीर बागर देवाचे उतार आयकोंक तो लोक आयिल्लो तुमी हांगासर आयल्यात देवाचे उतार आयकोंक देवाची काकुळत मागून देवाची कृपा मागून ह्या जाग्यार तुमी आयल्यात आत्मीक भलायकी जोडूंक आत्म्याची घटाय जोडूंक कुडीची भलायकी जोडूंक मोतीचें समाधान घेवंक तुमी आयल्यात ठाणेन बुकेन तुमी आयल्यात तुमची बिरमोत जेजू पावचो ना गी तुमचे ते काकुळदार देव काकुळ दाखोवचो ना गी खंडी दाखयता देखून तांचे काळीज मोवाळ्ळें आनी नाईन गांवच्या त्या गांवांत जेजू सोलोन येताना ताणें मोरणाचो पुरशांव पळयलो विधवेचो एकच पूत                                                                                                                                                                 आणि
ते मोर्न वयतले आनी ती रडतली जेजून तिका पळयले तिचे रडणे पळोवन जेजूचे काळीज मोवाळ्ळे तो काकुळतीन भरलो आनी तो म्हणलो रावा तरणाटो मोरो ना आनी तिचे रडणे पळोवन जेजून म्हणे तरणाट्या उठ त्याच घडये तरणाटो उठलो मेल्ल्या तरणाट्याक जेजून जिवीत दिलें आज मोगाच्या भाव भयणीनो एक ना अनेक रितीन कश्टांत आमी आसां बेजारांत आमी आसां दुखांत आमी आसां निराशेंत आमी आसां वायटांत आमी आसां खोटेपणांत आमी आसां काळोखांत आसां देवाची काकुळतीची गरज आसा जिवांत जेजूच्या काकुळतीचो अनुभव घेवंक आसा हांवें आनी तुवें देखून भाग्यवंत पौस्तिनाक जेजून म्हणे फेस्ताच्या पास्का फेस्तांतल्या उपरांतल्या आयतारा हे फेस्त करचें म्हणून जेजूनच सांगलें पौस्तिनाक भाग्यवंत पौस्तिनाक सांगलें हें फेस्त आसा करीचें देखून हें फेस्त जारयेक आयलें आनी अशें भाग्यवंत जुआंव पावलान हें फेस्त जारयेक येशें केलें देवाची काकूळ जोडूंक आज देवाची काकूळ तो ह्या संवसाराक गरज आसा मिसेरेकॉर्दिये उल्तूस म्हणटा बापाचे मुखामळ घेवन जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो 3 वर्सां बापाचे मुखामळाचे परसळ घेवन तो आयिल्लो बापाची काकुळत घेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो बापाच्या काकुळतेन ताणें कुड्ड्यांक देशतले थोंट्यांक सलश केलें मेल्ल्यांक जीव केलें देंवसारांक धांवडयलें पातक्यांक बरें केलें जायतें बरें करीत गेलो आनी निमाणें सर्गाक वेच्या पयलें त्या आपोस्तांचेर पवित्र आत्मो तांकां सोडलो तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतलीं कोणाची पातकां बक्षाशिनात ती बक्षूंची नात म्हणून तांकां कुमसाराची पदवी दिली पातकां बक्षूची पदवी दिली मोगाच्या भाव भयणीनो त्याच खुर्साच्या उजव्या कुशीन आशिल्ल्या सोराक जेजून काकूळ दाखयली त्या चोरान म्हणे तूं सर्गाक वेताना म्हाकाय आपोवन व्हर जेजून म्हळें आतांच ह्याच घडये तूं सर्गार आसतलोय देवान ताची ते काकूळ दाखयली जेजून ताची ते काकूळ दाखयली आज मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू आमची भिरमत पावता खंडीत आमच्या कश्टांतल्यांची दुबड्या धाकट्यांची तो भिरमत पावता कोण एक मनीस पातकी मनीस पाताक वळखून पाश्चात्ताप पावून ताचे लागीं येताना सर्ग संतोश पावता म्हणून देवाचे उतार आमी आयकना आनी त्या प्रमाणे देवाची काकूळत आमी खंडीत जावन घेता एक फावटी एकलो मस्त वर्सां आदीं एकलो म्हजे लागीं आयलो तो डेस्परेट जाल्लो मुंबई 16 वर्साच्या प्रायर मुंबई गेल्लो तो मुंबई एका कामाक गेल्लो थंयसर ताका पयशांची मस्त आशा आसली एकाच तेणें ग्रेस जायचें म्हणून एका कुडांत तो रावतलो थंयसर एक सांगाती कुडांत आसतना तो म्हणालो तुका पयशे जायचे जाल्यार म्हजे उट्टी ये म्हणालो हांव तुका एक पुटी आयल्यार 5,000 रुपया दिता म्हणून जायत म्हणून हो गेलो ते काम कालें म्हळ्यार मर्डर करचें काम आनी एक दिसांनी मर्डर करतना पळयल्या खातीर त्या दादल्याक 5,000 रुपया दिले ताका खुशी जाली दीस वयता ताचे लागीं पयशांची आशा खूब जाली आनी अशें ताणें मर्डर करूंक सुरू केलें त्या गँगा उट्ट तो मेळ्ळो तांचे सांगाते मेळोन 9 मर्डर ताणें केले 9 जाणांक जिवेची मारल्याक जायते पयशे ताणें दोडले करोडारी पयशे केले गांवाक आयलो आवयन ताका काजार जा म्हळें वत्ताय केली काजार जा रे पुता म्हणून वत्ताय केल्ल्या खातीर तो काजार जालो काजार जावन बायल गर्भेस जाली मुंबय गेल्लो तो परत्या गांवाक येतना बायल 8 म्हयन्याची गुरवार ते दळा ताच्या अंतस्करणाची ताका कांतवणी जाली हे देवा म्हज्या म्हूण ताणें उद्गार केलो मीस मागणें कांयच नातलें ताका केदळा बायलेचें पोट ताणें पळयलें ती गर्भेस्त म्हूण जाणा जाली त्या गर्भांत भुरगें आसा म्हूण जाणा जालो केदळाक ताचें भुरगें
एक कुणीकाराचें भुरगें म्हणून ताच्या मनांत गेलें. त्या भुरग्याचो बापूय एक कुणीकार म्हणून चिंताप ताच्या मनांत गेलें. कळवळलो तो वळवळलो, जायत्या रितीची खंत बेजाराय ताका जाली. त्या भुरग्याचो बापूय कुणीकार म्हणलें ताच्या मनाची कांतवणी ताका जाली. दीस वेता वेता भिरांत उपजाली. एका तराची मानसीक डेस्परेट जावन डिप्रेशनाक तो गेलो. त्या खातीर ताणें पियोंक सुरू केलें. न्हीद ताका पडना जाली, न्हीद येना जाली. आवय कितेंगी बगलें. आवयन एक दीस म्हज्या लागीं हाडलें आनी विचारतना कावन्सिलींग केलें ताका. गुप्ती रितीन कावन्सिलींग करतना अशें म्हणालो, फादर बंबईन ते एका बँकांत म्हजे म्हणले 2 करोड रुपया आसात. आज म्हाका एक 10 पयशेय नाकात फादर. आज त्या भुरग्याचो बापूय म्हाका माफी जाय. देव म्हाका बक्षिता की ना की खबर ना. हांवें मस्त पाताक केलां, मस्त चुकी केल्यात. आज म्हाका एक 5 पयशे नाकात फादर. हांव बरी जिणी जियेता. त्या भुरग्याचो खरो बरो बापूय जावं जियेता. म्हाका ते कुणीकार म्हणलें लेबल नाका, हांव एक बरो जाता. हांवें सांगलें देव इतलो बरो काकुळदार. सांत आगोस्तिनाक सयत 16 वर्सां तो पातकांत आसलो, बंदणेंत आसलो, बांदपासांत आसलो, खोटेपणांत आसलो. साऊल तो कितल्याशे जाणांक ताणें जिवेशी मारलें. स्तेपानाक क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर त्या दियकोनाक ताणें जिवेशी मारलें. देवान साऊला तें काकूळ दाखयली. साऊल आसलो पाऊल जालो आनी तुज्या जिणेंत तूं असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना. जर तर तूं पाताक वळखताय, पाश्चात्ताप पावताय, देवाची काकूळ तुका मेळटा. वय फादर हांव काकूळ मागतां, हांव कुमसार जातां आनी मुखार ते पाताक करिना म्हणलो. हांवें म्हळें जेजून इतलेंच म्हळें त्या पातकी मनशाक आनी मुखार पाताक करिनाका. तूं तुजें पाताक वळखताय बरो जातलो म्हणून हांवें ताका कुमसार केलें. सक्रामेंत ताचेर दवरून मागलें. आनी आज मोगाच्या भावा भयणीनो तो एका गांवांत पयशिल्ल्या परगांवांत तो आसा. त्या भुरग्यांचो बापूय जावन आसा. अपुर्बेची जिणी जावन दियेता. वर्त तो देवाचें उतार तो परगट करता. देवाची काकूळट इतली की तो बदलला. देवाची काकूळट म्हळ्यार तें जेजूच्या जिवानपणाक साक्ष दिवचें म्हळ्यार तें एनकावंटर विथ द रिजन लॉर्ड म्हणटा आमी. जिवान जेजूक साक्ष दिवचें. आज आमचे जिणयेचें परिवर्तन जाय. ह्या रेतेरेक आयिल्ल्या मरिफात आज हांगासर ही आटोव केल्ल्या मरिफात आज आनी फाल्यां जेजूच्या जिवानपणाचो, जेजूच्या काकुळटीचो अनुभव जोडिल्ल्या मरिफात आमचें तें परिवर्तन जायचें. आमचें मन बदलाचें. देवाची काकुळट उदंड मापान मेळाचें तें जावन आसा. वय देवाची काकुळट वर्ती जावन आसा. देव जेजू देवाचे उतार म्हणटा तो अपराध पुसून काडटा. कितली आमची पातकां तांबडी जाल्यार तो हिमा बरी धोवी करता. आनी तो राग करूंक सवकास आम कितल्याकी पिळगे पर्यंत तो बक्षिता, दया दाखयता. वय मोगाच्या भाव पिळडीनो देवान दया दाखयली. देवान जेज बरीत म्हणटा ताची दया दाखयली अब्राहमाक. त्या स्तुती गायनान मोरी म्हणटा ताणें दया दाखयली अब्राहमाक. ह्या किरकोळ मनशाक उंच उबारले कोणाक? ह्या किरकोळ मनशाक व्हडपण चिंतेल्यांक उंच्या आसतना ताणें सकला घालां आनी किरकोळ्यांक उंच उबारला म्हणाली मोरी माई. आज आमी कालते जाता. कितले आमी कालते जाता गी तितले देव आमकां वर्तें करता. कितले आमी कालतेपणान चलता. कालतेपण जावन आसा देवाच्या काकुळटीचो गुर्त. देवाची काकुळट आमी जोडूंक जाय. भाऊ बांदवपणाच्या स्पिरितान आमी हांगासर आयल्या. आमी हर एकलो गवळी जावन आसा. आमच्या हिंडाक दिल्ल्या, आमच्या ताब्यान दिल्ल्या हिंडांक आमी पळोवंक आसा. आमचे उतार देव आयकता, आमची मागणी आयकता. देखून देवाचे उतार म्हणटा म्हाका तुमचे मागण्याची गरज ना, म्हाका जाय तुमची बदलावण. म्हणजे आमचे गरजो देव उपाय आमी दवरल्यार तो खंडीत आमकां आयकता. देखून मोगाच्या भाव भयणो जेजूच्या जिवानपणाचो संतोष भोगुल्ल्या मरिफात
जेजूच्या जिवानपणाचो संतोष भोगूंक आयिल्ल्या मरिफात तो दिश्टीक पडलो खंय तो फस्ट दिश्टीक पडलो गलिलियांत त्या गलिलिया दुबळ्या धाकट्याचो लोक ते पापाचे फिशारीस पापाचे ते मास्ती पाकतले तांकां तो दिश्टीक पडलो आज या गलिलियान आमी पापाचे आमी बिरमोतीचे आमी कालत्या काळजाचे आज तो या गलिलियान जिवान जेजू आयला तो दिश्टीक पडलो ते जेरुजलेमान आज तोय जेरुजलेमाक वेता जिवान जेजू आनी जायते व्यापार वायवाट ग्रेस्त मनीस आसल्यांक तांकां तो बेश्टयता तांचें जिवीत बरें करच्याक तो दिश्टीक पडलो रुमांत आसल्यांक बियान कांगाल जावन रुमांत आसले 11 जाण थंयसर जेजू दिश्टीक पडलो आज आमी आमच्या घरांत आसतना आमकां दिश्टीक पडटा जिवान जेजू येया शांती तुमकां म्हणटा येया तुमचे हात घाल म्हज्या कडवळ्यान म्हणटा आनी म्हज्या हातान म्हणटा आनी तो दिश्टीक पडलो उंडो मोडतना आज आमचे थंय जेवतना आमी खातना आमी भायर भितर वयतना जिवान जेजू आमकां मेळटा जिवान जेजू भेटलो निराश आसल्या ते एम्माउस वाटेर चल्ल्या दोगां त्या शिसांत तो दिश्टीक पडलो आज हांव आनी तूं एक ना अनेक रितीन एम्माउसाच्या वाटेर आसां कश्टांत आसां निराशेंत आसां बेजारांत आसां दुखांत आसां आमकां तो दिश्टीक पडटलो तो दिश्टीक पडलो आम्हा समेस्त थंय आज जिवान जेजू थंयसर ना हांगासर ना आमच्या मदें आसा ह्या जमांत आसा इतल्या लोकां मदें तो आसा ताचो काकुलतीचो अनुभव ह्या एवकरिस्तांत आमी घेवया ह्या आराधनांत आमी घेवया ह्या मागण्या समत्यांत आमी घेवया ह्या आटोवांत आमी घेवया ताच्या काकुलतीचो अनुभव ताच्या मोगाचो अनुभव आमी जोडून ही फिरगज एक फिरगजीचे कुटाम आमचे वैयक्तीक कुटाम आमचे वैयक्तीक जिवीत बांदया आनी ह्या मरिफात जिवांत जेजूक दिवंक आसची साक्ष दिवंक आसची कृपा आमी मागया हांव आनी तूं जिवान जेजूचे पयले साक्षीदार जावन जावं आमच्या करण्या मरिफात आमच्या उतरां मरिफात आमच्या जिणये मरिफात जिवान जेजूक आमी साक्ष दिवया ही फिरगस कुटाम आमी बांदया ही फिरगस आमी बांदया ह्या मरिफात हाताक हात दिवन बळवून जावन भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान चलता ते जावन आसा जिवान जेजूक आमी दिवची ती साक्ष आमेन उबे रावया आमचो भावात वळखून म्हणया सतमंतां देवाक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे स्पुर्ताक आमच्या स्नेह तो पुत्र आंकवार मुर्येता सलमालो आमच्या पुत्रकान प्रसिद्ध ताका सजवला तो मेला तो मेला तिसे मेला पटकन चलतो सगळ्यात तेंकां जीवन शिवी सतमंता पवित्र कॅथोलिक परिसरे भक्तांचे पात्रांचे भक्तांनी कुडीचे जीवन देव आमचो बाप आमच्या मागण्या आयकता व्हडा काकुळतीन आमी हांगासर आयल्या देव आमचेर काकूळ दाखयता आयच्या दिसा एका विशेष मागण्याक आमी आसा जेजूच्या जिवांतपणाचे काकुळतीचो अनुभव आनी आठव करूंक आमी आयल्या उपकारी काळजान दिनवाशी मनान तुमचे गरजो म्हाका कळीत करा म्हणून कोरिंतकारांक बरयले त्या पत्रांत देवाचे उतार आमकां सांगता आनी त्याच उतरा प्रमाणे आतां आमी आमची मागणी देवाच्या व्हडा काकुळतीन मेळच्या खातीर मागया बापा जेजूच्या बऱ्या गवल्याची देख घेवन पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी आपल्या ताब्यात दिल्ल्या लोकांक आपल्या उतरां करण्या आनी जिणयेद्वारे बऱ्या गवल्याची वळख दिवची हातेरा कर म्हूण मागता हांव आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सर लोकांच्या बरेपणा खातीर वावराशी सेवेच्या मनोभावन भरून बऱ्या गवल्याची देख घेवन जबाबदारेन त्रेसरान आसतना परचेचे उदारगते विशांत सदांच चिंतूंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भुरग्यातय तांची जबाबदारी समजून घेवन भावर्थ्याच्या स्पिरिनान तांकां वागोवन बरे जिणेक वार दाखोवंक पेरान लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक विविध पिडेंत कश्टांच्या जिणेंत निराशी जाल्ल्या भावा भयणींक नव्या भरोशान जियोंक धैर्यान आनी भावार्थान
कश्ट असूंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. हे रितीन हजर जावन आसच्या सर्वांक बऱ्या भलायकेन सांबाळ. आमी सर्वांनी दैवीक आकुळतीच्या सक्तीन करे बवर्ती जावन जीव आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. मेयाच्या 13 तारखेर पिरवाय फिरगिजीच्या जुबलेवाच्या कार्य यशस्वी कर. दानीक वावरड्यांक सैऱ्यांक फातिमा सायबिणीच्या भुक्तिकांक आनी फिरगजकारांक तुजी भरपूर आशिर्वादा घाल म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गीचे सर पदवेदार बापा आमी आसा केल्लें हो जुबलेवा संदर्भी हो आठव अपुर्बायेन जावं दी. आमची आध्यात्मीक वाडावळ जावन ह्या फिरगेजीच्या सर्व बऱ्यापणा खातीर वावरूंक आमच्या जुबलेवाच्या ह्या संदर्भार आमी करचो हो त्याग आनी सॅक्रिफायस तुका मानून घेतना तुजी दैवी काकुळतीच्या अनुभवाक साक्ष दिवंक तुज्या जिवंतपणाक साक्ष दिवंक आमकां फावो कर. आमच्या वैयक्तीक जिवितांत हे रुपीत करूंक तुजी काकुळत आमचे तें दाखय आनी ह्या मरिफात आमी हेरां तें दया दाखोवंक काकूळ दाखोवंक हेरांचे गुन्यांव भोगसूंक आनी हेरांक बरें करूंक आमकां जायेची कृपा लाभून आमी ह्या काकुळतीची हातेरां जावंक आमकां फावो कर आनी सर आमची कार्य यशस्वी कर म्हूण तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. स्वीकार कर बापा वायनकांचो हाडनायला स्वीकार कर बापा आमकां सास भेटयता स्वीकार कर बापा जीवन हे पावन कर स्वीकार कर काणीक मोगाची ओ तामचे कृपेची ओ दैवीक देणी सर्गीची स्वीकार कर काणीक मोगाची ओ तामचे कृपेची ओ दैवीक देणी सर्गीची समचे आजर पिता जीव समर्पिता माया मोगांची इच्छा आदर तो मागता त्यागान मोगांची इच्छा भितर पेसा स्वीकार काणीक मोगाची ओ तामचे कृपेची ओ दैवीक देणी सर्गीची. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. सर मनशाच्या बापा सगळ्या देशांच्या कुळांच्या भासांच्या लोकांक तुजे दारान दिवचे खातीर कथनांतल्या मेंढरान आपले निर्मळ रगत वारयलें ताच्या रगतान शुद्ध निर्मळ जावन तुज्या मुखार आमी येता. तेंच रगत सगळ्या मनशाच्या सोडवणे खातीर नव्यान आमी तुका भेटयता.
ह्या बलिदाना वरवीं एक दीस आमी समेस्त सर आमच्या भावा भयणी बराबर मेंढ्याच्या सिंहासना भोवती हातान ताळयो धरून तुजी आनी तुज्या सस्नाक वांकडणी करूंक फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवा दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी तुका आमी वाकणूंक फावो हो कायदो तिसो आनी आमच्या फायद्यासो अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची वाकणणी वर्त्याद बसून आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली आमचे खातीर तूं आपले अर्पण करीत आसा तो आमचो शरती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदम बली जावन मारलोलो आनी तो मोराना पूण सस्नाक आसा जिवो देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार गायता तुझे मुखार सर्गानी संसार भरला तुझो वैभव उंचगी तुकाचे सर्वेस्पराची नावी एका ताकाचे उंचगी तुकाचे बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायत ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची त्याच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सस्तें कराराचें हें रगत पदकांचे पक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावर्त so good परगटूया सोन्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरण तुझे पुरण
येया सोम्या जेजू आमी अपेक्षा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फोव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बघेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची ह्या मिसाच्या बलिदानांत हांगासर आसच्या ह्या सगळ्या परजेची सगळ्या फिरगस कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मुरये देवाचे माये संगती भगवंत जुजे भगवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. बापा पुता पवित्र आत्म्याक वैभाव गायतना देवाची काकुळत आमी जोण घेवया. आमी याजाक मात्र गायता आनी तुमी समेस्तांचे हात उबारचे सर्गा देवशी. उबार या हात आमचे आनी ह्या घरचे देवाची काकुळत आमी मागया. देवाची काकुळत आमचेर, आमच्या भुरग्यां बाळाचेर, आमच्या लोकांचेर, ह्या फिरगजेच्या सर्वांचेर, हांगासर हजर आसल्यांचेर देव बाप काकूळ दाखोवंक त्या सिनाई पर्वताच्या लोकांचेर मोयचेन विसरल्या त्या लोकांक हांव कितें सांगू, तुजें नांव विसरलें कितें म्हणो. त्या लोकांक सांग यावे हांवूच तो हांवूच भियेनाकात म्हूण सांग. आज ह्या सिनाय पर्वताचेर आमी आसा, सिनाय पर्वताच्या मुळां आमी आसा, ह्या गलिलियांत आसा. देव आमची फिरमत पावता. ताणेन बुकेन आमी आयल्या. त्या बापा पुता पवित्र आत्म्याची महिमा गायतना तांची काकुळट आमकां मेळो दी. ह्या संवसाराक लागून दी. पातकान खोटेपणांत आसा लोक, गुन्यांव भ्रश्टाचार अन्याय आनीत सोलोवन आसा, पिडा सोडून आयल्या, कर्गां सोडून आयल्या. आमचे हात उबारून आमी मागया. कशें मोयशेन हात उबारतना देवाची काकुळट लाभली गे. अमलेकीत घर सोलवाले, इस्रायल जिखले, त्याची देवाची भरपूर काकुळट ह्या संवसाराचेर आनी आम्हा सोमेस्तांचेर आमच्या भुरग्यां बाळांचेर पडों दी म्हणून आमी मागया. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाची काकुळट आमी मागून घेवया. एकूटाम जावन आमी हांगासर आसा. खंयसर दोग या तेग मेळोन मागतात थंयसर हांव आसा म्हणा जेजून. एका विशेष कृपे खातीर ह्या जुबलेवाच्या वर्सा देव आमचेर आपली दिश्ट घालता, काकुळट घालता. ह्या जुबलेवाच्या वेळार देवाची काकुळट जोडूंक आपार देखून आमी मागया. देवाच्या व्हडा काकुळटीन आमची फिरगस कुटुंबाचेर देवाची काकुळट मेळोवंक, हांगासर जायतो लोक भक्तीक आसात तांचेर देवाचे आशिर्वाद मेळोवंक आनी हेरांचेर आनी आम्हा समेस्तांचेर देवाची काकुळट मेळोवंक जेजून शिकिल्लें वर्तें मागणें आमी म्हणटाना आमचो बावडतो वाडोवंक, आमचो बावडतो सोडोवंक आनी हो बावडतो आमच्या भुरग्यांक मुखल्या पिळगेक दिवंक आमी मागया. एकामेकाचे हात आमी धरून मागया. आमची मागणी देव आयकता. एकामेकाचे आमी हात धरया. देवाची काकुळट आज मेळचे बसत, देवाच्या काकुळटीन आमी जियोवचे बसत आनी हेरांक दिवचे बसत आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले हांव बक्षीत हांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परासोर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले आपायांतले पिडे शिडेंतले बंदड बागपासांतले सर तराच्या अवचित तराच्या मोडणांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान समाधान दी सबस्काय दी सर्गींचे बाग आनी सोडवणदार जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवश्य रात्रेक तिलांक आमकां उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडत्यांचेर देस्त घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी आमकां एकवटान सांबाळ तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं माय मगस एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमची काकूळ देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमची काकूळ देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती पळया जेजू क्रिस्त ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी तुझे कोड सृष्टीच्या जीवितासन धा कडे कुमगार म्हणटात इगर्जे भितर 6 कडेन इगर्जे भायर 4 कडेन सगळ्या मिसाक हजर जाल्ल्यांनी कुमगार घेवचे एखाद्या वेळार तुमी लेट करून आयिल्ल्यात जाल्यार फाल्यां सकाळीं 9 वरांक मीस आसा त्या मिसाचेर सगळ्या मिसाचेर हजर जावन कुमगार घेवंक विनंती सोमिया हांव लालेता धनिया आशेता लालेता तुका सदा हांव आशेता सोमिया हांव लालेता धनिया आशेता लालेता तुका सदा तूं जावना साय काळज्ञाचे अज्ञातोच्या बेटायदीचे तुका पिता काळीज मोचे सदांच थंयसर कर भिरा तुजे हांव आशेता सोमिया हांव लालेता दुनिया आशेता
पासून संसार आयलो कालवार दोंगराची पिलो उंडार उपार्या काळजांची पाय अज्ञात तुझ्या तो दादोस दिला हांव आशिता सोमिया हांव लालिता धनिया आशिता लालिता देव तुका सदा जीवन मुझे आज भेटता उपकार तुझो हांव आठयता काळजादार मुझे आज उगडटा येण्यान तुझ्या राखण रावता हांव आशेता सोनिया हांव लालिता धनिया आशिता लालिता देव तुका सदा हांव आशिता सोनिया हांव लालिता धनिया आशिता लालिता देव तुका सदा देव तुका सदा तुका सोमिया सगळ्या मुझ्या काळजा दिता तुका सोमिया सगळ्या मुझ्या काळजा देवाशी मन मुझे उकट तुझो पावन मला ओढानंदा दिता तुका सोमिया सगळ्या मुझ्या काळजा सर्वी दरबार सोडून संसारात आयलो तुका सोमिया मुझे सोडून केले तुका सोमिया दिता तुका सोमिया सगळ्या मुझ्या काळजा
तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या तारोका तुझो पळय जेजूस राष्ट्रांचो उजवाड प्रार्थवेच्या सिमांपर्यंत ताचे तारण पावंक समेस्त मनशांक सासणाचे जिवे दिवंक आमचे मोदे आयलो आमचे उदेशी वो उजवाड स राष्ट्रांचेर फांकोवन दी जेजून जिखलेली सडवण आमच्या देशांच्या पृथ्वीच्या शिमांपर्यंत पावंक जे जिवेत गुटाच्या रुपान ह्या जेवणाचेर आमकां मेळना तेंच आमकां काकुळत सर मनशाक सरगार मायमेंत भोगूंक फावो जावंक क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून या जिवान जेजू क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान आणि तुमकां काकुलतीन धाडटा देखण बसात हे मिसाचें बलिदान भेटयलेले आणि देवाच्या काकुळतीच्या आठव विशांत जोगतो नियाळ दिल्ले याजक मानदीक बाप आल्बन डिसोजा हत्तूर मायनर बासिलिका हाचे दिरक्तिर्ते तांच्या सडीत राटावळीमध्ये आमच्या ह्या फिरगजेच्या एक ल्हानशा आटोवाक आपोवणें दिल्ल्याक संतोशान ते आमचे मदें आयिल्ले आसात तांकां आमच्या फिरगजेक स्वागत मागता आसतना आतां मुकलो थोडो वेळ ब्रदर प्रकाश डिसोजा मुंबयतान हांगासर आयिल्ले आसात ते थोडो वेळ मुकलो ऑटो चलोवन व्हरतले त्या उपरांत मानदीक बाब आल्बन आनी ब्रदर प्रकाश सांगता मेळून आरदान आत्मीक बरेपण जोडच्याक आमकां गूण जावचे सकत साक्रामेंता मुखांतर आमकां वांटतले आनी ही सगळी रीत चड 10 काला भितर अखेर जातली तुमचे मदें कोणी डायबिटीक पेशंट आसात जाल्यार तुमकां खाण इल्लें पयलें गेजे म्हूण सांगल्यार ह्या इगर्जेच्या उजव्या बगलेक थंयसरच याजकाचें कूड आसा हांव थंयसर आसतलों म्हाका तुमी संपर्क करी येता सगळ्या लोकांक जेवणाची मांडवळ घाल्ली आसा 10 काल वा 10:30 भितर आमी तुमकां जेवण दिवंक पळयता जर तुमच्या पैकी कोणायकी पाटी वचोंक जायना हांगासर रावोंक जाय म्हण जाल्यार म्हाका संपर्क करचें आमी थोडी मांडावळ घाल्या गरजेच्या मनशांक ती कुमोग जावची तसली मांडावळ आमी तुमकां कुमोग करूंक आशेता आतां ब्रदर प्रकाश तांकां आमचे मदें स्वागत करता आनी आतां मागण्याची रीत देवाच्या उतराची नियाळ करून दिवंक तांकां आपोवणें दिता So
सोम्यातील वाचूया तो बरो सोम्यातील वाचूया तो बरो मोगा परमेश्वर सोमरो Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड. कशी आसा तुम्ही सगळे? कशी आसात? जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 2. प्रत्येक उत्पत्ती पुस्तकान 22:12 एगडी वाचया. हांव तुजे तावन एक वड परजा उपजयतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. तूं जातलो एक आशीर्वाद. तूं जातलो एक आशीर्वाद. आशीर्वाद. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें मेसाच्या बलिदानांत येव क्रिस्त आमी आस्वाद घेतला. हालेलुया. Hallelujah. उंड्याचेर पळय जेजू आमच्या काळजांत आयला. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. या सांजेच्या वेळार आमी जण एकले आशीर्वादा जोड घेवंक ह्या स्वाते जमल्या. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आमी जण एकले आशीर्वादी जावंक जाय. आमी जण एकले आशीर्वादी जावंक जाय. आमी फिरगायची जावंक फुरो ह्या बायल्या फिरगायची ह्या सुवातेर आमी आसा जण एकले आशीर्वादीत आमी जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 दोनी हात एकडे आमी वयर उबारया. देवाक अर्घा दिवया. ताका वाकाणया. ताका दिनवासया. कित्याक वेळ घडी ताणें आमकां फावो केला. ताची वर्ती काकूत ताची वर्ती पदवी ताची वर्ती सकत आम्हा सर्वांचेर आमचे देवाच्या खातीर आमी व्हडा तळा स्तुती करून मागया. हालेलुया. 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 महिमा तुका वाटणी तुका जेसू तुराय सुराय तू ताकूदार तू महिमे वो सर पदवेन सर महिमेन भरलो जावन आसाय. अर्घा तुका महिमा तुका वाटणी तुका स्तुती तुका जेसू. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. एक उतार आमी सगळ्यांनी मागण्याच्या आरंभाकच एक उतार आमी जाणकल्यान वडा तळान म्हणूंक जाय. जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स 27 जाणकले हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वचो देव म्हाका कितें असाध्य. हालेलुया. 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 अपूर्वायेचे उतार जावन आसा हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वचो देव म्हाका कितें म्हाका कितें असाध्य. म्हाका कितें असाध्य. असाध्य. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जण एकले समस्या घेवन ह्या सुवातेर आयल्या. कितें घेवन आयल्या? आमचे विंगड विंगड कश्ट दूख इराराय बेजाराय अस्कत काय घेवन ह्या सुवातेर आमी आयल्या. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू तो जेजू आज कोणाकी खाली हातान पाटी धाडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दोनी हात आमचे वयर उबारया. आमचे टीम आसा सांगात मेळून हे उतार भोव अपूर्वायेन आमच्या जिबेचे तकलेर आसूंक जाय. उतार जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स 27 हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वचो देव म्हाका कितें असाध्य. सांगात म्हणया आमी हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वचो देव म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वचो देव म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वचो देव म्हाका कितें बऱ्या असाध्य. तळान हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वचो देव म्हाका कितें असाध्य. हालेलुया. हालेलुया. आज सकयल दवरया. प्राइज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. बायट आयला गी बायट आयला गी ना परतून म्हणया कित्याक म्हळ्यार म्हणजे हे उतार आमकां आज उडास आसूंक जाय. कश्टाच्या वेळार दुखाच्या वेळार इराच्या बेजाराच्या वेळार अस्कतकायेच्या वेळार आमच्या जिबेच्या तकलेर उतार आसूंक जाय. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वचो देव म्हाका कितें असाध्य. म्हाका कितें असाध्य. म्हाका कितें असाध्य. देवा कितें म्हणून साध्य आसा गी. हा देवा कितें म्हणून साध्य आसा गी.
सर सांगते ताका साध्य लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 देवाक असाध्य म्हणले कितें सुना देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना वडा तळान देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना ताका ते दोन्ही हात आमच्या वयर उबारया मागण्याच्या आरंभाकच तुमचे सगळे समस्या गरज इराराय बेसराय अडकळ्यो उणेपण खंयची गरजो ह्या सुवातेर आमी घेवन आयल्या ती सगळी सुमेच्या समर्पित करून सांगाता म्हणून म्हणया आमी हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडे असो देव म्हाका कितें आसा देव हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडे असो देव म्हाका कितें आसा देव हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडे असो देव म्हाका कितें आसा देव हांव सगळे मला वडा तळा सगळ्या मनशाकडे असो देव आमचे गरजो जेजूम करबारया आमचे अस्कल जेजूम करबारया आमची इराराय बेजाराय जेजूम करबार म्हणया हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडे असो देव सगळे उसार्या कितें आसा देव हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडे असो देव म्हाका कितें असाध्य हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडे असो देव म्हाका कितें आसा हालेलुया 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 अर्गा महिमा स्तुती वाखाण तुजो तू म्हजो देव जावन आसा तुका असाध्य म्हणलें कितें सुना तुका पदवी सुन्या बापान सर पदवी तुज्या हातांत दिला हालेलुया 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 Isaiah chapter 55 verse 12 Isaiah chapter 55 verse 12 खरेंच तुम्ही संतोषान भायर सरतल्यात खरेंच तुम्ही संतोषान भायर सरतल्यात म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितान जांफरो आज एक खंत घेवन ह्या सुवातेर आयल्या कितल्या बाबणीच्या मुखामळ आमची बावल्ल्या बरी आसा दळांतल्या दुखा बरोन आसा जांफरो थोडे आमच्या भितर असले समस्या आसा कोणाक सांगचे म्हण आमकां कळीत ना थोडे असले कश्ट आसा की कोणा लागीं शेअर करूंक जायना तसले समस्या घेवन आमी ह्या सुवातेर आयल्या उतार आज आमकां म्हणटा आयजाय चॅप्टर 55 वर्स 12 परतून वाचया खरेंच तुम्ही संतोषान भायर सरतल्यात खरेंच तुम्ही संतोषान आज भायर सरतल्या कित्याक म्हणल्यार देव भासयता ते आमच्या जिवितांत तो करता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 Joshua chapter 23 verse 14 एकडी पळय Joshua chapter 23 verse 14 मागीर परतून आमी थंयच या सर्वेस्परा तुमच्या देवान सर्वेस्परा आमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्यसिद्धी जायन आसा रावंक ना एकच एक कार्यसिद्धी जायन आसा कार्य रावंक ना सिद्ध जायन आसतना रावोंकच ना प्रेज द लॉर्ड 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 मानून घेतात गे सर्वेस्परान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक बसवणी कार्य सिद्ध जायन आसतना रावोंक ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हर एक बसवणी ती कार्य सिद्ध जाली म्हज्या मोगाचे न्हू इस्रायल परसा इजिप्त रावन कश्टात आसतना तांणी देवाक उलो मारलो आनी देवान तांकां म्हळें दूद आनी मोव वळटा त्या देशान हांव तुमकां भितर सरयतलो देवान तांकां त्या देशान भितर सरयलेस हालेलुया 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 त्या खातीर देव जावन आसा विश्वासी देव जावन आसा विश्वासी देव जावन आसा विश्वासी वडाता देव जावन आसा विश्वासी विश्वासी एकच एक बसवणी ताणें केल्ली ती कार्य सिद्ध जायन आसतना रावोंकच ना अब्रामाक भुरग्याचे देणे दिता म्हणले ताणें दिलेस म्हणजे तसलो आमचो देव विश्वासी जावन आसा हालेलुया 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 हालेलुया. परतून आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 12 की आमी आणि शांतीन तुम्ही पाठी येतले आणि शांतीन तुम्ही पाठी वेतल्यात कितलो शांती ना समाधान ना हे युट्यूबार तुम्ही कितले लोक मागणे आयकता तुम्ही सकाळी आमचे मागणे दनपरा सांजेर हजारांनी भाव भयणी मागणे आयकून आसा हालेलुया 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 कितली टेस्टमनी तुम्ही ऐकलात कितली टेस्टमनी हांगा कोणाक युट्यूबार कितले लोक आमचे मागणे आयकता हात वयर बरं पळय कितले निट्टात बरा प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया हात आमचे कितले लोक टेस्टिमनी दिवंक आसा म्हाका खंयचे बरें पडलें टेस्टिमनी हांगा दिवचें मौन आसता नीट हात वयर बरोबर 1 2 3 4 5 6 तुम्ही मागीर टीम मेंबरां मेळयात फाल्यां म्हणी दिवंक आमी तुमकां चान्स करून दिताले प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. म्हज्या मोगच्या 8 वरां म्हणचे हांगा एक क्लास घेता म्हज्या मोगचे प्रेज एंड वर्शीप बट सगळ्यांनी तोंड उक्तें करून आमी म्हणूंक जाय हालेलुया म्हणया आमी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगचे आज देवाचे परतून 55 वर्स 12 परतून वाचचे आमी खरेंच तुम्ही संतोषान भायर खरेंच सरतल्यात. तुम्ही संतोषान आज भायर सरतल्यात संतोष कित्याक आज सुमेर सांगत रावला बडा तीस खुशालकाय समाधान बरेपण बेसमा तो जेजू आमच्या जिवितान लाभयतलो मुखार आणि शांतीन तुम्ही पाठी येतल्या शांतीन तुम्ही आज पाठी वेतल्यात मुखार पर्वत आणि डोंगर तुमचे मुखार पर्वत आणि दोंगर तुमच्या मुखार उल्हासान गितां गायतले उल्हासान गितां गायतले हालेलुया हालेलुया पर्वत आणि दोंगर आमच्या मुखार उल्हासान गितां गायता जाल्यार आमी आज उल्हासान गितां गावंक जाय रेडी गी रेडी गी रेडी गी सगळे आमी बरवया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. पर्वत आणि डोंगर आमच्या मुखार उल्हासान गितां गायता जाल्यार आमी गीत गावंक जाय हो एक दीस आयचो वर्तो जावन आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. ताच्या पयले उडोर आमी वाचले उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 ओळी 2 तूं एक आशीर्वादी जाल्लो जातलोय हालेलुया Hallelujah. म्हणे आमी तूं एक आशीर्वादित जाल्लो जातलोय हालेलुया Hallelujah. एकामेकाचो लेफ्ट आनी रायटलो हात मेळया आनी म्हणा तूं एक आशीर्वादी जाल्ली जातले तूं एक आशीर्वादी जाल्लो जातलोय म्हणा म्हणा एकामेकाचा लेफ्ट आनी रायट आसता सांगा एकामेका आशीर्वादा मागा बेसावा मागा सांगा तूं एक आशीर्वादी जाल्लो आज ह्या मागण्या तूं एक वर्ती आशीर्वाद जोड घेतले म्हणा लेफ्टार आसता पयले सांगा रायटार आसता हात धरून सांगा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. युट्यूबार पळयतली तुमच्या इश्टांक तुमच्या फ्रेंड्सांक तुमच्या घरांत सांगा आज तूं एक आशीर्वादी जाल्लो एक आशीर्वादी जाल्ली तुमच्या भुरग्यांक सांगा सोमेचो आशीर्वाद तुझ्या देवान येवं दी हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. एक ऍक्शन करून दाखयतले आमचे तरणाटे आसात हो एक आमकां व्हरतो दीस कांताराची पेज हालेलुया हेनरी आमकां सांगतलो ताच्या मागीर आमकां हालेलुया हालेलुया दोन्ही हात आमचे वयर उबारया कित्याक आमचे सगळी कणभे जर सुम्या लागीं दिवया उल्हासान आमी सुम्या गीत गावन ताका आमी अर्घा दिवया हालेलुया हालेलुया Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. पळया उतार हो एक आमकां व्हरतो दीस हो एक आमकां व्हरतो दीस उल्हासाचो दीस परतून एक्शन पळया हो एक आमकां व्हरतो दीस हो एक आमकां व्हरतो दीस उल्हासाचो दीस खंयचो उल्हासाचो दीस एकामेकांक हांसून ताळयो पेटोवन देवाक आमी एक्शन करून अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड तशेंच सल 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 उजवाडान सल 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 उजवाडान जेजूच्या उजवाडान हालेलुया हालेलुया यस सगळे ताळे पेटोवन सगळे खुशालपणी ताळे पेटोवन जेजू अर्घा दिवया ताका वापरया सगळे ताळे पेटोवन हात वयर बांद ताळे पेटोवन सगळे ताळे पेटोवन म्हणया सगळे सगळे ताळे पेटोवन जेजू अर्घा दिया ताका वापरना ताका निर्वास्या जरान नाचून जरे सगळे मेळून हात वयर बांद ताळे पेटोवन इल्ले मोग करा मोग कर
सगळे होय आमका उल्हासाचो होय आमका वर्त दे होय आमका होय आमका उल्हासाचो वर्तन होय आमका होय आमका होय आमका उल्हासाचो सल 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 उस्वारा सल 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 पाचा उस्वारा सल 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 पाचा उस्वारा जेजूचा उस्वारा हालेलुया हालेलुया उजवाड कोण जाऊन आसा अरे बोल उजवाड कोण जाऊन आसा जेजू आम्ही कोणाला विसवलो नायल्या जेजू लागी हालेलुया एक्शन सल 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 उजवाडान आम्ही उजवाडाला आयल्या खंडीत म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचे भितर काळो आमचे भितर अस्कत काय आमचे भितर इराराय आमचे भितर बेजाराय तो जेजू संपूर्ण नाश करतलो हालेलुया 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 त्या खातीर आमचे सगळे खत बेजारे ताका दिवया हालेलुया मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा की कष्टांतले न्हू वसन वयतले न्हू दुखी नासते न्हू तुमी सगळे म्हजी शेया हालेलुया त्या खातीर आमी ताचे लागीं आयल्या आमी बऱ्या रिती एक्शन करून खुशालपणीन आमी देवाक अर्घा दिवन परतून आमी गावया हालेलुया परतून ताळयो पेटोवन सर हात वयर करया इल्लो मोग करा सगळे होय कामका वर्तदेस होय कामका वर्तदेस होय कामका वर्तदेस उल्ला सगळे मग परतून होय कामका वर्तदेस होय कामका होय कामका एका मैं बोला म्हणा परतून पुढे होय कामका होय कामका होय कामका होय कामका उल्हासाचो सल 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 पाचा उस्वारा सल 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 उस्वारा सल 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 उस्वारा जेजूचा सल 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 उस्वारा सल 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 उस्वारा सल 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 उस्वारा जेजूचा सल परतून सल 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 उस्वारा सल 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 उस्वारा सल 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 उस्वारा जेजूचा ताळ्या पेटो वडा करा सगळे ताळ्या पेटो इल्ले मूस जाया सगळे मूस जावन सगळे ताळ्या पेटोवन हसता कणा खुशालपणे
जेजूच्या हास इल्ले परत हसता गळा म्हणा हास ताळ्या पेटव ताळ्या पेटव जोरात जोरात ताळ्या पेटव सगळे ताळ्या पेटव आमकां वरतो दी कित्याक आज सुम्यासनात आमी एक सवरावून आसा ताका अर्घा दिवंक ताका वाकोवणूक ताका स्तुती करूंक ह्या सुवातेर आमी जमल्या ताचे जो अर्घा दिवंक म्हळ्यार आमी सगळे हालेलुया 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 आराधन तुका जेजू आराधन हालेलुया हालेलुया we worship you Lord हालेलुया महिमा तुका जेजू हालेलुया आमचे दोन्ही हात आमी उक्ते दवरया दोळा आमचे दांप्या वळा मागया हे पवित्र आत्म्या आमचे देवरे तुझ्या पदव्यान आमकां बोर तुझ्या सक्त्यान आमकां बोर तुझ्या ध्यानान आमकां बोर पवित्र आत्म्या John chapter 6 verse 6 John chapter 16 verse 13 म्हणटा की सताचो पवित्र आत्मा तुमचे देवण आयिल्लो वळा तो संपूर्ण सताक वणपा वयतालो हे पवित्र आत्म्या तुझ्या पदव्यान आमकां बोर तुझ्या सक्त्यान आमकां बोर तुझ्या कृपेन आमकां बोर तुझ्या फळान आमकां बोर Acts of Apostles chapter 1 verse 8 तुमकां नव्यान बळ मेळटलें नव्यान सकत मेळटली मागया वळा आमचे जिवीत आमी सुमेच्या समर्पण दिव्या ताची कृपा ताची पदवी अनुभव करचे तर मागया वळा सीनाई बेट्टादले इळेद बंदवरे सीनाई बेट्टादले सीनाई बेट्टादले बंदवरे आत्मदाह आत्मदाह दोन्ही हात आमचे वयर बारया मागया वळा पवित्र दैवी सकत आमचे देवनी चित्र मागया पावन आत्माने प्रिया पावन आत्माने म्हणून मागया वळा त्या पवित्र सकत आमचे वळण चित्र मागया आमचे भितर उण्यापण आसा जाफरो आमचे दसकत जाफरो वस्तार वस्ताची थोडी सवय आसा जाफरो आज बाबत आमी सकल पट्टा आसा जाफरो कष्ट आमच्या जैत वेल्ला वळा
ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ಇಳಿದು ಬಾರ
Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Vamos a ler aqui. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया ऐकत आहे सबको क्लिअर ऐकत आहे ऐका म्हणा लागलं ना ऐकत आहे आवाज ऐकत आहे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड जेनेसिस लेविटिकस चॅप्टर 25 वर्स 13 वेगळी भाषा किता म्हणाले आम्ही नरीतीरेक हांगा जमल्या उद्देश किती मुकले कसे तुमका उद्देश किती मुकले तसा की या फिरगेसचे 25व्या वर्षाचो जिल्ह्याचे वरास समोर वैगे कितें सांग प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या खातीर आज आनी फाल्यां ही 2 दिसांचे रितीर मांडूरला फातिमा साहेबीची फिरगस जावन आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक 13 तारखेर फातिमा साहेबीचे फेस्त जावन आसा तशेंच म्हज्या मोगाचे 25व्या वर्साचो जिल्ह्याचो वरास जावन आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया म्हणजे व्यवस्थाने खाली 50 मिनिटं मात्र हालेलुया Hallelujah. एवढं तुला समज आहे प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. म्हज्या मगाच्या या जिल्ह्याच्या वर्सा म्हज्या मगाच्या 25व्या वर्सा जिल्ह्याच्या वर्स या फिरगरचे जावन आसतना युट्यूबार आयकतल्याक भायर तावन आयिल्ल्यां की तुमकांय व्हड एक संतोशाची बरी खबर आसा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मात कुशलपणे तुमकांय जणांतल्यान कित्याक म्हणाली एक बरी अपूर्वाचो एक संदेश आमकां जणांतल्यान कित्याक म्हणल्यार हांव आनी तूं एक आशीर्वादी जातले हालेलुया Hallelujah. आज हांवें ह्या सुद्दां आशीर्वादाक जोड घेवंक जाय म्हज्या कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या भुरग्यां म्हज्या कुटां एक आशीर्वादी जाल्ले जावंक जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. म्हणजे कितली भाव भयणी हांव युट्यूबार फोना तुला एंटर करता जाय 1.5 महिने तो फोना एंटर करूंक जायना कित्याक कंटिन्यू उडी कितें आसा आमी आमच्या बँडरा काल आमचे एडोरेशन आसलें थंय तो भायस आमी येवन मदीं मदीं गेलो हांगा पावला कंटिन्यू एक दीस सेकल टायम नासतना रातान दीस आमी खंय कसो तो बॉम्बेन जाय कसो ते हांगा आमी रितीन घेवन आसतना हांव आयकून आसा की कित्याक म्हळ्यार आज आमी चड एकले कश्टान आसा हालेलुया Hallelujah. कष्टाचे परिहार करूंक कष्ट सोडूंक जेजू ह्या संवसाराक गेलो जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 जो शिकवतात अविस्वार 3 वळी 16 आणि 17 किताब बुक आणि बायबल लागला थोडी जण वाचून काढली की दाराने आम्ही बायबल घेऊन येऊ सर प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया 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 आम्हाला 50 मिनिटांवर खाली बसून गेले प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणून बसले हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बुधवार आमच्या युट्यूबार पवित्र अपूर्वाची टेस्टिमनी ऐकली बहीण प्रसिद्ध दिल्ली कोणा खातीर त्यांच्या मामा कार्निक लोपेसा खातीर एक अपूर्वाची टेस्टिमनी दिल्ली तुम्ही ऐकायला जावं म्हणजे मगाच्या ही टेस्टिमनी अशी आसा की अजूनही तुम्ही बुधवाराचे युट्यूब सोदून काढल्या जाल्यार ती टेस्टिमनी तिने बँडरा आमच्या मागण्यात येऊन 3 वरां तिने दिल्ली टेस्टिमनी ही जावन आसा की
ताच्या मामाची दोन्ही किडनी फेल झाली. दोन्ही किडनी फेल. दोन्ही किडनी हालेलुया हालेलुया. तुझ्याकडे दोन्ही किडनी फेल झाले तुझ्या मुखाची न्हू. आणि डॉक्टरच्या वखदांत बॅटर वाजताक होली फॅमिली हॉस्पिटलांत त्या बाबाक ऍडमिट केले. युरीन पास जायना ते मात्र नाही कठीण व्हडले दुख डायलिसीस एक दीस सोन एक दीस ताका डायलिसीस करून आसले. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया.
डॉक्टर म्हणून हांव एक किडनी स्पेशलिस्ट जावन आसा सगळ्या पैकी पयलो पेशंट जावन आसा हो एका म्हयन्यान रिकवर जाल्लो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी ताळयो पेटोवन देवाक अर्घा दिवया. सांगाता मेळोन हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. अंतराय करतागी पहिले सांगला तो टाइम वेस्ट नाही. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मुलाचें जरमाय चॅप्टर 30 वर्स 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजें कांय बरें करतलो. आनी तुजें काय बरें करतलो. बरें करतलो. तुजें काय बरें. तुजें काय बरें करतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मुलाचें आतां सांगला बी समजालें की ना परतून हांव तुका सांगू आशिर्वाद म्हज्या मग गेल्ल्या बुधवाराक आमच्या युट्यूबार एका भयणीक टेस्टिमनी दिली. एका युट्यूबार एका भयणी पॅन घेऊन तिने आपुरबायची टेस्टिमनी दिली. ही टेस्टिमनी ही जावन आसा की तिचो बाप कार्नेत लोपीस ताची दोनी किडन्यो फेल जाली. दोनी किडन्यो फेल जाली आनी डॉक्टर एक दीस सोडून एक दीस डायलिसीस करचें म्हणलें आनी गोले फॅमिली हॉस्पिटलांत हो भाव एडमीट जावन आसलो. म्हज्या मगाचें डॉक्टर सांगले की त्याचे क्रिएटिव्ह लेवल एकदम हाय आसा आनी तांचे ट्रिटमेंट चलत आसले तेन्ना आमच्या युट्यूबाचे लिंक तांकां मेळ्ळे. गोवान बायले आनी ह्या भयणी तिगी जाणांनी हॉस्पिटलांत आराधना पळोवंक सुरू केलें. एवक्रिस्तांतले जेजू लागीं भवन घेवंक सुरू केलें. ते उतर तांकां मेळ्ळें. जर्मन चॅप्टर 30 वर्स 17 वाचन. हांव तुका परतून भलायकी दितलो. हांव तुका परतून भलायकी दितलो तुजें कांय बरें करतलो. आनी तुजें कांय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस पळो. उलयता तो सर्वेस पळो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. साम 119 वर्स 68 एकडे पळया. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. बरें ते तूं करताय. देव जावन आसा बरो आनी बरें ते तो करता. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मगाच्यान देव जावन आसा बरो आनी बरें ते तो करता. ह्या कुटुंबान सदांनी दनपराच्या आराधनात भाग घेतले. कंटिन्यू मागण्यात भाग घेतले आनी मागूंक सुरू केले. एका म्हयन्या उपरांत डिस्चार्ज जाले. डिस्चार्ज जावन घरा वचूंक आनी डॉक्टरान म्हणलें की एक दीस सोडून एक दीस तुवें डायलिसीस करूंक येवचें. 15 कंटिन्यू आराधना भाग घेवन मागूंक सुरू करता आसतना 15 दिसा उपरांत ह्या बाबाक युरीन पास जावंक सुरू जालें. युरिनाक वचूंक सुरू केलें ताणें. एका म्हयन्या उपरांत रिपोर्ट काडटा आसतना डॉक्टर म्हणूंक लागलो म्हज्या मोगाचें न्हू, म्हज्या इतल्या पेशंटा पैकी पयलो पेशंट जावन आसा की हो व्यक्ती एका म्हयन्यान कंप्लीटली रिकवर जाल्लो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. डॉक्टर म्हणा लागलो की म्हज्या मोगाचें न्हू ताची क्रिएटिन लेवल एकदम लेवलार आयला आनी त्या टॅबलेट्साची गरज ना आनी ताणें डायलिसिसाक येवचें गरज ना. हालेलुया, हालेलुया. गेल्या बुधवाराचे मागणें तुम्ही परतून दनपार 3 वरांचे लाईव्ह गेल्या बुधवाराचे तुम्ही पळयल्ले वय जाल्यार ह्या भयणीन स्वयं त्या सुवातेर येवन तिणें टेस्टिमनी दिला. हालेलुया, हालेलुया. कितल्या लोकांनी ती टेस्टिमनी आयकला? हांगा आयकले सुमार जाणां आसात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आज आमकां देवाचे उतार म्हणटा की
जिपलेवचे वर्सा पळया लेविटिकल्स चॅप्टर 25 वर्स 13 and 14 ह्या जुबलेवच्या वर्सा या जिपलेवच्या वर्सा तुमचे पैकी हर एकल्यानं तुमचे ते हर एकल्यान आपल्या मलगड्या घरात पाठी येऊंक जाय आपल्या मालगाड्या घरा पाठी येऊंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. परतून वाचा लेविटिकल्स चॅप्टर 25 वर्स 13 लेवी शास्त्रांत 22-25 ओळी 13. ह्या जुबलेवच्या वर्सा ह्या जिबलेवच्या वर्सा जाफरो या फिरगेचे जिबलेवचे वरस म्हणजे मगचनु तुमका जण एकल्यांक आज देवाचे उतार म्हणटा की तुमच्या मालगड्या घरा तुम्ही पाठी येवंक जाय. मुखार तुम्ही तुमच्या पेल्याकडचे कितेंय मोलाक घेताना वा ताका कितेंय विकताना ताका कसलोच अन्याय करचो न्ही. तांकां कोणाकी अन्याय करचो न्ही. म्हज्या मगचनु अन्याय विशयांत आज आमी आयकून पळोवया. कित्याक परतून पळया साम चॅप्टर 27 वर्स 4. साम चॅप्टर 27 वर्स 4. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां. दावीद राय म्हणटा की सर्वेस्परा देवा लागीं हांव एकच मागतां तेंचो अतिरेकता तेसांव अतिरेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक हांव अतिरेकता. हांव अतिरेकता. हालेलुया हालेलुया. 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 दावीद राय भाऊ आपुरबायन म्हणटा की सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं ताची सोबाय पळोवं ताका नियाळ करूं हांव आज अतिरेकता आशेता. म्हज्या मगचनु आज जुबलेवच्या वर्सा लेविटिकल्स चॅप्टर 25 वर्स 13 आणि 14 म्हणटा की ह्या वर्सा पेल्यांक अन्याय करी नाकात. अन्याय. हालेलुया. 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 परतून म्हणटा वर्स 17 पळया तुमचे पैकी कोणूच तुमच्या पैकी कोणच आपल्या पेल्याक अन्याय करिना जावं. आपल्या पेल्याक अन्याय करिना जावं. आपल्या पेल्याक अन्याय करिना. आपल्या पेल्याक अन्याय करीना. आपल्या पेल्याक अन्याय करीना. अन्याय करिना जावं. परतून ह्या म्हज्या मगचनु पळय आमकां सिराक चॅप्टर 28 वर्स 2 to 6 पळया. सिराक चॅप्टर 28 वर्स 2 to 6. तुझ्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. तुझ्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. म्हज्या मगचनु ह्या जुबलेवच्या वर्सा आमच्या फिरगस कुटुंबांत जावं दी आमच्या वाड्या जमोतीन जावं दी जांफ्रो आनी एकामेका थंय जावं दी. जांफ्रो म्हज्या मगचनु विंगड फिरगेचे तर तुमी आयल्या जांफ्रो युट्यूबार कितली भावभणी तुम्ही मागणे आयकून आसा जांफ्रो. आज आमच्या पेल्यान कोणेय आमकां अन्याय केला जाल्यार आमी तांकां भोगसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 अन्याय म्हळ्यार कितें अन्याय जांफ्रो. खंयचो अन्याय जांफ्रो. आज आमी कितल्या लोकांनी आमकां पयशान चीट केला जांफ्रो. आमी कोणाक रीण म्हूण दिला जांफ्रो ते रीण आमच्या पाटी दिना जांफ्रो. पाटी दिवंक ना. आज म्हणशीर आमकां फसयला जांफ्रो. आज आमी कश्टान आसा जांफ्रो. दुकान आसा जांफ्रो. आज आमी अस्कतकान आसा. आमकां गरज आसा. आज आमचे पयशे फसयला. आज आमकां कोणें दुकान घाला. आज देवाचे उतार म्हणटा तांकां शिराप नाका तांच्या खातीर माग. त्या खातीर स्टार्टींग हांवें म्हणलें की कित्याक म्हणल्यार आज जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 म्हणटा की कित्याक तूं एक जातलोय आशिर्वादीत. तूं एक जातलोय आशीर्वादीत. तूं एक जातलोय आशीर्वादीत. आशिर्वादीत. हांगा म्हणटा की जिबलेवाच्या वर्सा तुका कोणेय अन्याय केला तुवें भोगसूंक जाय. तुवें कितें करूंक जाय. भोगसूंक जाय. तुवें कितें करूंक जाय. भोगसूंक जाय. जाता गे जाता गे जाता गे. आज आमचे कितले लोकांक कोर्टान केस घाला. कितल्या लोकांनी म्हज्या मगाचे पळय ब्रेस्तारा आमचे हर एका ब्रेस्तारा एडोरेशन आसता. सांजे 7 ते 9 वरां पर्यंत 6:30 वरां मिसाचें बलिदान. एक कॅन्सर पेशंट
ती म्हणा लागली की ब्रदर डॉक्टरान किमो दिवन आसा हे दूख म्हज्यान सोसूंक जायना वळवळे ब्रदर वळवळे सोसूंक जायना ताच्यान की वरती अनेक दूख आसा म्हज्या जिवितांत ब्रदर ती दूख ही जावन आसा की म्हज्याच कुटुंबाच्या एकल्या व्यक्तीन म्हाका घात केला सुमार 100 लाख रुपये म्हज्या हातान घेतला ब्रदर आज म्हाका आज किमो दिता आसतना पयशांची गरज आसा आमी ग्रेस्त न्हय ब्रदर आज पयशे 100 लाख रुपये त्या भावान घेतला मात्र न्ही दिवंक आयकना विचारला फोन बंद करून दवरला स्विच ऑफ आसा ताच्या कुटुंबादारांक आमी कॉन्टॅक्ट केले जाल्यार पयशाचें नांव काडना ब्रदर एक ही पिडा दुसरे आज आमचे पयशे ना कश्टान आसा परतू हुसक्यो रडटाली म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या पेल्यान केल्लो अन्याय आमकां भोगसूंक जाता गी हांवें सिंपल तुमकां सांगीत भोगशिया म्हणून कित्याक ती भयण म्हणटाली रडोन म्हणटाली ब्रदर कशें भोगसूचें हर एक वेळा 3 ते 4 हांव मागणें आयकता तूं म्हण नासाय पेल्यान केलो अन्याय भोगशी तूं म्हणटाय रायट ब्रदर जायना 100 लाख रुपये आज नाका ताणें 3 लाख रुपये म्हाका पाटी दिल्ले वयस जाल्यार री म्हज्या वखदाक जाताले रायट कित्याक आमचे लागीं जण एकलें तसलेच कश्ट आसा तसले दूख आसा तसली बेजारी आसा जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू देव वर्तो जावन आसा देव जावन आसा पयल्या उतार जालें खंयचे जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स खंयचे जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स पडला ना पळय ल्हानशी भुरगीं म्हणटात पळय वो तें आसलें जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स पळय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वडल्यान उबे रावन सांग पुता वडल्यान उबे राव अब्बा आं पळय इल्ले आमी शिकायचे भुरग्यांक जावन हालेलुया पळय बायबल पळय नासता ते भुरग्यांक म्हणटा हालेलुया खंयच्या स्टँडर्डांत आसा 6th प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडे आसा देव म्हाका कितें असाध्य आसा हालेलुया आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी बोगसाणें दिवचें म्हणल्यार जेजू लागीं राजी जावचें कितें जावन आसा म्हजो आवाज आयकना गी ना तुमकां सांगूंक जायना गी ते समजना हालेलुया आमी बोगसाणें दिवचें म्हणल्यार देवा लागीं राजी जावचें हालेलुया देवा लागीं राजी जावचें म्हणल्यार ताचे सगळे गुण जावचे सकत ताची पदवी ताची कृपा आमी अनुभव करून घेवचे हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू जो मनीस परमोन्न देवाच्या साम चॅप्टर 91 वर्स 1 and 2 पळय साम चॅप्टर 91 वर्स 1 and 2 जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सरपदराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तो एकलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा की तू म्हजो आसरो वडता तू म्हजो आसरो कोणें तुका आसरो दिता म्हणल्यार जाफरो टायमार ताणें तुका आसरो दिवना हालेलुया ही भयण म्हणा लागली ब्रदर ताणें 100 लाख रुपये म्हाका पयल्या ऑपरेशनाच्या वेळार दिता म्हणलें दिवंक ना किमो दिता घेता आसतना दिता म्हणलें त्या दाळे दिवना ब्रदर आतां स्विच ऑफ फोन स्विच ऑफ आनी म्हज्या मोगाचें हांवें इतलेंच म्हणलें मागणें केलें आमी हांवें ह्या जागांनी म्हज्या मोगाचें न्हू इतलेंच म्हणलें भिया नाका देव तुज्या आदाराक आसा देव तुका कृपा दिता ती कशी कृपा दिता हांव नेणा जाल्यार देव तुका कृपा दिता हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू आज सकाळी एक मेसेज हांवें पळयल्ली तांची कोणें तिका कोण भयण घेवन आयिल्ली ती भयण म्हणा लागली की ब्रदर सुमार 1.5 म्हयन्यांतून पयल्या राती ब्रेस्तारा राती ती बरी न्हीद तिणें काडली हालेलुया ब्रेस्तारा आराधनान
येवन पाटी वसूंक आनी ती म्हणा लागली की हांव ह्या भावाक बक्षिता मात्र न्ही ताणें म्हाका पयशे दिना जाल्यार व्हडना हांव आसता ताच्या खातीर मागता. म्हज्या मोगाचेर सगळे ट्रेन आनी गाडयेर वता आसतना तिणें इतलेंच म्हणलें उतार की जेजूच्या नांवान ह्या भावाक आज हांव बक्षिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. ताणें कितेंय म्हाका अन्याय करूं दी, ताजो फोन स्विच ऑफ करूं दी, म्हजे पयशे पाटी दिनार जाल्यार व्हडना जेजूच्या नांवान हांव ताका बक्षिता. हालेलुया हालेलुया. परतून या आमी सिराक चॅप्टर 28 वर्स 2. तुझ्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय तुझ्या पेल्यान केल्लो अन्याय बक्षी. जांफरो कोणेय तुका आडपाय दिला, कामांतून काडला, जांफरो तुका अन्याय केला, जाग्यार चीट केला, तुझ्या जाग्याची पेपरां तुझ्यार नात, कोर्टान केस घालय, बायलांमध्ये आस, विंगडपण आसा, मनोभेद आसा, थंड आसा, इरारा आसा, बेजारा आसा, तुमच्या मध्ये समाधान ना. जांफरो तुज्या घोवान तुका अन्याय केला म्हणून भोगते आसा, तुझ्या बायलेन तुका अन्याय केला म्हणून भोगते आसा. आज बक्षी, आज म्हज्या बक्षणे आमकां देवा लागीं राजी करून करपाला पळयता. बक्षणे म्हज्या मोगाचे न्हू जे कितें मागता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 13 and 14 वाचया. जुवां प्रमाणे शुभ अर्थात 22 14 वळी 13 आणि 14 वाचया. बापाची महिमा पुता मारी बापाची महिमा पुता मारिफात परगटणी जावच्याक म्हज्या नामे तुम्ही कितेंय विचारल्यार रे जेजूच्या नांवान जे कितें तुमी मागशात हांव तें तुमकां दितालो. हांव तुमकां दितालो. हालेलुया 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 हालेलुया. जे कितेंय तुमी मागशात आज देव तुमकां ते फावो करतालो. हालेलुया हालेलुया. त्या खातीर हांवें स्टार्टींग म्हणलें तुमी कोणी खाली येतान पाटी, खाली येतान पाटी, खाली येतान पाटी वेचिना. युट्यूबर आसल्या भाव भयणांनो, आज तुम्ही ज्या सुवातेर तुम्ही मागणी आयकतात खंडीत जावन त्या सुम्याची आशिर्वादां बेसांवां आयच्या आराधनांत देव तुमचे देंवयतलो. आज पयले जावसा ह्या फिरगेजीच्या 25व्या वर्साचे जिबलेव आचरण करता आसतना पयल्या सुवातेर उतार आमकां म्हणटा की आज सिराक चॅप्टर 28 वर्स 2 to 6 आज तुझ्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. तुझ्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय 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 बक्षिया बक्षिया. पयलो पावडो जो कोण बक्षिता सर्गीची दराळ आशिर्वादां आज तुम्ही अनुभव करता. आज तूं बक्षिताय समाधानान आयच्या राती तुका न्हीद पडटली. आज तूं बक्षिताय की जे कितें मागणें तूं घेवन आयले. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 13 to 14 हर एक बेसांवां तुज्या जिवितांत देव तुका फावो करतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. त्या खातीर डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 3 पळया. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 3 द्वितीयामांत 28 वळी 3 पळया आमी एकडी. आशीर्वादी जातले तूं शहरांत, आशीर्वादी जातले तूं शहरांत, आशीर्वादी जातले तूं गावांत, आशीर्वादी जातले तूं गावांत, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ, आशीर्वादी जातले तुझे कुशव्याचे तुझे कुडीचे फळ. आज तुझी भुरगीं बाळा तुझे कुटुंबाचे सांदे जावं तुझ्या भुरग्यांक काम ना गी, आज एग्जामीन फेल जालात गी, उदरगती पावोंक जायना गी, आज तुझी भुरगीं बाळा आशीर्वादी जातली. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, वाकणी तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. पण आज देवाची आशीर्वादी जातली. तुझ्या कुशव्याचे फळ तुझ्या कुडीचे फळ आशीर्वादी जातली. हालेलुया. त्या खातीर स्टार्टींग म्हणलें आमी आयल्या आशीर्वादा मागूंक. कितें करूंक कितें मागूंक कितें मागूंक कितें मागूंक आशीर्वादा आशीर्वादा.
त्या खातीर आमी आशिर्वादी जाल्ली जावंक जाय. जोशुआ चॅप्टर 1:3 पळया. जोशुआ प्रवाद्या पुस्तकान 1:3 वळी पळया. 1:3 वळी एकडी पळया. हांवें मैजेक बसयल्या हांवें मोयशेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुम्ही पांय दवरता ती हर एक तुमी सुवात खंयच्या भुंयचेर पांय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. हर एक सुवात हांव तुका दितालो. हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. हर एक सुवात हांव तुमकां हांव दितलो. तुमकां दितालो. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 सिराज चॅप्टर 28:3 आता मुखार या. एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा एक जाल्यार मनीस दुसऱ्याचो राग दवरून आसा तर ताच्यान सर्वेस्परा लागी काकूळ कशी मागूंक ताका जाय. सर्वेस्पराले कशी काकूळत मागून घेवयेत. मुखार आपल्या सारख्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपल्या सारख्याच्या आणि स्वरूपाच्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार तो दया दाखयना जाल्यार दया दाखयना जाल्यार आपल्याच पातकांचे भक्षणे ताच्यान कशें मागूंक जाय. आपल्या पातकाचे भोगसणे ताच्यान कशे मागून घेवयेत. लास्ट वळी पळय आमी निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर निमाण्या वस्तूचो उगडास कर आनी दुस्मान काही सोडव. निमाणी वस्तू खंयची 4 इक्या दाळ्या सांगता खंयची पत व्हडल्या तळा म्हणा कितल्या जाणांक कळ्ळी तसं व्हडल्या तळा म्हण्या निमाणी वस्तू खंयची पडा तळ्यान पळय मोन 4 वस्तू उडास दवरना आमी कितें करूंक जाय. दुस्मान काय सोडूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर आज दुस्मान काय केदळ आमी पयस करता खंडीत जावन आमचे कुटाम माया मोगान जिवंक सुरू जाता. म्हज्या मोगाचेर आमचे कुटाम आशिर्वादीत जाल्ले जाता. आमचे कुटाम बेसांवांनी भरले जाता. आज दुस्मान काय आमकां बेसांवां देंवन येवंक अडखळय जावन आसा. दुस्मान काय आमकां देवातोन पयस करते आसा. देव आमचो जाण एकलांचो मोग करते आसा. म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर आयजाया चॅप्टर 49:15-16 पळया. आयजाया चॅप्टर 49:15-16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरत गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवर हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर हांवें कांतोन दवरला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. तुजें नांव पळय म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें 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 कांतोन दवरला. म्हज्या मोगाचेर तुमी अस्कत न्हय कित्याक देवाच्या दोळ्या मुखार तुमी मोलादीक जावन आसात. हालेलुया हालेलुया. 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 तुमी चिंतला जाफरो म्हजो मोग कोणीच करना कोणी म्हज्या सांगाता ना कोणी म्हज्या लागीं ना. आज देवाचे उतर म्हणटा की तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर हांवें कांतोन दवरला. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 अर्गा तुका जेजो अर्गा तुका जेजू. महिमा तुका जेजो महिमा तुका जेजू. वाकणी तुका जेजो वाकणी तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 पळय म्हज्या मोगाचेर तुज्या विरुद्ध वापरून केल्ली खंयचीच वस्त आज सुफळ जावची ना. हालेलुया. हालेलुया. आयजाया प्रवाद्या पुस्तकान एकडी पळय आयजाया चॅप्टर 54:17. 54:17. 15 वर्स वाचचे एकडी आमी 54:17. 15:17 एकडी पळय आमी तुझे विरोध वापरूंक केले 54:17. आयत ना सॉरी 50 वर्स हांगा पळया आयजाया चॅप्टर 54:17. आयजाया चॅप्टर 54:17. तुझे विरोध वापरूंक केले तुझ्या विरुद्ध वापरून केल्ले खंयचेच हातेर खंयचीच हातेरां सुफळ जावची ना. कित्याक कित्याक तुजें नांव तुजें नांव खंय कांतयला देवाच्या हाताच्या ताळवेचेर कांतयला. तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली खंयचीच हातेरां
आज सफळ जावची नांत नात. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया देवाचे उतार आज म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध वापरून केल्ली खंयचीच हातेरां ती आज सफळ जावची ना. कित्याक जांफ्रो तुमकां कोणे म्हणला माट मंत्र केला, कोणे म्हणला आनी कितें केला, वकात गेला, तकले गुंडयला, आनी कितें केला, खंयचीच हातेरां आज सफळ जावची नात. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू एका ब्रेन ट्युमर जाल्ल्या एका भयणीन पोर म्हाका कॉल करना. आमी सुमार उलोवन आसता आसतना हांव ह्या भयणी वळखता. ह्या भयणी कडेन विचारलें, तूं किमो घेवन आसाय, ट्रिटमेंट हेवी ट्रिटमेंट घेवन आसाय, तुजी म्हणली कोणच ना तुज्या लागीं म्हण आसाय, तूं एकसुरे आसाय, ह्या सुवातेर तुका एकसूरपण भोगाना गे, गांवचेणी भोगाना गे, भिरांत भोगाना गे, तुज्या म्हणल्यानी सगळ्यांनी सोडला म्हणलो अनुभव तुका भोगाना गे. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भुरग्यांनी ह्या भयणीन भो आपुरबायेन एक स्टेटमेंट दिल्लें, एक विशय म्हणा लागले गे, ब्रदर तुजेच मागणें आयकलां हांवें, तुवें म्हळाय गी तुजें नांव देवाच्या हाताच्या ताळव्याचेर कितें केला, इल्लें वडान सांग कितें केला, वडान सांग कितें केला, कितें केला, कितें केला, कांत येयला देवाचें तर सांगूंक जाय, खाली बसचें आनी वेचचें न्ही. कितें केला, कितें केला. आमी देन परत तेतूं तर रिपीट करता कितलो बऱ्यापणा जोडून घेता आसा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया त्या खातीर तुमी हांगा तेतूं तर रिपीट करूंक जाय. हालेलुया. हालेलुया. आमचें नांव कोणाच्या हाताच्या ताळट्याचेर कांत येयला, देवाच्या देवाच्या हाताच्या ताळट्याचेर कांत येयला. म्हज्या मोगाचे न्हू ही भयण म्हणा लागली की ब्रदर म्हाका पयले अशें भोगतले, आतां हांव किमो घेवन आसा, कठीण म्हजी कूड अस्कत जावन आसा, हांव केदळा म्हजे दिसाचे म्हाका तें परवाना जाल्यारी हांव कुशाल पावता. कित्याक म्हणल्यार म्हजे हात म्हजें नांव देवाच्या हाताच्या ताळवेर कांत येयल्लें आसा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर म्हाका भिरांत ना ब्रदर, म्हाका भिरांत ना. जेजून बरें केला करूं दी, ना जाल्यार हांव ताचे लागीं वेता म्हणलें कन्फर्म आनी गॅरंटी म्हाका आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या दोळ्या मुखार तुमी मोल अदीक जावन आसा. जांफ्रो बायलांक कितली भाव भयणी आसात, युट्यूबार कितली भाव भयणी तुमी आयकतात. आज नकारात्मक चिन्ह, हांव सुसायड करता, हांव जीव काणी येता, सगळ्यांनी म्हाका सोडला, लाखांनी करोडांनी लॉसर आसाय. जांफ्रो तुजी म्हणली कोणूच तुका ना. जांफ्रो जांफ्रो तुज्या म्हळ्यार हात सोडून गेला. जांफ्रो खंयचे वायट सवय सांपडले. जांफ्रो तांतू कठीण लॉसर तूं सांपडले. जांफ्रो आज देवाचे उतार म्हणटा की तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसाय. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. उतार म्हणटा की म्हज्या मोगाचे परतून आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 तुझे विरोध वापरून केले कंचन सातेर तुझ्या विरुद्ध वापरून गेली खंयचीच हातेरां आज ती सुफळ जावची ना. सुफळ जावची ना सुफळ जावची ना सुफळ जावचीच नात. हा मुखार तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक तुका जीभ गुन्यांवकार करची हर एक जीभ फोडकिरी म्हणून तू रुजू करतले. फोडकिरी म्हणून हांव रुजू करतलो. जांफ्रो अचानक तुवें नांव पाड करते आसात, तुका सकयल घालून चिंते आसात, तुका आडपांय दिवन आसात. मुखार हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग हे जावं सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभागपण जावन आसा. झकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 झकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 हांव जातलो हांव जातलो तुझ्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर. म्हज्या मोगाचे न्हू खंयचे कश्ट दूख हिरालाय बेजाराय आमच्या घरांत सोलवणी आमकां उदरगती पावूंक जायना. कश्टावर कश्ट, हस्कत वर हस्कत काय, हिरालाय आमचे जैत व्हरता. जांफ्रो आज देवाचे उतार म्हणटा की तुझे नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेर हांवें कांत येयला. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी हांव जातलो तुज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर. आज सर्वेस्पर देव तुज्या भोंवतणी
एक उज्याचो पागोर जातलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. देवच तुझ्या भोवतणी उज्याचो पागोर जाल्यार आमच्या विरुद्ध वापरून गेल्ली खंयचीच हात्यारां ती सुफळ जावचीच नात. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. त्या खातीर ह्या उतराक कुशाल पळोवन आमी ताळयो पेटोवन जेजूक अर्घा दिवया. ताच्या बसवणे खातीर, ताच्या मांडावळ्या खातीर जरान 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 कित्याक खंयचीच वस्त आमच्या विरुद्ध रावंक शकतली ती सुफळ जावची ना. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हज्या मगाच्या न्हू ह्या भावाची दोनी किडनी फेल जाली. ताणें चिंतल्या मोरता आनी म्हाका आवक ना जालें, म्हजें आवक गेलें म्हूण चिंतलें. जेन्ना ताणें होप सोडलो देवान परतून ताका वयर उबारलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हज्या मोगाचे न्हू अकरेच्या विशय हांव येता. जेन्ना आमकां जायना म्हूण आमी सोडटा तेन्ना देव आमच्या जिवितान काम करूंक सुरू करता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर आमी हर एक दीस येवक्रिस्ता थंय एक जावन रावूंक जाय. येवक्रिस्ता थंय एक जावन रावूंक जाय. ह्या जिबलवेच्या वर्सा लेविटिकल चॅप्टर 25 वर्स 13, 14 आनी 17 म्हणटा की जावफ्रो ह्या फिरगेचे हे वर्स जिबले वचे जाल्यार आमकां जण एकल्याक विशय एक संदेश जावन आसा. आमकां कोणें अन्याय केला त्या अन्याय तांचो बक्षया. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तुझ्या भावान अन्याय केला गी, तुझ्या बहिणीन अन्याय केला गी, तुझ्या बिझनेसांत अन्याय केला गी, तुझ्या कामात अन्याय केला गी, तुझ्या जाग्यार कोणें अन्याय केला गी, वाटे खातीर अन्याय केला गी, वाट दिना म्हूण कोर्टान केस केला गी, ना तुजें नांव पाड केला गी, खंयच्याय विशयान तुका आज अन्याय केला जाल्यार तो अन्याय ताचो आज भोगसूंक जाय. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आज एकामेकाच्या पेल्यांचो अन्याय तुम्ही बक्षया. एकच संदेश जावन आसा. हो संदेश म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या काळजान गुंडायेन थावन घेवया. आज हो संदेश म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या काळजान सिरियस घेवया. आज पेल्यांचो गुन्यांव तूं बक्षिताय तो जेजू वरती आशिर्वादा. ही बहीण म्हणा लागली की दोनी म्हजी किडन्यो म्हज्या कॅन्सरा खातीर हांव आज हांव किमो घेवन आसा जाल्यार हांव म्हज्या ह्या भावाचो गुन्यांव हांव बक्षिता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ह्या भावाची दोनी किडन्यो फेल जाली जाल्यार त्या सुम्याचेर भावार्थ दवरून ताणें मागूंक सुरू केलें. विस्वासी देव तो धनी जावन आसा. ताणें कंप्लिटली एका म्हयन्यान परतून ह्या भावाक वावराक वचूंक आदार दिले. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज परतून आमी या त्या विशयाचेर आज कोणीय आमकां अन्याय केला आराधनाच्या वेळार येवक्रिस्ताच्या आराधनाच्या जेजू लागीं सांगा हांव जिविताचो उंडो जावन आसा. जो कोण म्हजें मांस खाता हे रगत घालसिल्लें पियाता ताका सासणी जिवीत मेळटली. तसल्यार सुम्या लागीं आमी एक जावन आसता आसतना तो आमचो मोगान इश्ट जावन आसा. साम 119 वर्स 68 म्हणटा की बरो देव बरो तो बरें ते हर एका दिसा आमच्या जिवितान करता. आज बरो जेजू बरो सर्वंदार बरो देव आमच्या जिवितान बरें ते तो करता. म्हज्या मोगाचे न्हू 18 वर्सां ही बहीण पाटीच्या काण्यान बागवून आसली. म्हज्या मोगाचे न्हू सिनोगोगान त्या सुवातेर आयिल्ल्या वेळार जेजून तिचे कश्ट पळयले. जेजून तिची बिरमोत पावलो. मात्र न्ही जेजू स्वयं त्या सुवातेर गेलो आनी म्हणा लागलो की बाये तूं नीट उबी जा आनी तुका एक कश्ट नाका. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सेम जेजू येवक्रिस्ताच्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मध्ये थोड्या वेळाने हजर जाता. ते जेजू लागीं आज काळजांतून मागया. काळजांतून मागच्या पयले आज आमकां कोणें अन्याय केला अन्याय बक्षया. कोणें जायते फुडें म्हज्या मोगाचें आमी कोणाचें नांव पाड केलां जावं आमचें नांव कितल्या लोकांनी पाड केलां. आज एकामेकांक बक्षया. पयलो पांवडो
आज आमी बक्षया एकामेका त्या सुम्याची विसनार आशिर्वादा बेसांवा आज आमी अनुभव करून घेतला सगळे आमी उबा रावया त्या सुम्या सांग तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा म्हणून ह्या गायनाद्वारे माग्या वेळा आमचे दोळा आमी दांपया आमचो हात आमी उक्ते दवरया त्या सुम्याक आमच्या जिवितांत आपोवया आज माग्या ताची काकू ताची सकल ताची पदवी ताची कृपा आमी अनुभव करया म्हणा आमच्या घरा आमी पाटया हे चिपलेवरचे बरोसा आपल्या मालगाड्या घरा आमी पाटया प्रत्येक तरान किर्तनान दाविदाच्या किर्तनान प्रत्येक तरान वर्स 27 वर्स 4 म्हणटा की तुझ्या घरांत रावचे तुझी सोबाय पळोवचे केदे वरते भाग म्हजे जावन आसा आज त्या सुम्याच्या घरांत रावूंक आयल्या ताचे सखत अनुभव करूंक आयल्या आमी मागया आमी तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा म्हणून मागया तुझी रावपात येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तुझे रावपात येता तुझे रावपात येता जेजू दयाळा जेजू दयाळा कष्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार कष्टाची मोडा म्हजे आयल्या वेळार तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा धनी हात आमचे वयर बारया म्हज्या मोगाचे आमचे जिवीत आमी जेजूच्या हातांत दिवया जांफरो विंगड पिडा घेवन कश्ट घेवन दूख घेवन इरारा घेवन आज आमी ह्या सुवातेर आयल्या आमकां कोणें फसयला ना गयला जांफरो आमच्या काळजाक घाय गेला जांफरो तर जेजू लागीं आमचे जिवीत आमी समर्पण दिवया एक घडी आमचे दोळे संपूर्ण आमी दांपया आमकां आमी जेजूच्या समर्पित आमचे दोळे दांपया दोनी हात आमचे वयर बारया सांगाता म्हणून मागया तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा म्हणून मागता आसतना तर जेजूचेर पात येवया आमकां कोणें अन्याय केला दुखाक घाला आज सांगा बोगशया जेजूच्या नांवान ताची काकूत अनुभव करया कित्याक तो दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा तो दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा तो चलो काकूतार धनी जावन आसा आमचो आमचे जिवीत ताच्या मुखार उबार म्हणया आमी ह्या वेळार तुझे रावपात येता तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तुझे रावपात येता तुझे रावपात जेजू दयाळा जेजू दयाळा कष्टाची मोडा कष्टाची मोडा आयल्या वेळार तुझे रावपात येता तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आमच्या कुटुंबाच्या सहसान्यांक आमच्या भुरग्या बाळांक जेजूच्या हातान समर्पित करून म्हणया आमी तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा सगळे वडा तळान म्हणा तुझे रावपात येता जेजू दयाळा जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझेर आयल्या वेळार कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळार तुझे रावपात येता तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तू म्हजो इश्ट जावन आसाय तू म्हजो इश्ट मोगाचो इश्ट मोगाचो हरे गरजेंत हरे गरजे म्हाका पावसो म्हाका पावसो तू म्हजो इश्ट तू म्हजो इश्ट मोगाचो इश्ट मोगाचो हरे गरजेंत हरे गरजे म्हाका पावसो म्हाका पावसो तुझे रावपात येता तुझे
तुझे राव जेजू मोगाळा तुझे राव पात्यता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे राहिल्या वेळार आयल्या वेळार तुझे रस्ता पात्यता जेजू मोगाळा परत प्रमाणे तुझे राव पात्यता शंकर मारिया तुझ्या रक्ताने मनिता कर अभिषेक जेजू तुझी कृपा आमचे देव जेजू तुझी पृथ्वी आमचे देव सुम्या तुझ्या कृपेन आमकां भर जेजू मोडा मुझे आयल्या वेळार तुझे राव जेजू मोगाळा हालेलुया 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 सगळे स्तुती करूया वडा तळाला मी स्तुती करा वडा तळाला मी स्तुती करूया त्यास तुम्ही अर्घा दिव्या वाकाणया आराधन करूया राय सुराय आकुलदार देव शंकर मारिया नलमकांतला येशू येशू हालेलुया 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 तुझ्या पृथ्वीवर त्या सत्तेवर तुझ्या देण्यावर पवित्र आत्म्याच्या फळांवर जेजू आमकां रक्षणाची कृपा लाभो हालेलुया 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 एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया दोळे आमचे सपून धांपया कोणे आमकां दुखयला त्या व्यक्ती कुडा आसाड्या सम्या तुजेरच मात्र हांव पाती येता जेजू म्हजी काकूत कर म्हजे दाय दाखय तूं विस्वासी Psalm 119 verse 68 तू बरो आणि बरे ते तू करताय तू बरो आणि बरे ते तू करताय तू बरो सुम्या तू बरो म्हज्या जिवितान बरे ते तू मात्र करताय सुम्या कोणे म्हाका वायट केला रे तू बरो जावन आसाय तू बरो जावन आसाय बरे ते म्हज्या जिवितांत तू करताय म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी कोणीय तुका दुखयला जाल्यार घात केला जाल्यार अन्याय केला जाल्यार तांकां बक्षया ताणी केल्ल्या त्या गणिताचेर पळय नाका तुजो देव तो बरो तुजो देव तो बरो आनी बरें ते तो सदांच जिवितांत तो करता एका क्षिणा भितर तुका वयर उबारून ताका जाणा ताका कळीत आसा एका घडये भितर तुका तो वयर मारतलो ह्या कश्टांत हांव दुखांत हांव अस्कतकायेंत हांव असमाधानांत हांव हिरारायत हांव तुका तो निवारतलो तुजी सलवणी तुजे तन पयस वेतली तुज्या गरजेक तो पावतलो तुझ्या गरजेक तो पावतलो तुझ्या गरजेक तो पावतलो तुझ्या गरजेक तो पावतलो त्या जेजू अर्घा दिवन म्हणया तुका हांव अर्घा दिता जेजू तुजो हांव मोग करता जेजू तुजे तर मेकळे जावं म्हाका दिनाका जेजू तुजी कृपा म्हजे देवय जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू म्हजे उण्यापण म्हजे तर पयस कर जेजू तुझो मोग करता म्हणून सांगाता म्हण्या वेळा तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेजू
तुझो मोग करता तुझो मोग करता आता आणि सदा आतानी सदा तुझ्या पाया तळा तुझ्या पाया Psalm chapter 27 verse 4 म्हणटा की तुझे वाटेला तुझे संगिया गायतलो हांव पाटी ससुरा तुझ्या पाया तळा तुझ्या पाया तुझे वाटेला तुझ्या संगी तुझे संगिया गायतलो हांव पाटी ससोना पाटी ससुना दोन्ही हात तुमचे वयर उबारा वेळा ह्या हातान कोणीय तुका अन्याय केला जाल्यार त्या व्यक्तीक जेजूच्या हातान समर्पण दी सुमयेची काकूत वर्ती जावन आसा भिया नाका वर्ती ग्रेस काय वर्ती आशीर्वादा तुझ्या जिवितांत तो दिवंक तयार आसा आलेलो आलेलो या म्हणून आमी सगळे गायन धरी म्हणया वेळा हालेलुया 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 सगळे सांगाता मिळून हालेलुया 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 Sumia Jesu, Tuka Sumia Jesu, Mahima Tuka Sumia Jesu, Mahima Tuka Sumia Aradan Tuka Sumia Jesu, Aradan Tuka Varsitan Tuka Sumia Jesu, Varsitan Tuka Jai Jai Tuka Sumia Jesu, Jai Jai Tuka Sumia Hallelujah, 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 Hallelujah.
देवाच्या पवित्र आत्म्याक या घडये मागया देवाचो पवित्र आत्मा आमकां जाणवा येन बरो दे या रातीच्या वेळार आमी पावल्या ही रात कुरपेची रात सोडवणेची रात भलायकीची रात सुटका दिवची रात गुण करची रात काकुर्तीची रात जावं दे या रातीच्या वेळार जायत्यो वाईट शक्त्यो दुःशक्त्यो जागोवन आसतात जायती ताळणी ओढणी ओढून असतात आणि या घडी आमचे मन आमचे सगळे इंद्रिया 5 सेन्सेस जेजूच्या उतराचेर जेजूच्या मुखामळाचेर जेजूच्या काकुळतीचेर दवरच्याक तो स्वताचो आत्मो आमचे ते येवच्याक त्या पवित्र आत्म्याच्या जाणवायेन आमी भरच्याक ती गुण करची जेजूची खडवळ्यात वाळचे ते उदाक आनी रगात आमचे ते मेळच्याक आमी मागया तो जाणवायचो पवित्र आत्मो तो गटाई दिवचो पवित्र आत्मो तो काकुळतीचो पवित्र आत्मो आमचे वयर देवून येवं आमची मोरी माय या पवित्र तळाची शारोतीन भाग्यवंत मोरी फातिमा साहेबीण आयचे या पवित्र मागण्याचे मुखेलपण घेता कशे त्या सेनेकलांत पवित्र आत्मो बसयल्लो पवित्र आत्मो पेंतेकोस्ताचो दिसा पवित्र आत्मो तो देवल्लो मोरये मायेन त्या शिसांक धैर्य दिले आणि या मरिफात मागण्यार ते आसतना पवित्र आत्मो देवलो असले सेनेकलांत आमी आसा या नवीकरण जाल्ल्या देव मंदिरांत देवाच्या घरांत आमी जमा जाल्या तीच आमची पात्रोन मोरी माय आयच्या या मागण्याचे मुखेलपण घेता देवाची वर्ती काकुळत बगली ती आवकवार मोरी आमची आवय सर्गीची आवय या घडी आमचे पासून विनंती करू दे सांत भक्त आमचे पासून मागोंक आणि तिचो पती तो पवित्र आत्मो आमचे वयर येवच्याक आमी गटायेन भरच्याक कृपेन भरच्याक सत्तेन भरच्याक आमकां भिरांतेचो आत्मो दिवना देवान धैर्याचो पवित्र आत्मो दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या येण्या खातीर आमी आतां मागया आणि पवित्र आत्म्याची गीत आमी गावया धिन्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा Come Holy Spirit with your mighty power. धिन्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा धिन्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा देवाच्या पवित्र आत्म्या या वेळार तुझी काकूळ देवन येऊ दे तुझो आत्मो या घडये देवन येऊ दे तुझ्या सत्तेन आणि कृपेन आमकां भर देण्याचो दातार तूं काकुळतीचो सागर तूं त्या पवित्र आत्म्याक आमच्या मध्ये धाड सांगवायेन तुझ्या बरमोनात्मोच्या कृपेन वर म्हाका दिम तुका सेवा सांगवायेन तुझ्या बरमोनात्मोच्या कृपेन वर म्हाका दिम तुका सेवा धिन्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा
आत्म्या पदवे तारा सैन्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवे तारा देवाचो पवित्र आत्मो ह्यो जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्या धाड या घडये या रातीच्या वेळार आम्ही तुझ्या आशीर्वादान भरच्याक तुझ्या काकुळतीन भरच्याक तुझी कृपा मागच्याक आम्ही हजर आसां या ल्हान भुरग्यांचेर या युवा जाणांचेर या दादल्या बायलांचेर या पिडेस्तांचेर विविध कश्ट दगदणी भक्तेल्यांचेर विविध आशा आत्रेक घेवन आयिल्ल्यांचेर निराशपण एकसरपण भक्तेल्यांचेर समस्या रेवडून गेल्ल्यांचेर तुझ्या धैर्याचो सताचो नितीचो मोगाचो भुजवणेचो पवित्र आत्मो घुण करचो पवित्र आत्मो देव येवदी जिणयेचो दातार तो धैर्याचो पवित्र आत्मो आमचेर धाडवण तुझ्या लागीं या घडी आमी मागता भावार्थ गुणकर तो भाव पैसकर वाईट वेगनांतले सदांच तो निवर भावार्थ गुणकर तो भाव पैसकर वाईट वेगनांतले सदांच तो निवर देवाच्या दातारा कृपेच्या सर्गीच्या आमचे हात उभारया या घडये देवाचो पवित्र आत्मा देवान येवदी आमचे वयर आनी आमी समेस्ताचेर दिन्यांच्या दातारा Oh Maranatha, come Lord Jesus. Raise your mighty power. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hala, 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 hala. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shira, hala, bara, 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 bara. Hallelujah, hallelujah, bara, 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 shira, hala, bara. Yala, shambara, chikabanda, bara. Yala, shangala, bara, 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 bara. Hallelujah, hallelujah. देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमच्या वयर देवान ये तुझ्या आत्म्यान तुझ्या सक्तेन आमकां भर तुझ्या आशिर्वादान आमकां भर देखून आमी मागता अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या जेजू हर्षितां तुका सोम्या जेजू हर्षितां तुका सोम्या जय जय तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या हालेलुया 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 नमान बरी कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूच देव आणि सदैव फळ जो कृष्ण जेजू भगवंती मेरी देवाचे मे अमापे काते मेहनत कर हाताने आमच्या मनाच्या कडे राहा नमान बरी कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूच देव सदैव फळ जो कृष्ण जेजू भगवंती मेरी देवाचे मे मेहनत कर नमान बरी कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूच देव आणि सदैव फळ जो कृष्ण जेजू भगवंती मेरी देवाचे मे अमापे काते मेहनत कर हाताने आमच्या मनाच्या कडे राहा भगवंती मोरये भगवंती देवाचे माये फातिमा साहेबिणी फातिमा साहेबिणी भगवंत लोरेसा हालेलुया दायकन बश्या जाकोबाचे पत्र अध्याय 1 ओळ 2-4 देवाची काकुळता मी नियाळता या घडये देखून आमचे कष्ट दुख बेजाराई हाड नायल्या जाकोबाचे पत्र आमच्या कष्टांत कितें म्हणटा अध्याय 1 ओळ 2-4
म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या भाव भयणीनो नाना तरांचे कश्ट तुमचे वयर आयिल्ल्या वेळार नाना तरांचे कश्ट तुमचे ते आयिल्ल्या वेळार ते बागस म्हूण तुमी लेखी जय आमी चिंतजे ते बागस म्हणून तुमचो भावार्थ पार केल्ले वरवीं तुमचो भावार्थ पार केल्ल्या वरवीं तुमचे ते तिरासान उब जाता म्हूण तुमी जाणात तुमचे ते तिरासाण उब जाता म्हणून तुम्ही जाणात तिरासाण्याच्या पावंड्यार पावल्यार तिरासणाच्या पावंडार पावल्यार तुमी जाणटी आनी शेगुणी जातल्यात तुम्ही जाणटी आणि शेगूण जातल्यात आनी तुमकां कांयच उणें आसचें ना तुमकां कांय सुणे आसचें ना पूण तुमचे मदें कोणाकय जाणवाय ना जाल्यार जाले अध्याय 1, 2, 3, 4 अपूर्बायचे उतार भाव भयणीनो तुमचे ते जायते नाना तरेचे कश्ट तुम्ही आयिल्ल्या वेळार तुम्ही भियोन वचो तुम्ही तरतरोन वचो तुम्ही दंडळूंक नजो तुम्ही कांयच बावडटान दंडळून वचो तुमचो भावार्थ पार केल्ल्या वरवीं तुमचे ते तिरासाण सस्ते काय उब जाता आयले वर कोविड आयले नाना तरांचे जण बंदडेक बंद पासाक वळाक जाले नाना तरांचे आमचे भाव भयणी मरण पावली कितली भुरगीं कितले तरणाटे कितले माध्यम प्रायेचे मरण पावले पूण देवाचे उतार कितें म्हणटा ह्या वरवीं तिरासाण उब जाता आनी आमी जाणटी जाता शेगुणी जाता तुमकां कांयच उणें आसचें ना ह्या दिसांनी जायती पिडा सोडल्या फाटल्या 22 वर्सां जावन ह्या मिसावांत आसा जावं पाक्षिकेरे जावं कालमाडी या आतां आत्तूर भजरी खांत आज सकाळीं कावन्सिलिंगाक बसलो त्या जाणांचे विशेष समस्या थोड्यांचे मानसीक थोड्यांचे गूण करूंक जायनातले आनी थोड्यांक गूण करूंक असाध्य म्हूण चिंचे तसले पिडा आयल्यात पूण ती म्हणटा तितलेंच देव आमकां गूण करतलो देवान आमकां सोंड घालूं ना फादर आमकां भरवोसो आसा देव गूण करता म्हणून दोगां बंबईची आयिल्लीं तांची भुरगीं दोगांयकी एकच भुरगें दोगांयकी ऑटिझम कशें तें कंट्रोलाक हाडचें त्या भुरग्यांक कशें तें समा करचें ऑटिस्टीक पिडा ती भोगुल्ल्यांक मात्र गोत आनी ताचे जिणेचे कश्ट देवान तांकां सगळें दिल्यार सगळें काम आसल्यार त्या भुरग्या खातीर त्या आवयन बापायन इतलो त्याग केला हांवें चिंतलें मोती भितर देव अशी परीक्षा करता गे तो भुरगो एक 5 मिनटां म्हाका पळयतना इतले कश्ट भोगले बसोंक आयकना मागणें करतना उसामळ जाता आनीकय उसामळ जाता आनीकय आवयक इतले 5 मिनटांनी कश्ट जाले म्हणटाना 24 वरां दिसाचे मोदें त्या आवयन कशें सस्टेन म्हण हांवें चिंतलें हांवें देवाक सवाल केलें कित्याक हे कश्ट हांवें विचारलें सेकंड भुरगें नाका गे म्हणून तांच्या लागीं ती रडली दोळ्यांत हांव दुकां देवलीं ताच्या दोळ्यांत हांव इतलींच दुकां देवलीं की तेंच जाप दिवना तांणी हांवें म्हणलें सेकंड भुरगें नाका गे तुमकां दोगांयच्या दोळ्यांत हांव दुकां एका पटापट आनी एक कावन्सिलिंगाक आयिल्ली बॉम्बेतावन आयिल्लें हांवें चिंतलें कले कश्ट तांचे संतोष म्हणलो आसा गे तांकां समाधान म्हणलें आसा गे खंयसर म्हणी वचोंक आसा गे खंयसर म्हणी वचचेत गे एक स्वतंत्र तरान जियोंक आसा गे म्हूण हांवें चिंतलें देवा पूण तांकां पातयेणी आसा काल सांजे 8 वरार एक तरणे भुरगें आयलें तरणी चली ल्हान एक धवें कत आसलें ताच्या पांयाक दीस वेता वेता वाडलें इतलें धवें जालां तें धवी कात ताच्या नीज कातीचेर आयला कितें कितें चिन्नां ताका येता सगळ्यांक पळयतना इतले बेजारे भोगता ताणें सवाल केलें देवाक म्हाका एकल्याक कित्याक एक कश्ट ताका समजचें पडलें देवाच्या उतरान हांवें समजयलें सोंसणेकाय व्हरते तिरासाण व्हरते शेगूड आनी जाणटे तुमी जातल्यात ताका पेद्रूचे उतार आमकां सांगता पेद्रूचे पयले पत्रांत आमी कितें आयकता अध्याय 1 वळ 6 असल्यान ते देवाची काकूळट आसा
हांवें म्हळें त्या पिडेस्ताक पळोवन जेजूचे काळीज मोवाळ्ळें. ते पेद्रूच्या पत्रांत कितें आमी आयकता अध्याय 1 वळ 6. हाचे खातीर तुमी संतोश पावा. एक हांवें म्हळें तांकां हाचे खातीर तुमच्या ह्या भुरग्यांक ऑटिस्टीक म्हणून तुमी संतोश पावा. त्या चलयेक हांवें काल सांजेर 8 वरार राती कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्या त्या चलयेक म्हळें बंबयतावन तेंय बंबयतावन आयिल्लें संतोष पाव भयणी. उपरांत आतां थोड्या काळाक तरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटा जाल्यार आतां थोड्या काळाक तरवळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटा जाल्यार कितें जालें? कितें जालें? वॉट्स द प्रॉब्लेम? थोड्या काळाक जेजू म्हणटा परमनंट म्हणून, जेजू म्हणटा शाश्वत म्हणून. थोड्या काळाक हे कश्ट तुका भोगूंक मेळ्ळे जाल्यार कितें जालें? तातूंत आज दोगांत एकले आयिल्ले म्हणाले फादर आतां समाधान जालें. हे देवाचें उतर आयकल्ले उपरांत समाधान जालें. आमच्या मदगांत हांगासर आसूं पुरो भोगूंक पुरो नाना तरांची पिडा, भुरग्यांक पिडा, व्हडांक पिडा, युवा जाणांक पिडा, दादल्यांक पिडा, काजारी जिवितांत पिडा, नाना तरांची पिडा समस्ये कश्ट दगदोणी आसूं पुरो. पूण सांत पेद्रू म्हणटा इतल्या ह्या काळार हे कश्ट आयल्यार थोड्या काळाक आयिल्ले कश्ट कितें जालें? जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता परत अध्याय 1 वळ 12 अपूर्वायन सांगता कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस. जायते कोविड आयले, काम गेले आनी थोड्यांचे काजार जाल्ल्यांचे प्रॉब्लेम जाले आनी कितें समस्या जाले. पूण देवाचे उतर म्हणटा परत्या सांग कश्टांच्या वेळी दृढ रावता. कश्टांच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस. दृढ रावता तो मनीस, घट्ट रावता तो मनीस बागी. कश्टांच्या वेळार देवाचे उतर आमकां म्हणटा कश्टांच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस बागी. आज सकाळी एक आयिल्ले किडनी प्रॉब्लेम डायलिसिसाक वेतात. हप्त्या 3 फावटी डायलिसिस वेसाचे आनी तो मनीस कामाक वेता. काम गेल्यार मात्र डायलिसिसा पयशे, काम केल्यार मात्र गेल्या बायलेक आनी एका भुरग्याक ताणें वाडयेत जिवयेत. कितले कश्ट. हप्त्या 3 फावटी डायलिसीस आनी आसतना कितें करूं? पूण तो म्हणटा इतलेंत म्हाका भरोसो आसा फादर, रसलो देव पोसता फादर. ते म्हणटा म्हाका दोळ्यांत दुखां आयलीं, रसलो देव पोसता. मध्यम वर्ग असो व्हडलो क्रेस्त न्ही, मध्यम प्रायर आतां ह्या 50 वर्साच्या प्रायर किडनी फेल जावन डायलिसिसाक तो गेला. तो म्हणटा म्हाका देव सोण घालचो ना, जाल्लें जाता फादर. देखून कश्टा वेळार दृढ रावता तो मनीस बागी. उपरांत ताची वरवणी जाताच. ताची वरवणी जाताच म्हणजे ताचे कश्ट, ताची सोस्तिकाय, ताचे भावत पळयल्लो देव, ताची मोलावणी, ताची वरवणी जाताच. आपलो मोग करतल्यांक आपलो मोग करतल्यांक, देवाचो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. देखून जेजून म्हणा कश्टा तेले न्हू येया, वजन वयतले न्हू येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजे जू एकदम वाळू, कित्याक हांव बळ्या आनी काळत्या काळज असो. कितल्या अपुर्बायची उतरां जेजून सांगल्यात मोगाच्या भाव भयणीनो. भुमी आनी अंतराळ नाश जायत, म्हजे उतार केदीच नाश जावचे ना. देखून तुमी मागा तुमकां मेळटलें, बोडया उक्ते जातले, सोदा तुमकां लाभतले म्हणा. जर तर तुमचो बापूय उंडो मागतना जीवदाळ दीत गी, इचू दीत गी, फातर दीत गी. जर तर तुमचो बापूय मागलें दीत तर म्हजो सर्गीचो बाप कितल्या मापान पवित्र आत्म्याक दिना जायत. देखून आमी मागोंक आयल्या. आमच्या मागण्याची देवा गरज ना मोगाच्या भाव भयणीनो. आमकां कितें दीस जाय म्हणून देव पयलेंत जाणा. मागण्या मारिफात देव बदलना, मागण्या मारिफात हांव आनी तूं बदलात. मागण्या मारिफात आमचो भावार्थ वाडटा, भावार्थ संदेश उत्पन्न जाता, भावार्थांत आमी परिवर्तन जाता, भावार्थांत आमी देवा थंय एक जाता. हांव म्हजें थंय जियेना, बगर क्रिस्त म्हजें थंय जियेता. मुंदरसी तोचो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. कितें कश्ट येवं, ह्या कश्टांच्या वेळार दृढ रावता तो खरोच बागी. कोणाक कश्ट नात, कोणाक पिडा नात, कोणाक समस्या नात, कोणाक बेजार आयना, कोणाक इरार आयना, सगळ्यांक आसा.
हांगाल्या सगळ्यांक आसात म्हाकाय आसा आमकां सोमेस्तांक आसा पापसाहेबाक यात पिस्पांक यात पाद्राबांक आसात हर एक जिवी कश्ट आसात कश्टांतलो मनीस ना दोळ्यान दुकान काडिल्लो मनीस ना ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯ ದೋಸೆಗೆ ತೂತು पूण आमी ह्या कश्टा वेळारी हांगा मागोवंक आयल्या आमी कित्याक आयल्या हांगासर ह्या तळार इतल्या रातीक इतल्या राटावळी मध्ये इतल्या कामामध्ये कित्याक आसा जिवांत जेजूचो अनुभव बघूंक जिवान जेजूची काकुळट बघूंक जिवान जेजूचो मोग आपणावंक जिवान जेजूची सकत बघूंक जिवान जेजू ते जियोंक आमी आयल्या आमचे कश्ट सांगूंक आमचे वळवळे कळोवंक आमची बेजाराई व्यक्त करूंक आमच्या निराशपणात भरवसो धरूंक आमी आयल्या तर जो हांव वाचेल कितें म्हणटा अध्याय 16 ओळ 30 आनी 3 कितें म्हणटा म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यान हे संगती म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळोंक म्हजे थंय तुमकां संतोष मेळोंक ह्या संजेच्या वेळार तुमी आयल्यात ह्या रातीच्या वेळार आयल्यात तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच ह्या संवसारांत तुमी जियेतना ह्या समाजांत तुमी जियेतना ह्या घरांत तुमी जियेतना तुमकां बेजाराई आसतलीच कश्ट आसतलेच उपरांत पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां धैर्य घेया इतलेंच म्हणटा जेजू धैर्य घेया ह्या संवसाराचेर हांवें जैत वेलां तुमी धैर्य घेया बी नॉट बी अफ्रेड हांवें म्हळें हांवूच तो हांवूच भियेनाकात 360 की चड पावटी देवाच्या पवित्र पुस्तकांत पवित्र ग्रंथांत बायबलांत आमी वाचता भियेनाकात बी नॉट बी अफ्रेड आमी भियोवचे नाका तरतरचे नाका जाल्लें जाता देव आसा म्हणलें ते चिंता देखून देवा ते आमी पातयेणी दवरल्यार कितलेंगी बरें देखून समन्वय आमचें कितें जो हांव वाचेल अध्याय 1 ओळ 12 म्हणटा त्या खातीर आमी कितें आसा जे पूण आपणाक स्वीकार करतल्यांक समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले जेजूक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक जेजू सोडवणदार जेजू सोमी म्हणून स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक ताणें ताच्या नांवाचेर इन द नेम ऑफ जीजस येशुविना नांव धरली हे जेजूच्या नांवान ताच्या नांवाचेर जेजूच्या नांवान सुटका जाता जेजूच्या नांवान बरेंपण जाता जेजूच्या नांवान जैत मेळटा जेजूच्या नांवान मागलें मेळटा म्हज्या नांवान कितेंय तुमी म्हज्या बापा लागीं मागा तें हांव तुमकां दितलो म्हणा ताणें देखून जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें आमी समेस्त भुरगीं देवाची देखून आमी समेस्त ह्या घडये उबे रावया हे गितां मारिफात देवाच्या नांवाक आमी हरसिया देवाच्या नांवाक आमी गीत गावया देवाच्या नांवाक आमी उसारया त्या स्तुती करतना आमकां सुटका जाता स्तुती तूं कशी तर जिवीत तूं जडतलोय स्तुती तूं करनाशीत जिवितान मरतलोय स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जडतलोय स्तुती तूं करनाशी तर जिवितान मरतलोय मोयशेन स्तुती करतना इस्रायेलाक जीक लाभली पावलान स्तुती करतना बंदिशाळा उक्ती जाली मोयशेन स्तुती करतना इस्रायेलाक जीक लाभली पावलान स्तुती करतना बंदिशाळा उक्ती जाली स्तुती करूया धन्य देवाची आमी स्तुती करूया धन्य देवाची देखून देवाची गीत गावया गीत गातना आमकां सुटका जाता समाधान जाता कस संकस निवारण जाता ह्या रातीच्या वेळार देवाची कृपा आमी मागून घेवया सगळं चालेल बघूया
ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಮನೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ಸಾರಿದೆ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ಸಾರಿದೆ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣ ಒಗ್ಗತ್ತಾನೆ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣ ಒಗ್ಗತ್ತಾನೆ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ देवाची कृपा या घडये मागून घेऊया मोरी माय आमच्या संगत आसा या घडये देवाचे सांत भक्त आमच्या संगत आसात देवाच्या कृपेन वर्षा खातीर आमी मागया हे जेजू आमची काकूत कर दाविदाच्या पुता आमची बिरमत भाव तुझ्या सत्तेन आनी कृपेन या स्तुती गायनांत तुझी स्तुती करताना तुझी कृपा वाढवणे तुझ्या कृपेची जर वाढवणे तुझी गुणकरची सकत वाढवणे आणि तुझं मोग आमच्या काळजाने बोरवणे ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮುರಿಯಿರುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮುರಿಯಿರುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಆದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಆದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಹಾಲೇಲು ಹಾಲೇಲುಯಾ ಹಾಲೇಲು ಹಾಲೇಲುಯಾ हालेलुया ಹಾಲೇಲು ಯೇಸುವೇ ಹಾಲೇಲು ಹಾಲೇಲು Maranatha come Lord Jesus with your mighty power anoint us with your great graces तुझे समाधान शांति दे Jesus तुझी कोणत्याची सकत वाढावी तुझी कृपा वाढावी कष्ट संकट होईस कर कष्ट संकष्ट नका निवार संसाराचे कष्ट संकष्ट निवार तुझ्या पवित्रत्वाच्या कृपेन बोल तुझ्या पवित्रत्वाच्या झाडवायन बोल तुझ्या पवित्रत्वाच्या गळ्यान बोल तुझ्या पवित्रत्वाच्या जड्यान बोल तुझ्या दोन्ही ताकद कर तुझ्या दोन्ही ताकद कर तुझ्या कृपेन भर Jesus
बसया. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 3 ते 4. रोमाकारांक बरयल्लें तें पत्र अध्याय 5 ओळ 3 ते 4. तितलेंच नाही आमच्या कष्टांवर अंती आम्ही संतोष पावतो. अनवरांत आमचे कष्ट आमचे पिडा आमचे बेजाराय अंतू आयिल्ल्या वेळार आम्ही संतोष पावतो. आमी संतोष पावचे. कित्याक कष्ट अनवरां सोंसणेकायेक वाट करतात. कित्याक कष्ट अनवर आमकां सस्तिकायेक वाट व्हरतात. सोंसणेकाय आमची तिरासण पारखूंक पावता. सोंसणेकाय आमची तिरासण पारखूंक पावता. आनी तिरासण आमच्या बरवशेचे मूळ जावंक पावता. आनी तिरासण आमच्या बरवसाचे मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव. म्हूण आमी जाणाव. दोनूच विशय, एक सोंसणेकाय आनी एक तिरासण. सोसूंक जायते जाणां सुसायड करतात. जिगुप्से म्हणटात मानसीक तरान कश्टूंचे कुडीच्या पिड्यान कश्टूंचे आसात ना. हो आमचो बावडतो पारको बावडतो दंडळ्यार मात आमी वायट आदरता वायट धरता. पिडा सोसूंक जायना इतले बरी मरता हांव सुसायड करता ना. देव आमचो कितें म्हणटा देवाचे उतार कितें म्हणटा ह्या घडये सोंसणेकाय आमकां मेळटा. काल एका संजेर हांव गेल्लो घर बेंजेर करून काल सकाळी. थंय एक भाव आसलो फाटल्या 7 वर्सां हांव डायलिसीस आसा. काल ताका डायलिसीस वचूंक काडलें वचूंक कश्ट मारतात. येणें उस्वास काडूंक जायना. आमी त्या प्रायर खंयचे कश्ट की म्हणून पळयलें. ताणें ते भोगचे आटाविटे तांच्या घरच्यांचे आटाविटे. पूण हांगा देवाचे उतार म्हणटा सोंसणेकायेक वन पावता तिरासण वन पावता. 97 वर्सांची एक स्त्री इतले कश्ट जाता की ती बरी जाल्ली. पोटाक खावंक जायनासलें म्हणून तिका पायप घाला. इतले इरिटेट जाता तिका. जेजू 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 म्हणटा ती. जिवंत कश्ट जाता ती. जिवी कश्ट जाता. पळोवन बेजार जाता. व्हिडिओ कॉलांत हांवें मागणें केलें. व्हिडिओ कॉलांत पळयलें तिका. कितें करूं असले मस्त आसात. एका भुरग्याची आवय 2 म्हयने भुरगे 2 म्हयन्याचे बाळशे. आवयक पयलेंत आसलें कॅन्सर पूण गेल्या ती बाळां जाली. पूण गर्भे स्त्रियेक स्प्रेड जाल्लें कॅन्सर. घोव आपोवनान येयल्लो बॉम्बेत. हांव टाटांत एडमीट केल्लें टाटांत तिका. हांगासर हाडलें. त्या भुरग्याक पळोवन इतली बिरमो दिसली म्हाका. हांवें म्हळें जेजू लागीं इतलेंच जेजू तुका त्या विधवीच्या पुताक तो एकलोच मरण पावलो. तिचे रडणें पळोवन तिचे दूख पळोवन तुजें काळीज मोवाळ्ळें जेजू. आनी तिच्या बिरमोतेक लागून तुवें अजाप केलें. तें मरण पावल्ल्या त्या विधवीच्या पुताक तरणाट्या उठ म्हणून तुवें जिवंत केलें. आज हें भुरगें पळय 3 म्हयन्याचें दूद खावचें भुरगें आनी आवय कॅन्सर जालां. त्या बाळटीकच कॅन्सर जालां. 3-4 म्हयन्याचे भुरगे आनी बाळांत कॅन्सर आसा आनी स्प्रेड जालां. 4th स्टेजीर आसा. जेजू तुजे लागीं इतलेंच मागता हांव. कशें त्या विधवीच्या पुताक मरण पावल्या आवयक पळोवन तिचें रडणें पळोवन तुवें त्या पुताक जीव केलें. हांगासर ह्या भुरग्याक पळोवन म्हणी त्या भुरग्याचें रडणें पळोवन म्हणी त्या भुरग्याक दूद दिवंक आसा तें पळोवन म्हणे आवयक जीव कर. आवयक भलायकी दी. आवयची पिडा निवार. इतलेंच मागलें हांवें. बरी जाली ती. गूण जाली. आज जिवंत आसा. देवाक असाध्य म्हणलें खंयचें येना. देवाची काकूळट व्हरती. आज आमी देखून ह्या काकूळटीचो आटो करता हांगासर. देखून मोरये मायेन
फातिमान दिश्टी पडोवन सांगलें इतलेंच पदकांच्या परतवणे खातीर मागा खनवळेन मागा तिणें मागोवण्याक उलो दिलो त्या तेगांय की तेच करा म्हळें हांव तेर्साची राणी म्हळें तिणें कितले वर ते बाग आमचे ह्या पवित्र तळार मोरये सांगाता मागचें त्या सेनेकालान तिणेंय मागलें जेजून म्हणलें तुमी जेरुसलेम सोडून खंय वचनाकात तुमी तिरासणेन मागा आज तिरासणेन मागता हांव बरोबरच्यान मागता हांव मेळटे म्हणल्यार कात्रेन मागता हांव आमचे कश्ट दूख हाळूच जावं म्हूण मागता हांव हे जाल्यार कितले नायट विजील जाल्यात गल्फांत हर एका म्हयन्यांतात हांव हे पाक्षिकेर आसतना सुरू केल्लें तें हर एक पेंतेकोस्ता दिसा कालमाडीन सुरू केल्लें पाक्षिकेरेन सुरू केल्लें आनी परवां बाजिलिकान आमी दवरलां जुनाच्या 4 तारखेर रातीच्या वेळार मागणें पवित्र आत्म्या खातीर मागणें संवसारा खातीर मागणें पवित्र आत्म्या खातीर ह्या राती खातीर आमी मागता कृपेची रात सडवणेची रात देखून आमकां ह्या राती आमी मागा जाय स्वस्तिकाय समाधान देखून जेजू क्रिस्त आमच्या सांगात आसा रोमाकारांक बरयलें त्या पत्रांत अध्याय 8 ओळ 18 कितें म्हणटा रोमाकारांक बरयलें तें पत्र अध्याय 8 ओळ 18 ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट ह्या काळार ह्या घडये आमी सोंसतांव ते कश्ट कॅन्सर पिडा वाडते आसा कॅन्सर पिडा वाडते आसा जायते येतात पोर आयिल्ले म्हजे लागीं लुकेमिया कॅन्सर एका भुरग्याक 12 वर्सां उपरांत देवान फळ दिलें 12 वर्सां उपरांत देवानच फळ दिलें अजापानी दिलें आनी त्या 12 वर्साच्या भुरग्याक ब्लड कॅन्सर देवान कित्याक अशें केलें म्हूण आवय सुस्कारली पूण आवय म्हणटा म्हजो भुरगो बरो जातलो म्हजो भुरगो बरो जातलो फादर 12 वर्सां उपरांत ताणें देवान दिलें जाल्यार देवान म्हजें तें काकूळ दाखयलें जाल्यार ही म्हजी भावार्थाची परिक्षा फादर हांव समजता म्हणाली ती हांवें शाबास भयणी म्हळें शाबास भयणी हो तुजो भावार्थ देवाक महिमा दिवचे खातीर देवाक आनंद दिवचे खातीर देवाच्या व्हडा महिमे खातीर देवान हे कश्ट तुका दिवनान बगर देवाच्या महिमे खातीर तुज्या भुरग्याक बरें करच्या मरिफात देवाची महिमा परगट जाता बाये देखून ह्या काळार तुवें सोंसिल्ले ते कश्ट मुखार मुखल्या काळार आमचे ते उगडापी जावचे आसा ते महिमेक सरी केल्यार मुखल्या काळार ते उगडापे जावच्या महिमेक मे द नेम ऑफ गॉड बी ग्लोरिफाईड मे द नेम ऑफ गॉड बी मॅग्निफाईड मे द नेम ऑफ गॉड बी सॅन्क्टिफाईड देवाचे नाव महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्ही म्हणून म्हाका दिसता कांयच न्ही म्हणून म्हाका दिसता देवाची महिमा परगट करचे खातीर हांवें आज सकाळीं तेंच म्हळें त्या भावाक देवाची महिमा परगट करचे खातीर हांवें म्हळें तुवें मस्त बरें काम केलां कितलेशें बरें काम केलां जायतीं जाणां म्हजे लागीं म्हणटात फादर हांवें कांय पाताक करूं ना हांवें कितलें काम केलां कितलें देवाक अन्याय जावचे बरें कांय करूं ना फादर पूण कित्याक हे कश्ट पूण हांगासर एकच देवाच्या महिमे खातीर देवाच्या आनंदा खातीर ह्या परिपात तुका बरें सांग पावला की कश्ट आसले सांग पावला कितले पिडा येतली तवळ तवळ ताप येतलो तवळ तोय ताणें मागलें तुजी खुशी वय जाल्यार म्हणजे काम हांवें संपयलां म्हाका आपोवन व्हर हांव मरोंक तयार आसा म्हणलें ताणें कश्टांक भियोव ना बागर तो रेडी आसलो तुजी खुशी जाल्यार जेजूचेर एक कश्ट येयले तुजी खुशी वय जाल्यार म्हजे वयले काल्स निवार म्हजे वयले कश्ट निवार म्हण ताणें मागणें केलें भियोव ना पूण तुजी खुशी जाल्यार आज आमचे मागणें इतलेंच हे कांयच न्हय म्हूण आमकां दिसता देखून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत आमी वाचता पयलें पत्र अध्याय 10 ओळ 13 मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना मनशान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी मनशान जैत व्हरूंकूच जायना तसली ताळणी येदोळ तुमकां येवंक ना म्हणटा देवाचे उतार तसली ताळणी येवंक ना पूण देव विश्वासी देव केदाळाय तसले कश्ट आमकां धाडूंक सोडना देव केदाळाय तसले सैतानाच्या ताळण्यांक वडण्यांक बली जावंक तो सोडना ही इज फेथफूल गॉड ही इज एवर रेडी टू फॉरगिव अस कंपॅशनेट कायंडफूल देव तो विश्वासी देव उपरांत
तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिचो ना. तो आमकां जायना तसलें बियॉन्ड तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिना. ताळणी आयिल्ल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी तीर रावंक तो जर गटाय तर दिता. आमकां ताळणी आयिल्ल्या वेळार मोरया म्हणून आमकां सुसायड करया, हे जीवच नाका, हे घरदार नाका, हे भाऊ बैल नाका, हे खंयचेय नाका, मोरया म्हणून आमी चिंतल्या वेळार हे कसली वायट करणी करया म्हणून असली ताळणी आयिल्ल्या वेळार तो आमकां उपाय आनी तीर रावूंक घटाय दिता. ते मुख्य. आज आमचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार, ताळणी आयिल्ल्या वेळार ह्या मागण्या मरिफात, ह्या रेतेरी मरिफात, ह्या आटो कडल्या मरिफात तो आमकां उपाय आमी कितें प्लॅन करचे, कशें रावचे म्हणून आमकां धैर्य आनी घटाय दिता, पवित्रतेचें देणें दिता. मोगाचे भाव भयणीनो, आमचे थंय तो काकूळ दाखयता आमी कशें प्लॅन करचें आमचे जिवेच आनी कशें आमी तीर रावचे म्हणून आमकां तो धैर्य दिता. देखून मातेवाच्या वांजेलान आमी वाचता अध्याय 8 ओळ 16 तावन 17, ओळ 8 16 तावन 17 पर्यंत, अध्याय 8. सांजतच जायत्या देवसराल्या जाणांक लोकांन ताचे चर्ची हाडली. सांजता जायत्या देवसार लागल्या जणांक लोकांन ताचे सरसे हाडले. उपरांत आपल्या एकाच सुत्रान ताणें देवसराक धांवडयले. आपल्या एकाच सुत्रान बायक सर एकाच सुत्रान देवसरान धांवडयले. इन द नेम ऑफ जीसस चेज द पॉवर ऑफ डेविल. आमकां धैर्य ताणें अथॉरिटी दिली, आमकां सोमेस्तांक ताणें सिसांक दिली ती अथॉरिटी. जेजूच्या नांवान ताणें देवसार धांवडोवंक देखून ताणें एकाच सुत्रान देवसराक धांवडयले आनी पिडेस्तांक सगळ्यांक गूण केले. पिडेस्तांक ताचे लागीं हाडिल्ल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केलें. अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवादान सांगिल्लें तें. अशें पूर्ण जालें 600 वर्सां आदीं जेजू क्रिस्त येवच्या 600 वर्सां आदीं इसाया प्रवादीन सांगलें तें. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले. आमचे रोग, आमची पिडा, आमचे कश्ट ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली. आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली. आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली. होय मगाचे भाव भयणीनो, हें सत. आमचे रोग, आमची पिडा ताणें गूण केली. जायते पिडेक आतांय आजुनी 2000 वर्सां आदीं कितें केल्लें जेजून आतां वगेत बसोवं ना. संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगत आसा म्हणून जेजून भुमी आनी अंतराळ सरतले, म्हजी उतरां नासवची नात. जे कितें पवित्र पुस्तकांत जेजून सांगलां तें खरें जातलें. म्हाका तुमकां मेळटलें, भिये नाकात. हांव तुमचे सांगत आसा, तुमकां कितें दिचें म्हण हांव जाणा. तुमच्या कुडीक नेसाण खावंक जेवंक कितें दिचें म्हण हांव जाणा. त्या गुड्या वयल्या झाडाक तो उदक वता, ती सुकणी वंपिनान लुविनान तांकां तो पोसता. आमकां तो पोसचो नागी, आमकां तो सांबाळचो नागी, आमकां गूण करचो नागी, आमकां सुटका दिवचो नागी, आमकां बाचावी दिवचो नागी. ह्या रातीच्या वेळार आमकां मागल्लो उपकार तो दिवचो नागी. ह्या रातीच्या वेळार खंय जावन आमी आयल्या काम सोडणू, वावर सोडणू, जेजूच्या काकुळटीचो अनुभव जोडूंक आयल्या तो काकूळ दाखोवचो नागी. दाखयता आमकां खाली हातांनी वचोंक सोडना. ब्रदरान सांगले बद्दल आमी कोणी खाली हातांनी आजवेची ना. बावडत दवर नायली सगळी बरी जाली, ताच्या आंगार पडली कोणी बरी जावनात. बावडत दवर मागली सगळी बरी जाली. ताच्या आंगाचे वस्तुराचे देगेक हांव आपूण जाल्यार बरी जातली म्हणले, पातयेन दवरली ती स्त्री बरी जाली. तुजी खुशी वयत जाल्यार म्हाका गूण करूंक जाता. बरो जालो आसतो बावट. देखून आमी बावडताना आमी आयल्या, देवाची काकूळ जोडूंक आयल्या, कृपा जोडूंक आयल्या, मागोवंक आयल्या. हो मागण्याचो वेळ, मागण्याची रात, कृपेची रात, सडवणेची रात. देवाची काकूळ जुबलेवा वर्सा काकूळ जोडूंक ताणी मागणें केलें. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा हांगासर ह्या फिरगस घरां सांगता आमी बायली आनी भक्तिका आनी सगळीं आयल्या हांव मागोवंक ह्या रातीच्या वेळार. ह्या देखून उपरांत आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें गूण केली. दर्द ताची कृत्या पुस्तकांत आमी वाचता ताणें कितें केलें, कितें करतली. पुनर्जिवन जाल्या उपरांत, जेजू सर्गार सडल्या उपरांत, अध्याय 10 ओळ 36 to 39, chapter 10 verse 36 to 39. सगळ्या मनशाकडे सुमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात
शांती लाभता म्हणले सुवार्ता देवान कशें इस्रायलच्या भुरग्यांक परगट केले म्हूण तुमी जाणा जुवन स्नान परगटले त्या उपरांत गलिलियान सुरू जावन अख्ख्या जुदेयान कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा देवान कशें नाजरेच्या जेजूक देवान कशें नाजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयान ती तुमी आयकलां देवा बापान कशें जेजू क्रिस्ताक नाजरेच्या जेजू क्रिस्ताक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो तुमी आयकलां तो सगळ्यांनी बरें करीत तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराच्या पदवेक आसल्यान बरें करीत गेलो देवसराच्या बंदड्यांत बांदपासान ताळण्याक ओडण्याक सापडल्यांक तो बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगता आसलो कित्याक देव ताचे सांगत आसलो आज मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमच्या सांगत आसा ताणें दिल्ली ती पदवी त्या सिसांक दिल्ली त्या पदवी आमचेर आसा आनी ह्या मरिफाती बरेंपण जाता उपरांत आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुसलेमान ताणें केल्ल्या सर्वांचे आमीच साक्षी एक कुर्सार उमकळोवन ताका ताणें जिवीश मारलो पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टी पडूंक निर्मिले वय तेंच जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां पातकांतले सुटका दिला आनी ताच्या कुडीन तो आमकां सर्वांक पिडेंत आनी दुखेंतान सुटका लाभतली महिमा जावं ताचें नांव वय मोगाच्या भाव भयणीनो तेंच कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी आयकलें फिलिपीकारांक बरयल्या त्या पत्रांत तो कितें सांगता अध्याय 4 ओळ 6 देखून कसलोच कंत हुस्को धरी नाका देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी तुमचेर कस येतले बेजाराय येतली पयशे ना म्हूण बगतले सैरीक ना म्हूण बगतली भुरगे जावना म्हूण बगतले भुरगीं शिकनात म्हूण बगतले घोव आयकना म्हूण बगतले बेबदेपड आयकना म्हूण बगतले समाधान ना म्हूण बगतले म्हाका उपकार मेळना म्हूण बगतले कश्ट वयर कश्ट येता म्हूण बगतले पिडा शिडा येतले म्हूण बगतले निराशपण आयले म्हूण बगतले राग मोसोर द्वेश हगे येता म्हूण बगतले दगदणी येता म्हूण बगतले बेजारा वयर बेजारा येता म्हूण बगतले पूण कसलोच कंत हुस्को धरी नाका कसलोच कंत हुस्को धरी नाकात देवाचे उतार म्हणटा कसलोच कंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी म्हणून तुमची गरज ईच अँड एवरी युअर डिझायर ईच अँड एवरी युअर पिटिशन्स ईच अँड एवरी युअर रिक्वेस्ट सगळी तुमचे प्रार्थना तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा मागण्यान आनी उपकारी मनान म्हाका कळीत करा म्हणटा जेजू पळया देखून तुमचेर कश्ट आसतले ह्या संवसाराचेर हांवें जैत वेलां तुमी संवसारांत जियेतात देखून तुमच्या कुटुंबांत जियेतात देखून तुमच्या घरांत जियेतात देखून तुमचेर कश्ट आसतले पूण कंत हुस्को धरी नाकात मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक तुमचे गरज कळीत करा जेजूनच म्हणा बापाक तुमचे गरज कळीत करा तुमचे गरज सांगा देखून आमी आयल्या मागोवंक आयल्या आलतरी मुखार मागचें म्हळ्यार देवा लागीं आमी उलोवचें देव आमच्या लागीं उलयता आमी देवा लागीं उलयता हांवें मस्त पटी सांगचें कुटुंबाचें मागणें खंय दोग या तेग मेळोन मागतात थंयसर राव आसा म्हणा जेजून आज इतलो हजारो लोक आसा हांगा जेजून हांगा आसा आमचे मदगांत आसा आमचे तेयतो आसा ह्या पवित्रांत थोड्या वेळान एवकारिस्तान तो येता ह्या जाका मरिफात तो आसा देवाच्या उतरांत तो आसा आमचे मदें आसा तो नामून न्हय दारूण न्हय तो देखून कंत हुस्को धरी नाकात तुमकां तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा म्हणटा माते वचो मांजेल अध्याय 10 ओळ 7 और 8 कितें केलें ताणें 10 और 7 और 8 अध्याय 10 ओळ 7 और 8 वेताना सर्गीचे राज लागी पावला म्हणलो संदेश पसरीत आसा जेजून दोगां सिसांक धाडले आनी कितें म्हळें वेताना सर्गीचे राज लागी पावला म्हणलो संदेश वेताना तुमी सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणून संदेश पासरीत वचा देवाचे राज सताचे नितीचे मोगाचे भोगसणेचे तेच देवाचे राज पासरीत वचा पिडेस्तांक गुण करा देवाची काकूळ दाखया जिवंत जेजूचे समाधान कोणाच्या घरा येतात ते समाधान दिया कोण तुमकां स्वागत करना थंय धूळ पापडा तांकां कॅस्ट जातली
उपरांत मेल्ल्यांक जीव करा मेल्ल्यांक जीव करा ही पदवी दिली ताणें आज आमकां सिसांक ताणें दिल्या कोडकारांक नितळ करा कोडकारांक नितळ करा देवसर धांवडेया देवसार धांवडेया फुंक्याक तुमकां दिला फुंक्याक तुमी दिया तुमकां पुंक्याक पवित्र आत्मो दिला देखून ते पवित्र आत्मो पुंक्याक दिया म्हणटा देवाचे उतर उपरांत बंगार रुपये वा तांबे लेगून तुमचे पतीन दवर नका मार्कसो वांचेल अध्याय 16 मार्कसो वांचेल अध्याय 16 15 ते 18 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणलो तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वचा संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर रचनांक सुवार्ता प्रगट करा आनी सर देशांनी सुवार्ता प्रगट करा जो कोण सतमनता तो बचाव जातलो जो कोण सतमनिना ताचेर कॅसीचे फरमाण पडतले कोण पळय सतमनता तो पवित्रान घेता तो बचाव जाता पूण जो कोण सतमनिना ताका कॅस्तीचे प्रमाण पडतले उपरांत सतमनतल्याक असल्या असरेची पदवी कोण मेळटली मोगाच्या भाव पिढीनो सत मानून भावार्थान हांगासर आयला तांकां आसरेंची पदवी मेळटली म्हजे नामी ते देवसर सोडयतले म्हज्या नांवान इन द नेम ऑफ जीसस they will renounce, they will chase, they will deliver all the power of evil right now. देवसराक सुटका दिवची पदवी मेळटली नव्या भासांनी उलयतले नव्या भाशांनी ते उलयतले सरप हातान धरून सकतले सोरोप हातान धरून ते सकतले आनी मारीकर कसले वीक बी पिते पियेती जाल्यार कसले वीक पियेती जाल्यार तांकां तो बादाक जावचे ना आनी पिडिस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरे करतले वय देखून कितें जालें मार्कस वांचेल अध्याय 16 20 वाक्य 20 पूण ते 11 जण भायर सरून वचून 11 जण भायर सरून वचून जिवान जेजूची काकूळ पळया मोगाच्या भाव भयणीनो कितें जालें हेंत आमी बगत हांव जिवान जेजू घेवन तो सरकार सोडून गेल्या उपरांत ते धैर्यान भरले पवित्रात्म्याच्या सक्त्यान भरले ते कुरपेन भरले 11 जण भायर सरून वचले गेले म्हणटा पवित्र पुस्तक उपरांत सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले सगळ्यांनी देवाच्या नांवान ते प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांचे सांगता वावुरलो सोमी तांचे सांगता वावरलो आज हांव एकलो येवना ब्रदर एकलो येवना आनी कोण हांगासर संगीत वाजतले वाचप आसतले एकले येवनात देव आमच्या सांगता आसा प्रेज द लॉर्ड पवित्र आत्मा आमच्या सांगता आसा मोरी माय आमच्या सांगता आसा पवित्र आत्म्याचे देणे आमचे ते आसा जेजू क्रिस्त हांगासर आज वावुरता ताच्या नांवान आमी आयल्या ताच्या नांवान काकूळत आमी जोड दिता उपरांत आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरा बरोबर घडलेल्या कोणांनी ताणें तांची शिकवण थीर केली वय मोगाच्या भाव भयणीनो ताची शिकवण ताणें तीर केली देखून रोमाकारांक बरयल्या त्या पत्रांत अध्याय 8 वळ 35 अध्याय 8 वळ 35 कितें म्हणटा अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो अशें आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो देवाची काकूळट मागून आमी हांगासर आयल्या देवाची कृपा मागून हांगासर आयल्या आमी मागोवंक आमी आयल्या कोण आमकां देवाच्या काकूळटीत हांव देवाच्या मोगात हांव देवाच्या कृपेत हांव देवाच्या सोडवणेत हांव वेगळो करतलो कोण कश्ट वा अडचणी कश्ट घे जायते कश्ट येतात वयल्या वयर कश्ट येतात अनवर येतात पिडा येतात बेजार येता खंत येता दूख येता देवाच्या मोगात हांव काकूळटीत आमकां वेगळे करीत गी उपरांत दगदवणी घे जायते आमकां आयकोंक मेळटा आमच्या भाव भयणीचे आमच्या कुटुंबाचे आमच्या शेजाऱ्यांचे आमच्या सुपिरियराचे या आमच्या काम करतल्याच्या वडोडल्यांचे वडिलांचे आयकोंक मेळटा ते आमकां देवाच्या मोगात हांव विंगड करीत गी देवाच्या काकूळटीत विंगड करीत गी खाणा जेवणाचो वा नेसनाचो तातवार या नेसनाचो तातवार आपाय वा तलवार आपाय या तलवार ना खंयचेच आमकां देवाच्या काकूळटीत हांव देवाच्या मोगात हांव वेगळें करूंक शकचे ना मोगाच्या भाव भयणीनो खंयचीच वायट सकत खंयचीच दूस सकत खंयचीच बंदड खंयचीच आडकळी देवाच्या मोगात हांव देवाच्या काकूळटीत हांव आमकां वेगळें करूंक शकचे ना इफ गॉड इज देर हू इज अगेन्स्ट अस देव आसा जाल्यार कोण आमकां आडकळ देवाच्या नांवान आमी हांगा आयल्या कितली अजापां जातात कितलीशी अजापां जातात कितलीशी अजापां हांवें पळयल्यात कितलीशी अजापां जातना भावार्थ आमचो वाडला देव आसत मोगाच्या बाबडो
थोडे फुडें आमकां वेळ जाता म्हण सांबावलो म्हणटा आमकां वेळ मागले वेळ जाता म्हणून भोगूंक पुरो पूण देवाक कळीत आसा आमकां केदाळा कितें दिचें म्हणून देवाची काकूळ तूं व्हरती कितलींशीं अजेपां कितलेशे 4th स्टेजीर आसले कॅन्सर पिडा गूण जाल्या कितले जाणां पळय म्हणजे लागीं 20 वर्सां उपरांत 20 वर्सां उपरांत भुरगें जालें म्हाका इतलो संतोश जालो देव कितलो काकूळदार पळया 20 वर्सां खंय आसलें तें भुरगें देवाची कृपा आमी चिंतल्या बरी देव चिंतना आमची वाट देवाची वाट न्ही देवाची वाट आमची देवाची खुशी आमची 20 वर्सां उपरांत त्या जोड्याक भुरगें दिलें 12 वर्सां उपरांत भुरगें दिलें ती देवाची काकूळत न्ही स्वाभावीक तरान न्ही खंयचेच वखद पगार मागणें त्या मागण्यांत निरंतर ताणें मागणें केलें ती म्हणाली आमी निरंतर मागणें करनासले फादर निरंतर मागणें केलें आमी बावर्थ सांडू ना मागणें सोडूं ना देवाचेर दितलो आज दितलो फाल्यां दितलो म्हणून तांचे मागणें म्हणटा देवाचें उतर तेंत मागण्याची ओलावणी जाताच ह्या वरवणी जाताच सिरासनाच्या पावंडार पावल्या उपरांत मुकूट हांव दितलो म्हणटा देव आज हांगाच मागिल्लें मेळाचें म्हणना फाल्यांत मेळाचें म्हणना आतांच मागिल्लें मेळाचें म्हणना दीस वेता वेता आमचो भावार्थ वाडतना आमचें मागणें सडतना देवाच्या काकुळटीचो अनुभव जाताना आमकां मेळटा तेंचो उदर मिसार म्हळें त्या म्हाताऱ्यान पळय त्या प्रायस्तान एप्पल केल्ल्यान ताका रूच गोत्ता पूण त्या टेलिसाक रूच गोत्तुना जेजूच्या काकुळटीचो मोगाचो कुरपेचो अनुभव गोत्ताल्ल्यान मात्र म्हणून जेजू जिवान जाला म्हणून जेजू आज आमकां गलिलियान मेळ्ळा जेरुजलेमान मेळ्ळा आमच्या रुमांत कुडांत तो मेळ्ळा आमकां जेवताना ताची वळख जाल्या ह्या घडये वळख जाल्या तेन्ना जेजू म्हणालो गेनेसरान त्या देवसरा धांवडेल्या मनशाक गुण केल्या उपरांत जेजून इतलेंच म्हळें वच आनी तुज्या कुटुंबाक सांग तुज्या आनी सर्वेस्परा देवान तुका गुण केला म्हणून तुज्या सर्वेस्परा देवान तुका गुण केला म्हणून तुज्या कुटुंबाक सांग आज आमी इतलेंच म्हणूं जाय ह्या पेरवाईच्या इगर्जेन ह्या देव मंदिरान देवाच्या काकुळटीर आमी गुण जाल्या बरें जाल्या ताचे उपरांत काल एकली म्हणाली म्हजे लागीं आदल्या वर्सा जुनांत तुमी आत्तुरांत नायट विजील दवरल्या उपरांत म्हजी पेंटाची पिडात गुण जाली फादर तिणें म्हळें साक्ष दिली तिणें मागण्या उपरांत हांव बरें जालें फादर आनीक साक्ष दिल्ली आसा त्या आत्तूर तुमी केल्ले त्या नायट विजिला उपरांत जुलायंत नायट विजील केलें ताचे उपरांत म्हाका म्हळ्यार गर्भेस्त जाली हांव हें वय म्हणचें मोगाच्या भाव भयणो ह्या तळार सांगता हांव ताचो अनुभव ती देवाची काकूळट देखून तुमी विविध गरजो घेवन आयल्यात अजापा जावंक घेवनात तुमी देवाची काकूळट मागून मागणें करूंक जिविताचो अनुभव दीस वेता वेता आमी तें फॉलो अप करूंक आसा इतल्यार मुग्धा ना दीस वेता वेता आमचें तें परिवर्तन जाय देखून हो अवकाश दिला देवान काकूळटीचो अवकाश दिला तो जोडून घेवया कृपा आमी जोडून घेवया आनी ह्या मरिफात आमी काकूळट मागया आतां ह्या एवकरिस्ताच्या बळान कृपेक जावंक ह्या एवकरिस्ताच्या सक्तेन आमी बरोवन त्या एवकरिस्ताच्या बळान गुण करची सकत काकूळटीची सकत आमी मागोवन घेवंक जाय देखून धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत अध्याय 8 ओळ 7-8 म्हणटा ताची शिकवण ऐकून आणि ताणे केली शिकवण ऐकून आणि ताणे केले आश्चर्य पळोवन ताणी केल्ली आश्चर्य पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जमाने एक मनान गमन दिले फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जमान एका मनान गमान दिलें देवसर लागल्या सबारातावन अशुद्ध आत्मे किक्राट मारून भायर वेतले त्या वेळार देवसार लागले कितले अशुद्ध आत्मे भायर वेतले जायते आर मारले आणि पांगले गुण जातले ते आर मारले आणि पांगले गुण जातले पिडेस्त गुण जातले ह्या पासून ते शहर व्हड संतोषान भरले ते शहर व्हड संतोषान भरले आज हे देवाचे उतार आयकल्ल्या मरिफात फिलिपान देवाचे उतार परगडतना अशुद्ध आत्मे भायर सरले आरीचे पिडेकर बरे जाले ते सगळे शार संतोषान भरले आज हे पेरवाई देव मंदिरात भावार्थान आमी आयल्या देवाची काकूळट मागून आयल्या आज आमचे ते कोटे आत्मे रागाचे मोसराचे हग्याचे कोटे पातकाचे आत्मे भायर वेतले आमचे तावन आनी कसलेय पिडा आमचे ते असले गुण जातली आनी आमी संतोषान भरतले प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. देखून धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकात आम्ही वाचता अध्याय 19 ओळ 11 ते 12. 19 असा की देवान पावला मुखांतर विशेषतनाचे आश्चर्य करयले की देवान कितें केलें पावला मुखांतर इतली अजापां केली की ताच्या अंगाक आपडलेले केस लेस आणि तुवले वर्ण पिडेस्तांक लायतस ताच्या आंगाक आपुडले लेस आनी तुवले वर्ण पिडेस्तांक लायतास तांची पिडा गुण जातली आणि हेरांची अशुद्ध आत्मे तांचेतून भायर सरतले. तांचे तावन भायर सरतले. असले मागणे करतना असले एका वेळार सांप पावलून मागणे करता ताच्या आंगार उस्तुरां दवरून ते उस्तुरवन घरा पिडेस्तांक तो बावडतो मोगाच्या भाव भयणीनो. ती काकूळ हे सगळे पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताच्या काकुळतीन जालें. हें त्या वेळ देखून आमी सांगचें. आमी ह्या पास्कांच्या काळार आसा. पास्कांच्या काळार देवाच्या काकुळतीचो अनुभव बगूंक आयल्या. देखून ह्या जुबलेवाच्या वर्सा पास्काच्या काळार जिवान जेजूचो अनुभव बगूंक आयिल्ल्या वेळार हांगा सावन आमी अजापां पळोवया. अजापां म्हळ्यार नेगी आमचो अनुभव देवाची काकूळ जोडया. उपरांत देवाची काकूळ तूं ह्या मरिफात मेळटलें. देखून निमाणें जाकोबाच्या ग्रंथांत आमी आयकुया अध्याय 5 जाकोब संस्कारा मुखांत गुण करची सकात अध्याय 5 14 ते 16. तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसा तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपोवन दडो. पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपोवन दडो. ते येवन ताचे वयर मागू आणि सोम्याच्या नांवान तांकां तेल मागू. सोम्याच्या नांवान ते याजक तांकां मागूंक बावरतान केले मागणे पिडेस्तांक बरो करतले. बावरतान केल्ले मागणे पिडेस्तांक बरें जातलें आणि सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. सोमी तांकां परत्यान भलायकी दितलो. आदरली खंयचीय पदकां ती जावं आदरलेली खंयची ती पदकां जावं ती ताका भोगसतली. ती ताका भोगसतली. देखून तुमची पदकां एकामेका उसारून सांगा सांगा आणि एकामेका पासत मागा. एका पासत मागा तोळ तुमकां भलायकी मेळटली. तेवळ तुमकां भलायकी मेळटली. आज सक्रामेंता मुखार मागया आमी कसली पदकां आमी केल्यान जाल्यार देवाची कृपा आज आनी फाल्यां आनी जोडूंक आमी आयल्या. पासून देवाची कृपा जोडूंक जायना. चिन्नान शब्दान करण्यान केल्लीं पदकां आमी वळखुया. सक्रामेंता मुखार आमी वळखया. पदकाचे बक्षणे मागया. देखून मातेवस वांजेला अत्याव अध्याय 5 मार्कास वांजेल अध्याय 5 3 आनी 4 म्हणटा तो जेजू तुका म्हणलो दुवे तुज्या पावरतान तुका बरें केलें. देखून समाधानान वच तुज्या पिडेन ती तुका सुटका जावं. आज आमकां हेंच उतार जेजू म्हणटा तुज्या पावरतान तुका बरें केलें. देखून आमी मागया जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू तावन काकूळ तिची सकत मागून घेवया. गुण करची सकत आपणया. जेजू क्रिस्त जावन बरें करची सकत आपणया आनी जेजूक आमचे मदें आतां स्वागत करया. मोगच्छनो पेरवाय फिरगजेच्या 25 वर्सांच्या जुबलेवा संदर्भार आमी एक विशेष रेतीर आसा केल्ली आणि आमचो उद्देश येदोळस ब्रदर प्रकाशान सांगले प्रमाणे राज्य जावंक कुरपा जोडूंक दैवीक काकुळतीच्या भक्तीन आमचे फिरगस कुटुंब वाडटा. आणि ह्या तो आमी ही विशेष रेतीर देवाक अर्घ दिवच्या सांगाता देवाची काकूळ तूं आमकां मेळच्या पासत मागूं. आमी ह्या फिरगजेचे नवीकरणाचें काम आरंभ केल्लें. नोव्हेंबरांत आरंभ केल्लें आनी आमी तें सोंपयलां. आनी हें एक व्हड आजापस. ह्या ल्हानशे फिरगजेंत 130 कुटुंबां आसच्या फिरगजेंत लोकांनी सांगाता मेळून 5 म्हयन्या भितर सगळें काम सोंपयलां जाल्यार हाचें वर्तें आजाप फातिमा मायेन आनी एक करूंक ना म्हूण येता. ह्या फिरगस कुटुंबान ह्या पासत देवाक अर्घां दिता आसतना आतां आमी आराधन चलोवन व्हरता. ह्या आराधनांत देवाची काकूळत आमकां मेळच्या पासत आमी मागता आसतना देवाक आमी सांगाता मेळून अर्घां दिता. ब्रदर प्रकाश आनी फादर आल्बन आज हे सगळे
मांडावळ तांणी घाल्ली आसा तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आसतना जुबलेव कार्य मेच्या 13 तारखेर 9:30 वरार हांगासर गवळी बाप मंगळूरचो गवळी बाप पिटर पाऊल साल्डाना हे मिसाचें बलिदान चलोवन व्हरतले. मेच्या 14 तारखेर आमचे फिरगज ल्हान तरी दुबळी कुटुंबां चड आसात आनी ह्या पासत 2 नवी घरां आमी आसां केल्लीं आसात. फिरगज घरांनी सांगाता मेळून वावर करून 2 नवी दुबळ्यांक घरां बांदून दिल्यान आनी हाचें उक्तावण मेच्या 14 तारखेर चलतलें. आनी जुबले कार्य म्हणटा आसतना मेच्या 13 तारखेर गवळी बाप कितें मीस पेटयता तें मुड्दोम मीस जावन आसतलें. सर्व मुड्दोमा पासत गवळी बाप आनी सर्व याजक तें मीस पेटयतले आनी तुमकां कोणाकी मुड्दोम दिवंक आसा जाल्यार थंयसर इगर्जेच्या मुखल्या पोर्टिकोंत थंयसर बरोवन काण घेतले. मुड्दोम तास 200 रुपया जावन आसतले. कोणाकी इगर्जेच्या बऱ्यापणा खातीर वा रेतेरे खातीर दान दिवंक आसा जाल्यार थंयसर इगर्जे मुखार कोंडो दवरला थंयसर तुमी दान दिव येता. तुमी सगळ्यांनी हांगासर कोण आयल्यात तुमी आज ल्हानशें जेवण केलां तें जेवण सेवन वचूंक विनंती करता. फाल्यां हांगासर रेतेरे वेळार जेवण आसतलें. फाल्यां सकाळीं 9 वरांक आमी आयताराचें मीस आनी त्या उपरांत आराधन आनी शिकोवन हांगासर चलतली. फाल्यां जेवणाची वेवस्था आसतली. जेवण हांगासर दवरलो उद्देश इतलोच पयसुलो गांव तुमी पाटी येता आसतना जेजून सांगले बरी वाटेर कांय मेळना जायत त्या खातीर आमी जेवण आसा केल्लें आनी ह्या जेवणाक आमकां दान दिल्लें आसा. विल्सन डिसोजा आनी रेशमन रोण्णा केलराय फिरगजेची तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी हांगासर आयिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना ब्रदर प्रकाश आनी फादर आल्बन तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. परत आनी एक एनावन्समेंट आसचें ना. आराधन जाल्या उपरांत हांगासर इगर्जेच्या उजव्या कुशीक जेवणाक तुमी वेचे. फिरगज घरांनी इल्लो वेळ रावचे पयशिल्ल्यांनी तुमी पयलें जेवणाक वेचे. भुरग्यांक पयलें जेवंक अवकाश करून दिया. देव बरें करूं. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाच्यान जण एकले आमी दिमी घालया. विशेष रितीच्या आराधनांत आमी जण एकले भाग घेवया. साम 34:5 म्हणटा गे ताचेर नदर लाया. कीर्तन 3:4-5 म्हणटा गे लचेन तुमची तकली केदींच तुमी पोंदाक घालची ना. आज माग्या प्रत्येक तरान जॉन चॅप्टर 20:28 म्हणटा की तवळ तोमासान म्हणलें म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. देव क्रिस्तांतले जेजूक स्वागत करया. म्हज्या मोगाचेर ते जेजूक आराधन करया. जे खंयचे कश्ट समस्या पिडा घेवन येयला जेजूच्या आतां समर्पण दिवया आनी जण एकले जेजूक आराधन कर म्हणया. तुजो मोग करता तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्घा दिता तुका अर्घा दिता दनिया तुजो मोग करता तुझो मोग तुका अर्घा दिता तुका अर्घा दिता दनिया तुझो मोग करता तुका अर्घा दिता म्हजो सोमी मन मानून घेता तुजो मोग करता तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्घा दिता तुका अर्घा दिता दनिया तुजो मोग करता तुजो मोग करता तुका अर्घा दिता म्हजो सोमी मन मानून घेता. परत म्हणया तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्घा दिता तुका अर्घा दिता दनिया तुजो मोग करता तुजो मोग करता तुका अर्घा दिता म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. जेजूचेर आमचें
तोमास म्हणा लागलो की म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. जेजू म्हणालो तोमास आज दुबाव नाका, हात तुजो हात घाल म्हज्या कडवळाक, बोट हाड घाल म्हज्या गायच्या खिड्याक. तोमास जेजू पळोवन म्हणा लागलो की म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. आमचे दोन्ही हात आमी वयर उबारया. तर जेजूच्या मुखार आमची जिवीत आमी समर्पण दिवया. आमचे समस्या, आमचे कश्ट, आमची इरार, आमची बेजाराय, आमचे उण्यापण, आमचे अडकळ्यो सगळे आमी सुमेच्या हातांत समर्पित करया. आयसाया 41:10 म्हणटा भिया नाका, घाबर नाका, हांवूच तुजो देव, हांवूच तुजो देव. कोणेय सांडला रे हांव तुका सांडच्यात असलो न्ही. आसकांचे उण्यापण, आसकां काय पिडा, असमाधान, बेजार घेवन येयला जेजूच्या हातांत दिवया आनी सांगाता म्हणया वेळा. मोच्या सोमिया म्हज्या मोच्या देवा, मोच्या सोमिया मोच्या देवा, म्हज्या सुम्या मोच्या सोमिया म्हज्या देवा, मोच्या देवा, म्हज्या सुम्या मोच्या सोमिया मोच्या देवा. सगळे सांगाता म्हणे म्हज्या सुम्या मोच्या सोमिया म्हज्या देवा, मोच्या देवा, म्हज्या सुम्या मोच्या सोमिया मोच्या देवा. आमची जिवीत जेजू मुखार उबार म्हणया. सोमिया म्हज्या देवा, मोच्या देवा, म्हज्या सुम्या मोच्या सोमिया मोच्या देवा. अर्गा तुका तुका मोगला तुका स्तुती तुका सोमिया जेजू. अर्गा तुका अर्गा तुका मोगला तुका स्तुती तुका सोमिया जेजू. म्हज्या सुम्या मोच्या सोमिया म्हज्या देवा, मोच्या देवा, म्हज्या सुम्या मोच्या सोमिया मोच्या देवा, म्हज्या सुम्या मोच्या सोमिया म्हज्या देवा, मोच्या देवा, म्हज्या सुम्या मोच्या सोमिया मोच्या देवा. अर्गा तुका अर्गा तुका उबारी आमचे दोन्ही हात जेजू मुखार ताका अर्गा दिवया, ताका वाखाणया, ताका स्तुती करया, दिन वासून म्हणया. तुका मोगला तुका स्तुती तुका तुका सोमिया जेजू. हालेलुया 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 वडतळा म्हणया आमेन. हालेलुया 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 वडतळा सगळे सांगता म्हणया. हालेलुया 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 सभेचे दैवी संविधान बाबत म्हणया वडा. हालेलुया हालेलुया येशुवे हालेलुया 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 हालेलुया. सगळे आम्ही उभा राहूया. एवकरिस्तान जेजू लागीं आमचे दिश्ट सगळे उभा राहूया म्हणा. जॉन चॅप्टर 20:28 म्हणा लागलो की तवळ तोमासान म्हळे म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया, दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. आमी कितकाय पोटी आमच्या भावार्थांव दंडळल्या, अस्कस जाल्या, साहित्य म्हणटा देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरुना. एवकरिस्तान पयस केला हांव जांफ्रो. आज एवकरिस्तान जेजूचेर पातयेणी दवरच्या बदला काल्पनीक काणयेचेर, काल्पनीक वस्तूचेर आज खंयचे बॉम्बे पुसा वायट सत्य आराधन कर, ताचे नदर लावून आज बल्मे विसाच्या सुवातेर जांफ्रो आनी खंयचे सुवातेर गेला हांव जांफ्रो. दोन्ही हात आमचे वयर भार म्हणया. 5 पटी म्हणया म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. वडा ताळान म्हणया आमी म्हज्या सुम्या म्हज्या सुम्या देवा मोज्या सोमिया मोज्या देवा. दोन्ही हात आमचे वयर भरया. आमी सगळे सांगाता म्हणून 5 पटी
मोजा देवा मोजा सौम्या मोजा देवा म्हज्या सुम्या मोजा सौम्या म्हज्या देवा मोजा देवा म्हज्या सुम्या मोजा सौम्या मोजा देवा सुटकाला पळय जेजू आज सौम्या तुझे दैवी सकत आज म्हज्या देवा जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर मोजा देवा हालेलुया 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 आमचा हात उक्त दौरे जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 दुसरे सापणा सरशी त्याला जेजू पळून जुवावून म्हळें पळया ही देवाची शेळी आमची आज आम्ही उसारया 5 पटी वडाताला म्हणया पळय देवाची शेळी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी म्हाका तुका बरें करूंक आयला म्हाका तुका गुण करूंक आयला म्हाका तुका सुटका लावपाक आयला हर एक वायटांत वेगनात आमच्या अस्कतायेंत आमच्या पोटण्यांत आज परतून आमकां उखलूंक आयला दोनी हात आमचे वयर बारया दोनी हात आमचे वयर बारया वडा ताळ्यान म्हणया आमी पळय देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती म्हणया आमी पळय देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती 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 दोनी हात आमचे नेट वयर बरी आसा क्या वेळा आम्हा सर्व खातीर आमच्या खातीर मागतालो हालेलुया हालेलुया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 49 नातानेलान ताका जाप दिवन म्हणालो मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तूं देवा जेजूच्या दिश्ट काचवया खंयच्या अस्कत करम्या सांपडल्या जांफ्रो आमी जायते फुडें आमी हेरांचें नांव पाड केलां जावं आमचें नांव कोणें पाड केलां आज दुस्मानकेची वणवत आसा आमी जेतना उसार आनी कर मागता आसतना ह्या जाग एवढे दोनी हात उखलून आमचे तर मागतालो वर्सान वर्सां भोगसूंक जायना जावं राग आमचे भितर आसा अस्कत काय आमचे भितर आसा उण्यापण आसा आमचे भितर हे सगळे तुटून वचे खातीर मागया तो जेजू आज आमकां उदार काळीज दिवं दी हे जिबलेवाचे वर आसा उतार देवाचे म्हणटागी आज आमकां आज एकामेका बक्षया आनी प्रत्येक तरान आज एकामेका बक्षया आमी कोणाचे राग आसा आनी कोणें सांगलें उतर आमच्या काळजांत आसा आमकां बगसूंक जायना घडयेन घडये उड आसा येता आज परतून ती चिन्ह आमकां सतोवन आसात आमकां बगसूंक जायना जांफ्रो त्या जेजू लागीं मागया काकूत जेजू आज म्हजी काकूत कर मेस्त्री तूं देवाचो पूत जावन आसाय आज म्हाका आनी हांगा जण एकल्या बाबड्यांक हे युट्यूबार कितली बाबडे मागणे आयकून आसात आज जण एकल्या आज एक निर्मळ काळीज साम 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो धीरत्म म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका आज रसून दी धन्या हांव मागूंक आयला जांफ्रो जायती गरजो मागूंक म्हण सुवातेर आयला पिडा कश्ट दूख इरारे बेजारे घेवन आयला जाल्यार सुम्या आज मागता म्हाका एक निर्मळ काळीज दी एक निर्मळ काळीज एक नवो धीरत्म म्हजे भितर घाल दोनी हात आमचे वयर बारया सांगाता म्हणून 5 पटी म्हणया मेस्त्री तूं देवाचो पूत म्हणया आमी मेस्त्री तूं देवाचो पूत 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 दोनी हात आमचे वयर बारया आसात सगळे सांगलो आमचे तुटून वचून आज बक्षणाचो स्पिरीट आमचे देवने चित्र मागतलो ह्या वेळार सर्गीच्या सर पदवेदारा बापा त्या सिसांक तुवें तुजो आत्मोस तांकां दिलोय घे पवित्र आत्म्याक कोणाची पातकां तुमी बक्षितात
ती बॉक्सांतली कोणाची पातकां तुमी बॉक्साची ती उरतिना आज त्याच पवित्रत्वेच्या सत्यान आमी मागता जेजू जर तर तुमी हेरांचे गुन्यांव बक्षिनांत तुमचो सर्गीचो बाप तुमचे गुन्यांव बक्षूं सोना म्हणय खुमसाराच्या सक्रामेंता मरिफात जेजू ती बॉक्सूची पदवी तुवें तांकां दिली आनी ह्या मरिफात बॉक्सांनी कुरपा तुवें दिली आज ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दाया दाखय ठाकूर दाखय जेजू जर तरांची पातकां बॉक्सूय आमची करण्यान चिन्नान शब्दान केल्ली पातकां बॉक्शी आमच्या आत्तरीक पातकां बॉक्शी आमच्या काळजां मनांत आसली पातकां बॉक्शी हेरांक बॉक्सूची कुरपा आमकां दी तूं जावन आसा दायाळ तूं जावन आसा काकुळदार तूं आमची पातकां बॉक्शितना हेरांक पातकां बॉक्सूची कुरपाय आमकां फावो कर पवित्र आत्म्याचे धेणे बॉक्सूचे हे धेणे फावो कर त्या कुर्सार्तां तुवें जोड दिलें त्या बॉक्सूची कुरपा बॉक्सूची पदवी बॉक्सूची काकुळताची पदवी आमकां लाभय आनी ह्या मरिफात आमची पातकां बॉक्सातना हेरांची पातकां बॉक्सूची दाया दाखोवचें बरें मन बरें काळीज आमकां फावो कर म्हणून तुज्या लागीं मागता हांव जेजू हे हात जावं दी पवित्र आत्म्याचे हे हात जावं दी बॉक्सूचे हे हात जावं दी सेवा करचे हे हात जावं दी दाया दाखोवचे हे हात जावं दी गुण करचे हे हात जावं दी एकामेकाच्या गरजांक पावचे हे हात जावं दी दान करचे हे हात जावं दी तुजी सुवार्ता प्रगट करचे देखून हे हात जावं दी दाया दाखोवन बॉक्सूचे देखून तुजे कृपा ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हांव दैवीक सगत गुण करचे सगत गुण करचे आनी पवित्र आत्म्याची बॉक्सूची कृपा लाभय म्हणून ह्या घडये ह्या वेळार आमकां मागता हांव म्हाका दिल्या त्या पदवेन म्हाका दिल्या त्या अधिकारान हांगासर हजराच्या सर्वांक बॉक्सूची कृपा बॉक्सूची दैवी कृपा फावो कर आनी आमची हर एकल्याची पातकां ह्या घडये बॉक्सी आमी केल्ले सुखी बॉक्सी हेरांची पातकां बॉक्सूची कृपा आमकां फावो कर आमची पातकां बॉक्सी म्हणून तुज्या लागीं मागता हांव ह्या घडयेचे दोनी हात आमचे वयर भार स्तुती कर मागया हालेलुया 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 Matthew chapter 16 verse 16 Simão Pedro जाप दिवन म्हळे तूं क्रिस्त जिव्या देव सोपूत तूं क्रिस्त जिव्या देव सोपूत कितल्या पुढे बावरता दंडळल्या सकयल पडल्या कितल्या पुढे आमी कश्टाक वळाक जाल्या ह्या मेच्या म्हयन्यान मागया हो म्हयनो आशिर्वादाचो जावं दी जावं फुडें तुमी रिणार आसा कश्टान आसा दुखान आसा ह्या वेळार सगळे अस्कतकाय अडकळ्यो आमच्या कुटुंबांतल्यान पयस सरून दी ह्या वेळार तुमी हात उक्ते कर मागता आसतना ह्या ह्या वेळार सगळे बॉन्डेजीस ब्रेक जावचे ते मागतलो येवक्रिस्ताच्या मुखार तो येवक्रिस्तान तो जेजू आज तुजी दुबळीकाय तुझे उणेपण तुझे कश्ट जावफ्रो लाखांनी करोडांनी रिणार आसा की जावफ्रो आज कोणाक तुवें पयशे दिल्ले तांणी पाटी दिवना की फसयला की तुका त्या व्यक्तीक उडास भोगसूंक जायना जावफ्रो शिरापाची उतरां आमच्या तोंडांतल्यान येतात की आज मागया सुम्या म्हाका कोणें देवे दिवंक आसा तांचे तूं आशिर्वादीत कर म्हण म्हाका जावफ्रो तुमकां जायना मागया आमी मागता मागता देवाचो आत्मो आज पवित्र आत्मो आमकां कृपा आनी बोळ लाभयतलो ह्या सगळ्या दुखांतान तो आमकां भायर काडटलो जावफ्रो हर एका म्हयन्याच्या एंडाक आमचेर कांयच पयशे उरना रिणारत आमी सांपडटा जावफ्रो आमचो बिजनेस लॉस जाला उदरगती पावंक वाटच मेळना जावफ्रो विजाक ट्राय करन आसा आनी कितली युवा जाणां आसा तुमी ह्या सुवातेर कश्टान आसात जावफ्रो आज तुमच्या घरांत पयशाची समस्या आसा म्हयन्याच्या एंडार रीणच जाता जावफ्रो आज ते जेजू लागीं मागया दोनी हात आमचे वयर बारया दोनी हात नीट आमी वयर बारया आमी जणिकली उसान म्हणया मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 16 तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत वडा ताळान म्हणया आमी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत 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 तुझ्या मगाचे आमचे हात आमी उक्ते दवरया वेळा ह्या सारक्या वेळा सगळे अडकळे आमचे तो पयस वयचे ते मागतालो तुमच्या हातान खंयचे समस्येक वळख जाला त्या समस्येची सुटका करो बाऱ्या वेळा
मगळ जेजू मागा तुवें मेळटले बडे या उक्ते जातले सदां तुमकां लाभतले म्हणाय ह्या सगळे भाव भयणीचेर या तुज्या भुरग्यांचेर दाय दाखय कोण रीणकारी आसात कोणाक रीण दिवंक बाकी आसा ते रीण दिवचे बरी फावो ते मापान सोर्स मूळ फावो कर कोणाचे रीण फारीक घेवंक बाकी आसा हे घेवंक बाकी आसा तांणी रिणांचे बाचाव कर आनी रीण फारीक करचे बरी जावं दी कोणाचे भांगर कोणाचे नाग कोणाचे पयशे दिवंक आसा रीण बाकी दिवंक आसा या कोण घेवंक आसा ते रीण फारीक करचे तसले मूळ पयशे फावो कर मूळ धन फावो कर जेजू तुज्या दयेन तुज्या काकुतेन बिझनेस व्यापार वायवाट बऱ्या तरेन जावं दी आमी हाती धरले बिझनेस हाती धरले काम हाती धरले येवच्यान पोताक पावोंक तुजी कृपा फावो कर जेजू तुवें आमकां सोन घालचें ना म्हणून तुवें सांगलाय जेजू तुवें म्हाका मेळटलें म्हणाय ह्याच धैर्यान आमी मागता जेजू ह्या घडये आमकां पयशांची कुमोक कर सर आमच्या पयशांची कुमोक कर धन दिरवें आमचें तें मागण्याच्या बळान आमकां फावो कर कसलेच स्वार्थाक आनी आपलेशाक वळाक जायनासतना खंयच्याच आपस्वार्थाक वळाक जायनासतना दिल्ले पयशे पाटी दिवंक आनी दिल्ले पयशे पाटी घेवंक आमकां फावो कर म्हणून आमी मागता कोणाचें रीण काडलें जाल्यार तें फारीक करूंक आनी कोणाक आमकां रीण दिवंक आसा तें फारीक जावंक आमकां तुज्या ह्या घडये फारीक कर पयशांची आर्थीक परिस्थिती बिगडल्ली ती निवार बिझनेस व्यापार वायवाट बऱ्या तरेन जायचे कर घाल्ले बिझनेसाक घाल्ले पयशे फाटी मेळचे कर इन्वेस्टमेंट्स आनी सगळे फारीक कर म्हणून तुज्या लागीं मागता हालेलुया हालेलुया John chapter 6 verse 69 सिमांव पेद्रून म्हणलें तोच देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तोच देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा देवळा मागी आमच्या मोगाचें आमच्या घरांत खंयची समस्या आसा घरांत झगडे झूज इराराय बेजाराय सांगाता मागणें करूंक जायना भक्तीपण उणें जाला जांफ्रो कोणेय म्हणला माट केला कर्ण्यो केला वकात केला काल्पनिक खाणयेचेर आमी पातयल्ले वयसल्या येवक्रिस्तांतल्या जेजूचेर आज आमी नदर लावया कोणेय सांगला तुमच्या घरांत बरकत ना वारें लागला ना आज आमची नदर त्या जेजूचेर घालया झकारिया 2:9 म्हणटा की हांवच तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावतलो सर्वेस्पूर देवच आमच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावता आसतना खंयचीच पितीसपणाची वस्त आमच्या जिवितान हात लावची ना कित्याक सांत पौल म्हणटा की रोमाकाराच्या पत्रांत 3:16 वेळ तूं देवाचें मंदिर देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तिका नासता देवाचो आत्मो आमचे भितर वस्तिका नासतना खंयची पितीसपणां जावं वारें जावं नाड जावं दिश्ट आमकां लागची ना कित्याक आमी त्या देवाची भुरगीं ताणें आमकां वेंचून काडलां आमचें नांव ताच्या हाताच्या ताळट्याचेर कांतयलां त्या खातीर सिमांव पेद्रून म्हणली उतरां तूंच देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा म्हणून जण एकली वडा तळान आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया नेट वयर उबारया आनी सांगात म्हणून 5 पटी वडा तळान म्हणया आमी तूंच देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तूंच देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तूंच देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तूंच देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तूंच देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा आमचो हात आमी उक्ते दवरया ह्या जाग्या वेळा मागतो आमकां खात्री आसा जेजूचो सोमी आनी सडवंत रोमन शब्द 10:9 म्हणटा की जेजूचो सोमी आनी सडवंतर म्हणून तुवें परगट उसारणी करचें ह्या परगट उसारणी तूं जावन आसा सोमी आनी सडवंतदार तुज्या राजवडकेक अंती आसूं ना जेजू तुवें देवसाराक धांवडयलें माठ मंत्र पितीसपण आदारतल्यांक सगळ्यांक तुवें काण सोडलें जेजू ह्या घडी आमी मागता तूं आमचो सोमी आनी सडवंतदार जावं तुज्या नांवान सर तरेची वायट सगळ्यात दुसऱ्या देवसाराची सगळ्यात फाडाव कर बास्प कर उडय म्हणून तुज्या नांवान आमी फरमायता जेजू तुज्या नांवान आमी फरमायल्ल्या मारिफात आमचे तेचलो राग द्वेष हगे वायट सगळ्यात दुसऱ्यात कोटी सगळ्यात ह्या घडी आमचे तावन बायत सर्व म्हणून
तुझ्या नावानं आम्ही फरमायता हांव जेजू हांव तुझ्या नावान बंदीत करता हांगासर असल्याच्या सर्वांचेर असले काळजा मनात असलो दुबाव माट मंत्रा पितीसपणाचो दुबाव आणि वाईट शक्तीचो दुबाव वकात गेला म्हणलं तो दुबाव माट केला म्हणलं तो दुबाव आणि वाईट सगळे सगळ्यात आमच्या तावन आमच्या काळजा मनात हांगासर असल्या त्याला बायच नसो दे म्हणून इन द नेम ऑफ जीसस आय rebuke the power of evil right now Lord सर तरची दुष्ट सकत कोटी सकत वक्र दृष्टी आमच्या तावन आणि आम्हा समेत तावन बायच नसो दे तुझ्या नावान मागल्या मारिफात सर तरची माट मंत्र पितीसपण देवसरची सकत बायच नसो दे म्हणून फरमायता हे जेजू आमची काकुळत कर आमका धैर्याने बळवंत कर सत्यवंत कर म्हणून पाती येता आणि तुझ्या लागी मागता आणि फरमायता हालेलुया हालेलुया एवढा मागया म्हज्या मगाच्या कितला भुरग्यांच्या देण्याला जाफरो साम चॅप्टर 113 वर्स 9 म्हणटा की वांजड्या स्त्रियांक भुरग्या बाळांची संतोष प्रेत आवय करूं तिच्या घरांत तिका वस्ती करूं आज तो देव फावो करतलो मागया प्रत्येक जण आस्ती खातीर आणि घरा खातीर आज कितलाच्या कोर्टान केस आसा तांच्या खातीर मागया म्हज्या मगाच्यान विशेष रितीन कितलो कामाचे समस्या काम मेळोंक ना आज विजाक ट्राय करन आसात तुमी आज कश्टान आसात तुमचे खातीर डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 म्हणटा की तुझ्या कोठाराचेर तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालतलो आमचो हात उक्तो दवरया वेळार आज खंयच्या कामाक तुवें हात घालाय जावं बिजनेस की जावं भायर वचून चिंतले की एजंटा पयशे भरलाय की विजा ना की विजाचे समस्या आसा की बायला गांवांत कितल्यो भाव भयणी तुमी काम करून आसात युट्यूबार आज आराधना तुम्ही भाग घेवन आसात मानत्यांडा तुमचे पैसे उरा लागी ना तुमची विजा लागा लागी विजा जायना म्हण लागी आज बिंगड समस्या तुम्ही आश्रय जावफ्रो आज माग्या ह्या जाग तुमच्या खातीर एवढा मागतलो माग्या म्हज्या मगाचे न्हू कितले तुम्ही हाता घाल्ली आज कामा बिजनेस लॉस जाला जावफ्रो आज कष्ट वयर कष्ट येयला कितें करचें म्हण कळीत ना निराशपणान तुम्ही आज स्वात रायल्यात जावफ्रो भाड्याच्या घरांत आसा तुमकां घर ना जावफ्रो आज कोणाकी तुम्ही कितें दिवंक आसात दिवंक जायना तसल्या परिस्थितीन आज आसात हे सगळे समस्यो जेजूच्या हातान समर्पित करया आमचो हात उक्तो दवरया ह्या जाग्या वेळार हे सगळ्या भुरग्यांतल्या भाव भयण्यां खातीर भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागतालो प्रत्येक खंयचे बिजनेस हात घाला तुम्ही ह्या लॉसार आसात जावफ्रो भायर वचूंक ट्राय करन आसात ह्या जाग मागता आसतना आराध येवक्रिस्ताचे सकत तुमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी तुमच्या हातागेल्या कामाचेर वळोवन येतले ह्या वेळार मंगळ जेजू या घडी आमी मागता तू एक मरयेच्या गर्भांत जल्मोन अवयपणाचे बाग तिका फाव केले ह्या स्मरिफा तिची मजत घेवन आमी मागता फातिमा सायबिणीची तुझ्या आवयची मजत घेवन मागता भुरगे नातल्यांक काजरी झोड्यांक आवय जावचे बापूय जावचे बाग तू फाव कर गर्भुताचो पवित्र कर तुझ्या सर्गींच्या आशीर्वादान तुझो जीव तांच्या आत्म्यांत येव तांच्या काळजांत येव गर्भांत येव आणि ह्या मरिफात आवय जावचे बापूय जावचे बाग फाव कर म्हणून मी मागता जेजू सैनिकाच्या देण्या खातीर मागतात भावती सांगाती आणि सांगातपण फाव कर खासदार जावचे देणे फाव कर म्हणून आमी मागता जेजू ह्या घडी आमी मागता जेजू दिसपडत्या ग्रासा खातीर आवडेवच्या लोकांची बिरमत भाव जेजू काम नातल्यांक काम फाव कर बायल्या कामाक आवडेवच्या लोकांची बिरमत पावन बायले परगवंताचे काम मेळोवन विजा मेळच्या खातीर आमी मागता जेजू काम आसून पयशे मेळनातल्यांक सांबाळनातल्यांक सांबाळ मेळो जेजू तुझ्या नांवान मागल्या मारिफात दिसपडतो ग्रास मेळो दी लोन फारीक जावं दी कामा खातीर अर्जी केल्ल्यांक बरें काम मेळो दी गव्हर्मेंटा खातीर अर्जी केल्ल्यांक बरें काम मेळो दी काम नातल्या आवडेवच्या लोकांची तूं बिरमत पाव काकूल दाखय बरो दिसपडतो ग्रास कृषीचे काम व्यापार वहिवाटाचे काम दुसरे वेगवेगळ्या तरांचे काम लाभय म्हणून आमी मागता जेजू व्यापार वहिवाटान लॉस जाल्ल्या खातीर तूं दयाळपणान लॉस तांचे फारीक जावचे बरी जावं दी जेजू आनी कोण निर्गातीक जाल्यान घर नासतना आसात आसरो नासतना आसात फावो ते वेळार फावो ते मापान
घर दान धर्म मेळा शंकर पवते वेळार घर ताक आश्रो दाखय म्हणून तुझे लागी मागता हांव हांगासर विविध गरजां खातीर हांगासर उसारली मागणी तूं आयक तुझ्या दयेन आनी काकुळतीन हे मागणे तेसावा बेसावांनी बरो दे या पवित्र थळार मागल्या बरीपात दावडतान मागणे तूं आतां या घडये आमकां फवत कर म्हणून तुझ्या नांवान आमी मागता हांव जेजू हालेलुया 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 सगळ्या बुश्या म्हज्या मोगाच्यान भुरगीं आसा जाल्यार भुरगीं मुखार या ल्हान जल्माली भुरगीं आवय बापायन भुरग्यांक हाडल्यार भुरग्यां मुखार 10व्या क्लासी मनशारी भुरगीं आसा जाल्यार मुखार या 10व्या क्लासी पर्यंतली भुरगीं आसात ल्हान भुरगीं जावन 10व्या क्लासी मातशी भुरगीं आसा मुखार या सगळे भुरगीं मुखार या म्हज्या मोगाच्यान 10व्या क्लासी पर्यंतली सगळीं भुरगीं मुखार या आलतारे लागीं या जाता जाल्यार आलतारे वयर ल्हान भुरग्यांक वयर ल्हान भुरगीं आशिल्लीं वयर ल्हान भुरगीं आवयच्या हातांत आसले न्ही सगळ्या भुरग्यांक जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया म्हज्या मोगाच्यान कोण दिमी कोण बसला ती दिमी घाला ह्या वेळा बसली सगळी दिमी घाला ओडिला तुमी दिमी घाला ह्या वेळा दोनी हात ह्या भुरग्यांचेर उबा राहा जेजू तांकां बरी भलायकी लाभोवन दी जेजू तांकां बरी भलायकी लाभोवन दी कितलीं भुरगीं ह्या संवसारांत आसात हँडिकॅप्ड जावन आसात कितले भुरगे उलोवंक जायना कान आयकना कितलीं भुरगीं आवयक सतोवन आसात हॉट टेम्पर कितली आवय बापाय आज रडोन आसात केदाळा म्हजे भुरगे बरे जाता काय म्हणून आज हांगा कितले आवय ल्हान भुरग्यांक घेवन आयलात हांगा तुमी ल्हान भुरगे आसवातेर आसा ते जेजूचेर दिश्ट कांचया जेजू ल्हान भुरग्यांक आशिर्वादीत केलो आज कीर्तन 34:5 म्हळ्यार ताचेर नदर लाया तुमची मुखामळ परचळटले आज तसो जेजू तुमकां परचळीक करतलो तसो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करतलो तर जेजूच्या हातान आमची जिबी दिव्या वळा आज माग्या हांगा आसली दिमी गेल्ली जण एकली भाव भयणी त्या जेजूचेर नदर लाया दिमी गेल्ली भाव भयणी दोनी हात तुमचे ह्या भुरग्यांचेर वयर उबारा ह्या ह्या वळा ह्या भुरग्यां खातीर मागता आसतना विशेष आशिर्वादा बरी भलायकी जाणवायेन भरची सकत पवित्र आत्म्याची पदवी जाफरो मोबायल गेम्सांक खंयचे वस्तू एडिक्शन जाल्यार हे सगळे एडिक्शनाची वस्त तांचेतून भायर सरून दी म्हणून ह्या वेळा मागया आमी ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरसी हांव सोडा म्हणून जेजू तुवें तांचे जावन आसा सर्गींचे रास त्या भुरग्यांक तुवें हातीन घेतलें आनी तांकां उमो दिलो तांच्या माथ्यार हात दवरून तांकां गोड केलें जेजू हांगासर विविध पिडेंत आसले ह्या भुरग्यांची तो दया दिश्ट कर नेणट्या भुरग्यांत वडा पर्यंत सगळ्या भुरग्यांची कुडी मोतीची वाडावळ बऱ्या तरेन जावं तांचे हट राग द्वेश हगे वद्दू वरण या कसलेय पिडेंत ती कश्ट जाल्यार दुश्टाकायची वशाची पिडा दिश्टीची पिडा आसा जाल्यार
आतांच तुझ्या आमोलीक रक्तान ती बायक सोन वचो दे तुझ्या आमोलीक घायान ती बायक सोन वचो दे तांचे हट करचे राग करचे आयकनाचे पाटी जाप दिवची पोटा केन्ना सरोचे हे सगळी ताची एग्रेसिव्ह ताची पिडा एडामेंट सगळी पिडा कोण कर जेजू तुझ्या आमोलीक रक्तान ताची ते असली सगळी पिडा तू काण सोड जेजू शिकोंक बुदवंत काय जाणवाय दी कशी तू बुदवंत काय जाणवायन वाडलोय की कुडींत भरलोय की तशेंच भुरगीं बुदवंत काय जाणवायन बडोव दे आनी सगळे कुडींत ताची भलायकी बेळो दी जेजू सर ताची इन्फेक्शन ताचे काण सोडो गिव देम द रेजिस्टन्स पावर इम्युनिटी पावर रोग निरोधक सकत ताका पवक कर कसले पिड्यान ती कश्ट जाता जाल्यार तांची पिडा तू काण सोड म्हणून या घडये फरमायता जेजू आमची भुरगीं बऱ्या तरान बुदवंत काय कुडीच्या मोतीच्या वाडावळीत बरी जावं शारिरीक वाडावळ मनतीची वाडावळ आत्म्याची घटाय त्या भुरग्यांक पवक कर जेजू आतांच ह्याच घडये तुझ्या आमोली रक्तान ताची पिडा बायक सोन ताका बरी भलायकी मेळो दे बुदवंत काय जाणवाय मेळो दे शिको कुरपा जाणवाय मेळो दे आवय बापायक ते आयको दे देखी बरी छुटी जियो दे भुरग्यांचे देणे नातिल्या जायत्या आवय बापायक भुरग्यां आवय दादल्या बैलांक आवय बापूय जावचे बाग पवक कर ह्या भुरग्यांचेर दाया दिश्ट घाल काकुलतीची दिश्ट घाल आनी त्या भुरग्यांक तूं आशिर्वाद दी बरी न्हीद बरी सुशक्ती पावो दे बरें खाण जेवण फावो दे कसलेय पिड्यान ती आसत जाल्यार गुण कर दे हार्टाची पिडा लिव्हराची पिडा माथ्याची पिडा पायांची पिडा शिराची पिडा डायबिटीसची पिडा सर्पाची पिडा तुमच्या जाग्यार तुम्ही फाटी वसा तरणाटे आसा जाल्यार काजार जायनातले तरणाटे 11वी 12वी 13वी तुम्ही मुखार या तरणाटे न्हू मुखार या तरणाट्यांक विशेष मागणें जावंक जाय तुम्ही जावन आसात पृथ्वीचे मीठ संवसाराचो उजवाड म्हणटा जेजू देखील युवा जाणारो तुम्ही जावन आसात संवसाराचे मीठ संवसाराचो उजवाड एका कुटुंबाचे अलंकार देखून जेजू सर येया सर तरणाटे उलो केल्ल्या बरी तरणाटे मुखार येवचे सगळे तरणाटे दयाकन मुखार या काजार कोणा जावना सगळे 11वी 12वी काम सोदतात आसा कामाचे समस्या आसा जावं फ्रो कितेंय समस्या आसा मुखार या बऱ्या फुडारा खातीर मागया बऱ्या फुडारा खातीर मागया पवित्र दैवी सगळं तुमचेर वळोन येवन दी जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 म्हणटा की भविष्यान बरलो फुडार आज हांव तुमकां फावो करतलो भविष्यान बरलो फुडार जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 5 म्हणटा की आवयच्या गर्भांत हांव तुमकां सुम्यान विसरून काडला युक्रिस्टचे भोंवतणी तुमी हांगा हजर आसात आज विशेष रितीन याजक हांगा दोग जाण याजक आसात मात्र न्हय की हांगा कितलोय लोक तुमच्या खातीर मागूंक आसा मुखार आनी माग्या हे भविष्यान बरलो फुडार जेजू तुमकां फावो करून दी जांफ्रो तुमच्या जिवितांत जायती सरवणी तुम्ही अनुभव केन्ना देतला जांफ्रो दायकन मुखार जांफ्रो हातागल्ली कामां तुमची पोंताक पावूंक ना हायर स्टडी पासून तुम्ही चिंतला जांफ्रो मुखार कितेंय करी चिंतला तुमच्या जायना जांफ्रो थंय सरवणी तुम्ही अनुभव करून घेवन आसात
साम चॅप्टर 31 वर्स 14 and 15 म्हणटा की हांव सर्वेस्परा तुजेर पात येता हांव म्हणटा तुस मुसो देव आज ते जेजू तुस मुजो सोडवंदार तुस मुजो आसरो तुस मुजो जीवदातर म्हणून पात्यार घेवया माग्या म्हज्या मोगचनो एक घडी भर त्या जेजूचेर नदर लाया परतून म्हणटा तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत आज तुमच्या जिवीत त्या जेजूच्या हातांत आसा साम चॅप्टर 31 वर्स 14 and 15 म्हणटा की आज तुमच्या तरणाट प्रायचेर तो जेजू भाग्यवनपणाचे जिवीत आज तुमकां फावो करूं दी वायटा पाट करची कृपा लाभोव दी रातची न्हीद येना जावं खंयची सकत तुमकां सदैल्या बरी जाता जावं कठीण राग येता जावं आवय बापाय जीवतार आयकना जावं तुम्ही भायल्या वचपाचें चिंतला जावं आज खंयचे बरो कोर्स तुम्ही आज चूज केला जावं तेय पावना जावं तुमचेर तितले पयशे ना जावं तुम्ही कन्फ्यूज जाला जावं जायते कन्फ्यूज जाला जावं आमकां कोणें घात केला जावं तुजें शिकाप अर्द्यारच रावला जावं म्हज्या मोगाच्या युवा जाणांनो तुम्ही देवाची मोगाची जावन आसा तुमचे नाव त्या देवाच्या हाताच्या दाल्टाचेर कांतयल्ले आसा त्या खातीर तुम्ही एक सुरी न्ही येदळ म्हणशेर जे कितें सोलवणी येयला जाला सोड सोडा आज जेरोमिया 29:11 म्हणटा की बरवेशान बरलो फुडार आज हांव तुका फावो करता आज हांव तुका फावो करता म्हज्या मोगाचेर भांगर बसली तुम्ही दिमी घाला ह्या तरणाट्या खातीर मागा युट्यूबार तुम्ही वॉच करतली कितली भाव भयणी ह्या सुवातेर आसा जावं तुम्ही त्या जेजूचेर नदर लाया तुमच्या घरांत तुम्ही दिमे घाला तुझ्या पुता खातीर तुझ्या दुवे खातीर आनी संवसारांत आसुल्ल्या जण एकल्या युवा जाणां खातीर युवकी खातीर म्हाका कित्याक म्हणल्यार कितली युवकी आयचे सारी कश्टान आसा दुकान आसा बायलांका विजिटींग विजार गेलात तांकां काम मेळूना कश्टान आसा टेन्शन आसा दुकान आसा आज तांचे खातीर म्हाका हांगा असल्या मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत असल्या तरणाट्या खातीर माग्या तुमचो हात उक्ते दवरा युवा जाणांनो तुमची नदर जेजूचेर कांसाया एकडी जेजू पळया ह्या साक तुमच्या खातीर विशेष ते मागतालो मोगळा जेजू या घडये मागता हांव जेजू तुजे लागीं ह्या तरणाट्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल पृथ्वीचे मीठ संवसाराचो उजवाड ते जावन आसात प्रत्येक तरे उपदेशक पुस्तकांत आमी वाचता युवा जाणांनो तुम्ही जाय नाकात उजो पगार थंड जाया शांत स्वभावाचे तुम्ही जाया त्याच प्रमाणे या युवा जणांक तुझ्या आशीर्वादाने भर जेजू तुझ्या कृपेन तुझ्या सत्तेन भर संवसाराचो उजवाड जावन पृथ्वीचे उजवाड जावन एका कुटुंबाचे आलंकार जावं दी या उजवाडांत या युवा जणांत कसलेय बंदड बांदपासांतल्यान सुटका दी जेजू या भुरग्यांचे शिकप बऱ्यात करूंक तांकां बुदवंत काही जाणवाई फावो कर जेजू खंयच्याच वायटांत पातकांत खोट्या सवयेन वायट सवयेन तांणी पडल्यात जाल्यार तांकां सुटका दी जेजू आवय बापायक तांणी मान दिवन गौरव दिवन वडिलांक मान दिशें कर जेजू खंयचेर तुजे आशिर्वाद घाल बरो फुडार बरें काम दी खंयच्याय कामा खातीर ते आवडटात खंयच्याय वावरा खातीर ते आवडटात तांकां बरेंपण मेळो शिकप शिकोवंक बुदवंत काही जाणवाई तांकां फावो कर कसलेच वायट सवयेक आमार पिवणेक नाना तरेच्या बंदडेत आसा जाल्यार तांकां आतां ह्या घडये तूं सुटका जेजू तुज्या आमोलीक रगात तांकां नितळ करूं दी खंयच्याय पिडेंत ते आसा जाल्यार कसले इन्फेक्शनांत आसा जाल्यार कसले एलर्जिकांत आसा जाल्यार तांकां सुटका दी ताणें आशिल्लें मागलें मेळ्ळें कर जेजू देवाचे आपोवणे स्विकार करून सुवार्ता प्रगट करून तांकां विसलाय जाल्यार ह्या थोड्या मदल्यांक म्हणी तुजी सुवार्ता प्रगट करूंक अभिषेक कर जेजू ह्या घडये सगळ्या युवा जणांक तुज्या हातांत समर्पण दिता बरो फुडार दी बऱ्या वाटेन चमकोवंक बरें कुटाम बांदून हाडूंक आनी बरें उजवाड तांणी जावंक तांकां दिल्लें तें देणें पाठ करिनासतना तुज्या कृपेन पवित्रात्म्याच्या देण्यान तांणी वाडोवंक बरी भलायकी सोडोवंक वाटेर चलतना आदलोन पडनाशें मेटांनी तांकां जिवन जेजू तूं तांकां राखून वर तुज्या प्रकाशाचे बडवे तांच्या फाटल्यान मुखल्यान राखून वर दी पाद्यापराचे नेकेत्र मोरी माय तांकां आदार दिव दी आनी अशें कुटुंबाचो कामो जावन पवित्र सभेचे वर्ते नागरीक जावन आमच्या देशाचे वर्ते कामे जावन जिवंक तांकां तुजी पवित्रात्म्याचे देणी फावो कर म्हण मागता दोनी हात हालेलुया आमचे वयर हालेलुया दोनी हात वयर बरे हालेलुया Hallelujah, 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 hallelujah,
तुझ्या पदव्यात बोर जेजू आमच्या तरणाट्या बरी कामां मेळोवंदी तांचो फुडार आशिर्वादान भरोवंदी तांकां उदरगते पावय जेजू तांकां उदरगते पावय तुझ्या पदव्यात तांकां भर तुझ्या ज्ञानात तांकां भर तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर आशीर्वाद अभ्यासमा तांच्या जिवितां वाडोवंदी जेजू आवडा वाडोवंदी जेजू आवडा हालेलुया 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 जेजू म्हाका पळयता बापा मोगान म्हाका पळयता आराधना तुका जेजू बेगीन ताच्या दोगेता वै जेजू पाता म्हजी बक्षिता हालेलुया नमस्कार कर आमच्या जाग्यार आमी पाटया देव तुमचेर आशीर्वाद घालूं तुमचेर कृपा दिवं तुमकां बरे भलायकी दिवं बरो निर्धार घेवंक तुमच्या जिणेचे कसलो निर्धार अच्छा निर्धार घेवंक तुमकां आदार दिवं कसलेय वायटान बंदडे नासले आसतावन सुटका जोडूंक एक निचेव बदलूंक तुमकां आदार दिवं आमेन सगळे आमच्या जाग्यार पाटया सगळे आमी उबा रावया आमच्या मोगाच्या विशेष ती पिडे आसता खातीर मागया सगळे आमी उबे रावया सगळे पिडे आसता खातीर मागया खंयची पिडा आमच्या कुडीर आसा जरा आज मागया विशेष ती जरमे चॅप्टर 17 वर्स 14 म्हणटा की सगळे आमी उबे रावया सगळे आमी उबे रावया सगळ्यांक आसता पिडे आसता खातीर मागया खंयची पिडा आमी ह्या सुवातेर घेवन आयल्या ती पिडा जेजूच्या हातान समर्पित करया समेची सकत आमच्या कुडीच्या विश्वांनी वाळून येवचें खातीर मागया समेची दैवीक सकत आमच्या जिवितांत दिवन जरमे चॅप्टर 17 वर्स 14 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातालो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातालो प्रत्येक तर जरमे चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की जरमे चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की आज सर्वेस्पर तुका बरो करतालो तो देव तुका बरो करतालो तुझे घाय तो पेकयतालो तुझे उण्या पोव नसकत काय पयस करतालो आज प्रत्येक तरान मागया सुम्या म्हाका बरो कर दोळे आमचे दापया म्हज्या 38 वर्सां ताळ्यांत घेवन आसता व्यक्तीक त्या सुम्यान बऱ्या पोवन लाभयले जेजू जाणा आमी खंयची समस्या घेवन ह्या सुवातेर आयल्या खंयचे दूख इराराय बेजाराय घेवन ह्या सुवातेर आयल्या जेजू जाणा आसा जावं फॉर कॅन्सर की लिव्हराचे समस्या की किडनी डायलिसीस करचे म्हणला की किडनी स्टोन आसा की प्रेशर आसा की तुजो प्रेशर देवाना की शुगराची समस्या आसा की टॅबलेट्स घेवन घेवन तूं थकोन गेलाय की मानसिक पिडेन आसाय की डिप्रेशनार आसाय की मानसिक पिडेची वखदां घेवन आसाय की डिस्काची समस्या आसा की पांयाच्या हातीच्या गांठीन सूज आसा की लिव्हर एनलार्ज जाला की प्रोस्टेट एनलार्ज जाला की युरिन इन्फेक्शन आसा की सांबड्याची पिडा आसा की रातची न्हीद पडनातली पिडा आसा की तुमच्या घरांत कोणी हांतुळणार आसा की वर्सां पिडेन वळवळोन आसा की ह्या जण एकल्या खातीर मागया तुज्या कुडीन गांठ आसा की लम्स आयला की तुका भिरांत आसा की त्या सुवातेर हात दवरया वेळा ह्या जाग विशेष रितीन मागतलो ह्या वेळा म्हज्या मोगाचेर खंय पिडा आसा ते हात दवरा जरमे 17:14 सगळे सांगात म्हणा सर्वेस्पुरा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो आमचे दोळे धांपया क्लोज युअर आयज दोळे आमचे धांपया जणेकले आमचे दोळे धांपया एवक्रिस्तांतल्या सुमेची सकत तुमच्या कुडीच्या विश्वांनी वळून येवंदी डॉक्टरले वखदां पयशे घान घान थकलाच जावं फ्रो तुमची शिरो अस्कत जाला हाडान बळ ना जावं फ्रो आज तो जेजू परत्यान घटाय दितलो आयजाय चॅप्टर 40 वर्स 29 म्हणटा की थकलेल्याक हांव सकत दिता बळ नातल्याक हांव बळ दिता म्हणटा जेजू आज आमकां बळ दितलो आनी घटाय दितलो सगळे सांगाता मेळोन म्हणया वेळा आमचो हात खंय पिडा आसा तुज्या गांठीन सूज आसा की खंय पिडा आसा त्या सुद्दां हात दवर आनी सगळे सांगाता म्हणून उसान म्हणया वेळा सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर
आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. आमच्या दोन्ही हात आमच्या तकलेचे दवरया म्हज्या मोगाचें जाता जाल्यार आमच्या मोतीक समाधान ना गी नकारात्मक चिन्ह येतात की सुसायड टेंडन्सी सुसायड करया गर्दा सोंडाव्या गो नाका बायल नाका भुरगीं नाका काम नाका कांयच नाका नाका जाल्ली चिन्ह आमच्या मोतीत येतात की कठीण राग हाय ब्लड प्रेशर आज हॉट टेम्पर आसा गी मागया वळा परतूर म्हणया आमी आमच्या माथ्याच्या केसां पांयाची नाक्षी पुऱ्या जे कितें पिडा आसा जेजूच्या रक्तान तूं नितळ जाल्ली जावं दी ही पिडा आमकां सतयना जावं दी ही पिडा आमचे जैत उरिना जावं दी सोमेची सकत आमच्या पुढच्या विश्वानी वळोन चित्र म्हणया आमी सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो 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 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. त्या जाग्या वेळा जण एकल्या खातीर आमचे ते मागतालो मोगळा जेजू तुझे गुण करचे सकत आता या घडये वाळो दी रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन म्हणे जर तर तुझ्या आंगाच्या वस्त्राच्या गोंड्याक आपूण जाल्यार हांव बरी जातली तो बावडच आज तुझे दैवीक सकत जेजू गुण करचे सकत प्रति एकल्या हर एकल्याचेर वाळय बेसायदाच्या तळ्या लागी 38 वर्सां जावन त्या पिडेंत आसलो तू जेजू थंयसर पावलो तुका मोन आसा की गुण सांग जेजू लागी तो विचारले म्हाका मोन आसा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कर म्हणून ताणें मागले एक घरा ये म्हज्या दुवेच्या माथ्यार हात दवर बरी जातलो ह्या सुपाची मागता जेजू तुझी गुण करची सगत या कडये वाळू दी खंयचे त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक बरें केलें जेजू बेसायदाच्या तळ्या लागी आसल्या त्या व्यक्तीक बरें केलें आकुडलेल्या त्या हाताच्या त्या तुवें बरें केलें हाता कुड्ड्याक दिसली तोंड्याक सलशें केलें मेल्ल्यांक जू केलें तुजी आतां गुण करची सगत या कडये बायसवंदी जेजू आय कॉल अपॉन योर होली नेम ऑफ जीसस आय बाइंड ईच एंड एवरी वन ऑफ देम तुझ्या नावार मागता घडये तुझी गुण करचे सक्तीन बरें कर तुझ्या दैवीक सक्तीन बरें कर जेजू रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक बरें केल्लें बरी आता या सक्रमेंतांत हांव या संस्कारांत बायसाच्या गुण करचे सक्तीन हांगासर आसलें समेस्तांक बरें कर विविध पिडेंत हांव आसल्ल्याचे रोग तुवें काण सोडले आता या घडी आपूण तुझ्या आमोलीक रगत माथ्याच्या केसांतल्यान पांयाच्या नाक्षे पर्यंत शिरा शिरांनी हाडा हाडांनी संद संदांनी कडकडांनी वाळून तुझ्या पवित्र रक्ताच्या सक्तीच्या बळान तुझ्या नांवान आनी तुझ्या रक्तान गुण करच्या सक्तीन पातकाचे बक्षाणे जाताना आमोलीक रक्तान पातकाचे नितळ जाताना कुडीचे भलायकी बोटीचे समाधान जोडूंक शकतले म्हणल्यार पातयेन खात्रेन आमी मागता तुवें बोन केल्यार गुण करूं जाता तुवें खुशी वेल्यार गुण करूं जाता आतांच ह्याच कडये पिडा गुण कर म्हण मागता हालेलुया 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 विश्व दोन्ही आमचे हात वयर बरे म्हणजे मगच्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून मागया ह्या जाग्यावर आत्म्या शिवरून जण एकले ते मागतले वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून मागया जण एकले पवित्र आत्म्या भरचे ते मागया आमचे दोळे दापया दोन्ही हात आमचे वयर बारया नीट आमचे दोन्ही हात वयर बारया देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने निमाणे घडये मागया समाधान शांती बेसमा आशीर्वाद आमच्या जिवितान वळदोचे ते मागया आणि म्हणया वेळा
देवाच्या पवित्र आमचे देवाने Come Holy Spirit with your mighty power. देवाच्या पवित्र Anoint us, fill us with your Spirit, O Lord. देवाच्या पवित्र आमचे देवाने देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने आमचे देव हालेलुया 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 सगळ्या स्तुती कर्माच्या दैवी संगत आमच्या वळण होते दैवी पदवी आमच्या वळण होते सगळ्या तुझ्या आज्ञानं प्रभो तुझ्या ज्ञानानं प्रभो तुझ्या पदव्यानं प्रभो जेसू तुझे सगळं तुझी पदवी तुझी कृपा आमच्या वळण होते जेसू आमच्या वळण होते हालेलुया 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 शांतारा मारिया Maria la masla bandra Maria la bandra Irtoni hath pair bara dala tumche dabba wada transputikar magavla kanchine magavla यासात आत्म्याच्या स्वदेशीवर मागता असताना समेचे सगळं तुम्ही अनुभव करावला हालेलुया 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 मुगाच्या भाऊ बहिणीनो जेजूनो चलता असताना जेजूनो वाटेर चलताना हांतुळना समेत ताची दिश्ट पडो दी म्हणून मागतले जेजून चलल्या वाटेर ताची दिश्ट पडले गुण जावं दी म्हणून हांतुळना समेत न्हिदतले आतां आमी संस्कार हो सक्रामेंत भोंवडयतना तीच जेजूची दिश्ट तुमचेर पडो बिरमोतीची दिश्ट पडो काकुलतीची दिश्ट पडो तुमची दिश्ट जेजूचेर घालतना जेजूची बिरमोतीची दिश्ट तुमचेर पडले मारिफात तुमची पिडा शिडा गुण जावं पवित्रात्म्याची देणे लाभो विशेष हांगासर ब्रदर ह्या मारिफात स्तुती करतना गितां गायतना तुमी कशें जाता तशें मागा एकामेकाचे हात धरा पेंतेकोस्त दिसा तांणी तशें मागणें केलें एकामेका मागतना पवित्र मोतांचेर देंवन आयलो मोदें वाट सोडची आनी एकामेकाचे हात तुमी धरचे तुमचे बगले नासल्या खातीर तुमी मागा हेरां खातीर तुमी मागा ताच्या पिडे खातीर मागा तांच्या बरेपणा खातीर तुमी मागा आनी ह्या मारिफात पवित्र आत्म्याची देणी तुमकां मेळटली गुण करची सकत तुमचे ते वाळटली आनी तुमकां कशें मागोवंक जाता तुज्या बगल्या नासल्या खातीर पेल्या खातीर ते दळ बरेंपण जातलें कशें पेंतेकोस्त दिसा त्या सेनेकलान जेजूचे सीस आनी मोरी माय पेल्या खातीर मागतना पवित्र आत्मो देवलो आनी त्याच मारिफात पवित्र आत्मो तुमचेर देवो हे सडवणेचे नवे जरीची कृपा हे पवित्र उदका मारिफात तुमकां फावो जावं दी म्हणून आमी मागता जेजूची दिश्ट तो आमच्यामध्ये आसा सांगी आमी प्रत्येक मुच्या सुम्या मुच्या देवा म्हणून त्या सुम्याची सखत आमी अनुभव करून ह्या वेळा मुझा सुमिया देवा मुझा देवा मुझा सुमिया मुझा सुमिया मुझा देवा मुझा सुमिया मुझा सुमिया मुझा देवा मुझा देवा मुझा सुमिया मुझा सुमिया मुझा देवा सुम्याच्या नजरला याने म्हणा मुझा सुमिया मेळो कायला तुमच्या आज्ञा गणपती सकल तुझ्या कुडीच्या विश्वाच्या वळणामध्ये तुझ्या कुडीच्या विश्वाच्या जेजूच्या वळणामध्ये सकल वळणामध्ये दैवी सकल वळणामध्ये ख्रिस्तांचा जेजू तुझ्या दैवी सकल भर पिढ्याचा आपण जेजू मग हात काय जेजू मुझा देवा तुझ्या सुमिया मुझा सुमिया मुझा देवा तुका होगला तुका स्तुती तुका स्तुती तुका सुमिया जेजू अर्घ तुका तुका
मोगरा तुका स्तुती तुका सुमिया जेजू अर्गा तुका मोगरा तुका स्तुती तुका सुमिया जेजू म्हज्या सुमिया मोजा सुमिया म्हज्या देवा मोजा देवा म्हज्या सुमिया मोजा सुमिया मोजा देवा म्हज्या सुमिया मोजा सुमिया म्हज्या देवा मोजा देवा म्हज्या सुमिया मोजा सुमिया मोजा देवा हालेलुया हालेलुया दोन्ही हात आमचे वयर बरे आणि म्हणया हालेलुया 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 सगळ्या मी धीमी घालूया हालेलुया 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 जेजू तुझे दैवी सत्य नंबर हर का तुका महिमा तुका वाकड ताळयो पेटोवन जेजू आमी वांधिया जायतशें बरेंपण जालां कृपा लागल्या समाधान लागल्या शांती लागल्या बरेंपण जालां थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस एडोर यू जीजस लव यू जीजस हालेलुया हालेलुया आमेन आमेन माग्या म्हज्या मोगाच्यानो जिबलेव्याची वर्साची सगळी मांडावळ एकडे भर जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया 13 तारखेची मिसाची सगळी मांडावळ आनी प्रत्येक तर आनी थोडें काम बाकी आसा माग्या हांगाचे फिरगज ह्या जाका खातीर माग्या आनी गवळी मंडळी आनी सगळ्या ह्या फिरगजींतल्या सगळ्या कुटुंबा खातीर ह्या वेळा माग्या दोनी हात आमचे वयर उबारया आनी माग्या प्रत्येक तरान हर एक मांडवळ वर्त्या रितीन जावचे खातीर सुमेची दैवी सकत जण एकल्याची देवनी चित्र मागी कितलो आदार दिला जण एकली बेसावानी बरोवन माग्या हालेलुया आराधना तुका हालेलुया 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 गावया येद्या व्हडा सक्रमेंताक येद्या व्हडा सक्रमेंता साष्टांग नमन करूया पुर्विंदाच्या कृपा बंदा नव्यो रीती आदर्या सर्वोन्मेच्या तस्कत विश्व भावाताचे बळदेव्या जसे बापा तसे कृता उल्हासाने स्तुती जा महिमा सजदा सजदा एका थाळ्यात हरसेता तुका लोकांच्या सेवेका समाजमी नावार्ता
मारिया हे जवाबीची सक्रामेता काल तुझ्या कष्टाचो उगडास तुवें आमचेर सोडलाय. ह्या भोव पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करतना ताच्या सोडवणीचो फळ आमी जोडी शंकर. ह्या जुबलेवा वर्सा तुजी कृपा आमा समेस्तांक लाभय. तुझ्या दैवीक काकुळतीचो अनुभव जोडून तुझ्या दैवीक काकुळतीन आमची पिडा शिडा गुण कर पवित्र आत्म्याची देणे लाभय. एका काळजाची एका मोनाची जावन आमी जियोंक आतां ह्या घडये तुज्या आशिर्वादान पावन जावं. तुजी कृपा भलायकेची सवस्कायेची समाधानाची जोडून कुडी आत्म्याची भलायकेनी गटाय जोडून आमा समेस्तांक तुझे आशीर्वाद लाभय. जो जियेताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. अर्गा तुका जेजू जाणेकली एकडे बशी आमी म्हाका दिसता 20 मिनटां आमी चड घेतल्या खंडी जावन जेजू तुमकां सुरक्षीत तुमच्या घरावन पाटी पावयतलो. आनी आतां जेवण जाल्ल्या तक्षण जेवणा सांगा आमी लास्ट कांतार गायतले. तुमी जेवणाक वसा. चड जावन युट्यूबार कितले लोक मागणे आयकून आसा. तुमकां आशिर्वादाची रात जावं दी, बेसांवाची रात जावं दी. ब्रदर प्रकाश आणि फदालपणाक जोरान एक पोटी ताळयो आमी करया. फाल्यां सकाळीं 9 वरार हांगासर मीस आसतलें. ताचे उपरांत शिकोवन आनी आराधन चलतलें आनी ह्या कार्याक तुमकां परत आपोवणी दिता. पयलीं भुरगीं वसा तुमी भुरगीं जेवंक वसा. भुरग्यांक भूक लागची बेगीन.